सगळ्यांक नमस्कार. हांव निकिता किणी. काशीमठ बेंगळूरांतू चातुर्मास चलता आसतना स्वामी अनुग्रहाल निमित्त आमी एक व्हडली एक कार्यक्रम आज दावन घेतला. आमगेले खाण जेवण म्हणून घेवन तुमी आज सकाळ दखून सुमार विषय पुरो कोण अशें पुरो तशी ताचे विशय उलोवच खातीर मिगेल आसाची नंदबाल शेणै सुपरवायझर जावन आसाची. हे सगळे इव्हेंट आमगेल खाण जेवण अशें पुरो काशीमठांतू एक मुख्य वॉलंटियर जावन आसाची आनी सो आज सकाळ दखून कसं कसं जाता असं नंदबाल अण्णा आमकां पयलीं स्वाम्यान पयर आमकां कोण सांगलें आमी एक विशिश्ट कार्यक्रम कोरका आमगेले खाण जेवण आमचे गेले कसं कसं खाण जेवण आसा पळय तें विसरून वचचें नज तें कंटिन्यू जावका त्या प्रत्येकला ताची उडगास जावका ते म्हळ्यार खातीर एक खाण जेवण म्हणून एक प्रोग्राम कोरका म्हणून आपोवन आमकां 4 जाणां ताची जबाबदार दिल्ली. स्वाम्यान जबाबदार दितरी आमी एक 2 राउंड मिटींग कोरून आयटम शॉर्ट लिस्ट कोरून आमी त्या खाण जेवणाक स्वाम्याला आजनी घेवन सूर केले. स्वाम्यान आज सकाळी 7 गंटा येवन आमकां वसरी येवन हांगा स्वाम्याला देवाक दिव लावन वसरीन येवन पळोवन आमकां आशिर्वाद करून जमकली. तशीच आमगेले पार्थसार्थीक विशेष निवेद करून देवाला अनुग्रह घेवन आमी हे कार्यक्रम सूर करताची. सकाळी फळाराक आमी इकरा नमुने आयटम केला. तुम्ही पळयत हांगा कुळताक फोट्टो हिंगा उद्दाक रवा उंडी सांबार कोकोनट चटणी बिस्कूट आंबाडो मुगादाळी उसली ओवा चटणी तीख बन्स काशी हलवो दुद्धळी चणा दाळी खिचडी उडदा आपोळ कापिटी हें आमगेलें सकाळचें खाण तें पुरे आमचे गेलेलें खाण. अशी जी आतां दनपाराक 19 नमुने आयटम केला आमी. हें 19 कारकळ गोड नुणचें एकपानी चटणी गुरुवायूर पप्पडू सल्ला उपकरी कराते किस्मुरी दुद्या पन्ना पत्रडो किर्ला बिकंड सुक्के तिक्साणी उम्मಣ್ಣ ओडी अंबट रईस अळवती गिरमिरा कडी राजमा सोंग गब्ब्या कशी बोंडी उपकरी दळिताय चप्पी कीरी खर्जूरा पायस आनी हंगे चाले आईस्क्रीम. आमकां ह्या पुरा कार्यक्रम करूंक सदांची मंगळूरा दाखून एक 10 जण रांदपे आपोवन हाडला. आमगेले डेली बेंगळूरची रांदपेक 10 जण आसाची. त्यानंतर आमगे 2 जण कॅटरर्साक आमी एक तांकां आमकां सेरसून घेवन आमगेले पुरा जनां ಒಟ್ಟು करून सदांची एक 40 जण रांदपे हांगा भागवहिसता आसाची. पुराची मेन्यू आयकताना तोंडा उदा येता. आमची गेल्यार खाण जेवण इतली पुरा आसा म्हणून आमकां गोतू आसना. पयली समेत काशीमठांत आमी वॉलंटियर्सांनी पुरा आसतना वाटतना रगडे बोडा सारू म्हणून घेवन मस्त उण एश पुरा आयकुचें मेळचें पळोवचें मेळचें टेस्ट करूं मेळचें. तशी मस्त जण वॉलंटियर्स आसा ते रांदपी कितलेय आसल्यार मेन आमकां इम्पॉर्टंट जे पुरा तरकारी कटकोवन घेवन रांदपाक सुजोवचें ते कटकोरचें काम आसना व्हडली काम. सो वॉलंटियर्स कशी हाका सहाय करता. आमकां वॉलंटियर्स म्हळ्यार ते आमगेले मठाचे एक व्हड विशिश्ट हें म्हूण सांगेत आशिर्वचन म्हण कित्याक म्हळ्यार हांगा सदांची 170 जन ಲ್ಯಾಕ್ कोण सांगेत 170 जन बायल मनशे 14 वर्स दाखवून 85 वर्स आशिल्ले ते बायल मनशांनी येवन स्वयंसेवक जावन तांणी काम केलां. तांणी कसं सांगला तें काम केलां. हांव तें करता हें करता म्हणून कसं काम करता मामा म्हणून तांकां काम दिवचें व्हड गेलां. कसं काम सांगल्यार तांणी पटा काम करता आमगेले तांगे निमित्त आजी चलता म्हळ्यार कांय तांचो चूक आसना. तांणी जबाबदार घेवन अत्यंत चंद करून केलें काम आमी देवाक दिता अशी म्हळ्यार अजवेरी तांणी चंद करून तें काम केलां. तांकां खंडीत हांव आभार जावन आसा. तशी आमगेल खाण जेवण एक व्हडली कार्यक्रम आमगेल काशीमठ बेंगळूराक काही बेंगळूराचे मात नाही विंगड गांवां दाखून पुरा जन येता आसाचे आमचे गेलेले. ह्या एक अद्भुत कार्यक्रमात भाग घेवचे खाण जेवण टेस्ट करूंक घरकड वचून वपास ह्या कशी ट्राय करता म्हणून घेवन निमगून घेवन वचे पळय रेसिपी खंडीत. सो ह्या कितले वेळ दाखून कितले वेळ ते चलता आसाचे. आमी हे दनपार जेवण जातरी सोम्याल पूजेक आनी दनपार जेवण जातरी सांजे 4 गंट दाखून आमी सूर करताची. आमकां एक्चुअली सोम्यान 4 दाखून 8 गंटे म्हणला तांचो आमी हलवारू बगे खाण फोडी हें तें बरें दिताची. ते आमी जेवणाल चड आसल्यार आमी 9 गंटे व्हरताचे. ते 9 गंटे व्हरचें आमकां आलोचन आसा. आमगेले इतले जेन्ना रांदपे डिस्पोजल आसाची तांचो अनेक मुख्य हें कशें म्हळ्यार आमी कसलेय निमगी हळवती पान पत्राड्या पान करंबल आमी गांवां दाखून कोण कसो सांगला पळय तांणी निमगिला पशी चड पेटयला. आतां आमकां हळवती येयले हळवती पान पळयल्यार आनीक एक 2000 जनांक आमकां करची तितलें हळवती पान गांवांच्यान पेटोवन दिला. मुडबिद्रे दाखून सचेरी पेटे दाखून कारकळा दाखून खंय निमगिला तांणी पुरा जनांक दिला. कसं निमगिल्यार तें आमकां पेटोवन दिला. आंबट जावं कस तशी हांव आमकां
तुम्ही काही जो बेंगळुरांतू आसला रे आज आमगेल खाण जेवणाक येयची संजवार 4 गंटकून 8 गंटे सकाळ दकून पुराची सुमार पुरा कार्यक्रम आशिल्ले ताजोटू खाण वय मस्त मस्त तुम्ही विंगविंगड टेस्ट करून आसताची धन्यवाद काशीमठ बेंगळुरांतू चातुर्मास चलता आसा आनी हे आमी आतां वासरे आसाची मस्त जन वॉलंटियर्स 170 पै चड मेंबर्स 14 वर्स तकून ताजे पशी सानवाय उदा आनी पुरा घेवन घेवन काम करता आसाची 85 वर्स ताई ताजे पशी चड कितली जाता तितली सहाय करचे आसाची आनी तशी हे वासरे आयल्यार घमा परमोळ येता आसा आनी म्हगे फेवरेट डिश रेडी जाता आसात निंबूळ मागीर लेगी संगीत मागीर कसं रेडी जाता आसा हाय निकिता ये पत्रोडो आज एक मस्त जन येताच नवे म्हणून खंडापटी आज पत्रोड्या पान येऊन पत्रोड सारोन आम्ही पुरा पत्रोड करून आज पुरा जन खाऊन पेटो करता कुशी करून कितली वेळ दकून पत्रोड करता आसात हे टीम पत्रोड टीम पत्रोड टीम साला साल पत्रोड टीम हंग मराळ बापांना पत्रोडो हंग शिज्जोच पत्रोडो नमुनार जत्त आसा तंतय आम्ही हे करता आसाची तोंड उदा येता आसा हे आमगेल खाण जेवण आमचे गेलेले मिस करचे ना थँक्यू बेंगळूर काशी मठाचे चातुर्मास चलता आसा सकाळ दकून मस्त पुरा कार्यक्रम चलता आसा स्वामीला अनुग्रहानं आणि दीप प्रज्वलन करून दिनो आमगेल खाण जेवणाक एक चालन दिला तशी जी आमगलोट आसाची ती रविशंकर प्रभू मामू म्हणून आम्ही पुराजने मोगार आपयतात हे चातुर्मास कमिटीचे ट्रेजरर जावन आसाची आणि हे सगळे आमगेल खाण जेवण कसं आसा ते कार्यक्रमाक कंप्लीट जबाबदारी हे मम्मा दिलेला आसा मम्मा कशी चलता आसा हे आमगेल खाण जेवण विशय तुम्ही कसं नाही सांगचे आसले ಫಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ಹೊಸ ಬಾಂಗ್ಲಾದೇಶ ದೇವಾಕ ಸೋಮ್ಯಾಕ ಆಯ್ಕೊಂಡು ಆ ಗೋನು ಮತ್ತೆ ಕೆಳಗೆ ಉಳ್ಳೈತ ಸೋಮ್ಯಾಕ ಕಪ್ಪು ಸಗಣ ಬರ ಅಂತಕ್ಷೇತ್ರ ಕಾಣ್ದವನಕ್ಕೆ ಆಮೇಲೆ ಫುಡ್ ಫೆಸ್ಟಿವಲ್ ಅದ್ರ ಆಮೇಲೆ ಕಾಣ್ ಜವ ಕೊರ್ತಾರ ಹಂಗಾಮ ती जबाबदारी तू घेऊ करा मला नाही स्वामी कोणाला हेल्प जाऊ करायला द्या पण चंद करतात घरी जाऊ का मला तशी आंब्याला मला पूर्ण जण काम ಗೊತ್ತು आमचे 7 देश मत परदा होतात मस्त जण पुरा वॉलंटियर्स आले पूर्ण जण बैठक एकल्यापेक्षा भारी उमेदवारी करता असं काम त्यामुळे भारी खुश असतं एकटा कसा मार्च मला द्यावा लागेल कार्यक्रम चंद जाऊन सोम्याला कसा लागता राज्याचा विशेष रीती वैभवावर जाऊन सोम्याला देवाला आशीर्वाद पात्र जाऊ आमगे खाण जेवणात आत्ता आमगे टूर चलता असं वासरेंतू काशीमठ बेंगळूर चातुर्मास चलता असं तशी ॲक्च्युली एक इन्स्टावर पळेल तशी खुशी जाता कारण की की आमगे कॉलेजात पण यायला आमगे कॉलेज डे सुरगास जाता मिगेल असं विद्या कसं करता अशा सेकंड इयर B.Com शिकतो काही सेंट क्लॅरेट कॉलेज आमची काशीमठात व्हॉलंटियर जाऊन तुका पळयला सुमार वेळा सो कशें दिसता आनी आयची प्रोग्राम कशी म्हाका मस्त खुशी जाता आसा म्हळ्यार घरांत पुरो आसा काम आनी करूं आमकां मेळना पुरो ಹೊಟ್ಟೆತನಿ करताची वंगा इतना म्हाका मस्त फ्रेंड्सांनी जल्लींची आनी एक नमने खुशी एक नमने सडगरशे त्यावेळी आईच्यांतू म्हाका भारी खूश जाता आसा म्हाका कशी म्हणटा म्हणून कळटना म्हळ्यार इथे एक नमने फील आसना ते फुल सुपर फील ते मस्त जन फ्रेंड्स कोण घेतला तुगे क्लासमेट्स जो आनी मिगे क्लासमेट्स कोणी तशनाचे बेंगलोर ना सो तितले आमची कल्याणी कोणी आसनाची जाल्यार आतां आमची कले मेळ्ळ पळय एक नमने ते एक आनीक फील एक नमने मंगळूरची फील शे हांव मंगळूरांतून ना तशें गमत करी कितली काम केलं कसं रन अप केला म्हणून कडे लिस्ट हय श्योर थँक्यू काशीमठ आमगेल खाण जेवण चलता आसा आमी आनी पत्रोड टीम आसाची हांगा दकून मुखार वचनी दीप माय संघाची तुम्ही पत्रोड रेडी करता आसाची आनी कसं सुमार टायम दकून तूं पळयता काशीमठान तूं वसरे येवन घेवन हेल्प करता अशें आज कसं स्पेशल आज पत्रडो सुर्नाकूट सुर्नाकूट आनी कसं गो तुम्ही कसं पुरा कट केले दळटाय सकाळ दकून तरकारी सोर्नो गोळचे पत्रडो शिज्जोचे पत्रडो आनी कसं नाही अडवाती नमुनवार पत्रोडो कीर्लो आंबाडो प्रगान रंदई कशी फील जाता आसा घरकार परबे वेळार एक चड म्हळ्यार एक 10 जण तुमगेले ॲक्च्युली कुटुंब मस्त व्हड आसा आमकां तसलें म्हणजे एक 15-20 जण आसताची जाल्यार आतां 100 वयर आसाची कसं दिसता ताज्या पेक्षा गंमत जाता आमकां एक घराचे एक व्हडली फंक्शन चल्लें म्हणून आमकां मोठो म्हणटा आमगेलें घर अशें दिसता हें एक आमगेल फिलींग आमगेल खाण जेवण आमी घरांतू पुरो वोट सरून घेवन काम करता अशें दिसता हे गमत विंगड मिस करता नमस्कार मम्मा कई दकून आयले तुमी आम्ही कोची सुगून येयनाय काल पयर आमी पावली आज आमगे स्पेशल जाय न्हू पुट्टू कडला पपोडू मागीर पंचगदाय केळे आंबट दव उमण रोंटोसा कोय
शारमुरा करी खोवा करी पप्पड वडा केळ्या हलवो अशी विंगड विंगड आयटम्स पुरा आमची गेलेले केरळा स्टायलान केरला स्टाईल आमगेने तुम्ही आयटम्स कितली जण आसात टीम आम्ही 4 जण आसाय 4 जण केरळा तकून हांगा येवन घेवन आमगेल खाण जेवणान तुम्ही करता आसात पुरा हेरांदा वय पुरा थँक्यू थँक्यू खाण जेवणान तू आता तुम्ही गेलो तसं शोभा प्रभ माय कसं करता असं सकाळ तकून पुरा कशी प्रिपरेशन चलता असं आमगेल खाण जेवणाक काली पैरी वाईट पुरा मस्त काम केलेलं असं वय काल दखून ऑलमोस्ट सूर जाला आजी खातीर आनी पत्राडो मराळ पन्ना पोडी पुरा नमने पोडी पुरा तयार जाता सर तायकिळे आंबाडो हे पुरा रेडी जाता सर ताजेर तुमगेल फेवरेट डिश खंयचे ऑलमोस्ट आमचे केलेलं पुरा फेवरेट आजी पत्राडो, पुरा पोडी. GSBच्यान पुरा जाण येवन पुरा टेस्ट करता म्हणून आमी निमगे घेता ओके सो कंची मस्त कष्ट तरकारी कटको सूर थँक्यू थँक्यू आमगेल खाण जेवण चलता असं आमगेलो मालेत माई सकाळी कितली घंटे हांग वसरे आयल्याची किती वेळ दोन कसं आम्ही सकाळ लोकून हांगा आसाची हा. सकाळ करून दिले पत्राडो सरून दिले मराळा पन्ना पोड करून दिले आणि आता गोंयट ताजी पोडी आणि जीव कडेगी बज्जीचे पूर करून दिले काली पैरी पुरा कसं तरकारी कट केले ఆ గాలి ఇట్లు రాసేసి వెంటి బాధ అడవతికి సింధూను బిక్కండు దడోను అమ్మడు పుర దడోను అడవతికి జలే అని గబ్బో కీర్లు పూర జలే केले आणि सुमार पुरा केला तशी तुम्ही थँक्यू तुमगेल काम मुखार याची आम्ही वापस येताची पत्रोडो रुची पत्रोड रेडी जाता असं गांवां दोकून परगांवतल्यान हे पुरा पान आयला ते बँगलोरान काही मेळटा म्हणल्यार आमी पुरा आमचे कितें लोटू जावन न्ही पुरा कडेन आमी कुटुंबशी काम करूया म्हणून सगळे विंगड गांवां दोकून पान आमी पेटयलेले आसा तळ्ळल पत्रोडो भाजीलाल पत्रोडो हे पुरा रेडी जाता असं ऑलमोस्ट एक 20 जन बायल मनशां काम करता आसाची वॉलंटियर्स आनी आज मात्र नाही 2-3 दीस दोकून आमगेल खाण जेवण ह्या कार्यक्रमा खातीर तयारी चलता आसाची पुरा कुशेरी एक घरांत कशी चलता तसं एक संभ्रम काशीमठ बेंगलुरू चातुर्मासा वेळार आमगेल खाण जेवण ह्या कार्यक्रमात चलता आसा आमगेल खाण जेवण चलता आसा हांगा केळे आनी गोंयट सुमार पुरा तरकारी पळय तशी पोडी बस प्रोग्राम जाता मागीर तुमगेलें नांव कसं न्ही हांव भारती पै म्हणू बेंगलोराचीच आमी हांगा काम करता म्हणू आयलेची ओके. तशी आमकां नेंद्र केळ्याचे फोडी करता म्हणून आमकां सोडवाचें सांगला तशी आमी सोडवायता आसाची गोंयट गोंयटाचे फोडी करता म्हणून गोंयट कटकोवन गेल्ले आतां आमी नेंद्र केळ्याचे कट करचें सांगला तशें आमी आतां हांगा बैसून एक राउंड सोडवा न्हू ताजी फोडी करच्या म्हणून कटिंग करचें गोंयट मस्त अप्रूप ना मेळचे वय. रुचीच खावचे मस्त रुची फोडी जाल्यार गोंयट मस्त अप्रूप मेळचे मस्त अप्रूप फागीळ गोंयट पुरा आमगेल खाण जेवणांतू मस्त फेमस वय. म्हणून गोंयटाचे फोडी करता म्हणून आमी पुरा वेट करता आसाचे आमकां केदन खावच्याक मेळटा म्हणून आमी आतां कोर न्हू आमी ताजे एक आनंद घेतला आनी नेक्स्ट आमी खावच्याकय आमी मस्त उत्सूक जावन आसाची सो आनी कसं पुरा चलता तुमकां की सगळे लिस्ट कसं आसा म्हणून वय मस्त आसा सकाळी ब्रेकफास्टाक कुळता इडली मागीर बिस्कूट रोटी आसा आनी मरवाळा पन्नाचे फोड आसा आनी मस्त पुरो आसा काल आमी तायकील सोडवायले एकपानी चटणी आसा मागीर आनीक मस्त तांबडी भाजी आंबाड आसा आता सध्या केळी तुम्ही कसले कट करता अशें फोडीक फोडी आमचे गेल खाण जेवण आता आता तायकिळे आंबट रेडी जाता असं मामा तुमगे नाव कसं नाही मेगल नाम के गोपीनाथ कामत बेळतंगडी आम्ही उजिरे आनीक रवींद्र कामत मेगल अण्णा हंगेलोट हांव आयलो आमगेले फुल 12 जनाल टीम आसा आमगेले आमी काल सकाळी 10 घंटा पायसून हांगा 7 घंटा भितर पावलीचे 6 घंटा भितर पावक म्हणल्यार वाटेर थोडे फर्मशी जाले जे जायनी जाल्यार समय समजावन पावन आमकां देवारे पूजा स्वाम्याल तीर्थ प्रसाद पुरा मेळ्ळे संतोष जाल्लो आमकां रब्ब वेवस्था भारी चांग रितीर केल्लो हांगांनी वेवस्था पुरा भारी खुशी जाली आमकां त्यानंतर सकाळची खाण जेवण पुरा भारी खाण चांग रितीर जालें हांगा आमगेल्या वांट्याक सेव म्हूण करूं आयले आंबट करच्या साऊथ केंद्राचे आंबट म्हळ्यार तायकिले आंबडो मागीर मरवळा पानां फोडी तळ्ळर कितें लायक आसता रुची तांतू आनीक आसा 2 नमने करूं जाता एक तेल्ला तळचें फुल्ल तेल्ला तळचें आनी एक अर्ध दोन जास्त फ्राय म्हणटात ताका त्या म्हळ्यार भाज्यूचें ताका चंदू कर तांबडो मसालो घालून ताका रव लावन घालून पोळ्या कायली वरी भाज्यूचें हें एक सिस्टम
आमची गेल्यान म्हळ्यार बाकी हांतू करती जातीची करती सिस्टम बट आमची गेल्यान करता ताका टेस्ट डिफरंट आसता वयचे की चड आसता तांकां रुचे खाता हय कितें म्हणल्यार ताका हिंगा उदक कॉर्न फ्लोर चणे पीठ तांदळा पीठ मागीर कोथंबरी पिट्टी मिरसांगे पिट्टी मीठ हें पुरा घालून घेवन ताका लास्टाक एक ताका हिंगा उदक सोडली म्हणून ताची परमळूच दुसरूच एक रेसिपी आमकां मेळ्ळ्यात क्लियरली तुम्ही कितली जण आयलेच मग आमी 12 जाण आयली 8 जण आयले वय भजन आनी पुरा सांगून जालें वय भजन जाल्ले सकाळची सेव भजन सेव जाली आमी गेली भजन सेव जावन आमगेल खाण जेवणाक तुम्ही कशी कॉन्ट्रीब्यूट करता सर कसं कसं केले आज सकाळ दोन सकाळ दुखून आमगेले 1-2 जाणां भजन गेल्लींची बाकीचे म्हगेले अण्णा पुरो हांगा फ्राय करचे मागीर रांदपाचे उज्या लागीं राबून करचे काम केलां बाकी टीम आमगेले शिंचे करचे पुरो हांणी केला बायल मनशां पुरो आमगेले सेरोवन घेवन उंड करचे हें तुगेले थंय उंड करता त्या बारीक कश्टा काम कित्याक म्हळ्यार फाटी म्हणून 1000 उंड करचे म्हळ्यार 1000 3 आयटमाचे 1000 केला आमी मोसिंगा सांगे पल्ल्याचे आंबाडो मागीर भज्जे आंबाडो तायकिळे आंबाडो अशी आनी खंयची मेळटा म्हूण पळोवता आनी तूं हें 4 घंटा निरंतर चलता पुरा हेल्प करता आसता की हय आमगेले आमगेले बेंगलोरचे जाणा आमगेले जाणा आमकां तांच्या हांगाच म्हणून डिफरन्स ना आमगेले आमची गेले म्हणाले आमगेले हे मा कटिंग आतां पळय आमगेले जाण कटिंग करता साठी तें पळय मजा हांगा कटिंग चलता पुराची विंगड नमुने पान आता म्हगेले रवी अण्णाले पट्टल शिष्य म्हणून येता ह्यात पुराची पत्रडे हें तायकिळा पल्लो त्या पळय हाच्या मोसिंगा सांग्याचे पल्लो मस्त सुपर फूड म्हणटाच न्हू ताका मस्त लायक म्हणटा वय वय तांतू आयरन कंटेंट चांग आसता ताजी वय पोडी जाता वय वय ताजे हें करता ती पळय आमगेले पीठ काडलो पळय वेवस्था थंय कोण दवरला पळय आमी ते पीठ काडलोचे वेवस्था ते पीठ काडलो इतली पान कितली किलो आसा चडून किलो लायक धरू जायना कित्याक म्हळ्यार आमकां एक दोळ्या अंदाजार आमी करचे पुरा विशय कसं लायक म्हळ्यार पान आमी तूप करूंक खंय वचनाची बाकी वस्तू पुरा तूप करूं येता ग्रोसरी आयटम्स पुरा तूप करूं येता हे आयटम तूप करूं येता अंदाजे कारात रेडी जाता कारात पोडी कारात कूट ताजे खातीर मागीर ताजे बज्जी करताची तांतू हलवारान कोड म्हणटा कोड काडू कसं म्हळ्यार ताका वखद ಅರಸಿನ ಹುಡಿ ಮತ್ತೆ ಉಪ್ಪು ಎರಡನ್ನು ತಾಗಿಸಿಕೊಂಡು ಇಟ್ಟು ಒಂದು ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ನಂತರ ತೆಗೆದ್ರೆ ಅದು ಕಹಿ ಹೋಗುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಆ ರೀತಿ ಮಾಡಿ ತಕ್ಕ ಕರಾತಿ ಕಟ್ಟುಕೋರಿಗೆ ಅವನು ತಕ್ಕ ಮೀಟ ಅನೇಕ हळदी पिट्टी मिक्स करून घेवन एक दीस दवरली म्हूण येला रे ताचे पोडसाणी पुरा वता ते कितले कोड आसा त्या पोडसाणी सोडूंक त्या दोन्ही एक टिपूय मेळ्ळें कशें करता म्हणून कोडसाण वचका म्हणून जाल्यार थँक्यू मॅम बेळटंगडी देखून तुमी हांगा घेवन इतली पुरा काम करता हांव म्हळ्यार म्हगेलें प्रोफेशन गॅसाचे स्टव रिपेरी करचे हरिद्वार मठ ओपन जाताना हरिद्वार पयलीं आमगेलें फंक्शन जाताना कर्णपुरा गेला त्यानंतर अयोध्या गेल्लेची काशी हरिद्वार पुरा आमी पुरो भोवून घेवन आयलेची म्हगेले अण्णे तस आता रवींद्र कामत रवीणा काम करता तांगेल टीम ओटामी आसाची थँक्यू खुशी जाले तुमकेशी आम घरा म्हण की एक कार्यक्रमांत तुमी पुरो भागवयसलेले का थँक्यू सो मच तुमकां थँक्स आनी पुरा खुशेर येश पुरा तरकारी कट करतात म्हाकाय वचून रांदप करयाची की कट करया रेडी करया म्हण दिसलें गोंयट मस्त उण मेळचें गोंयट पुराची जाल्यार आमकां आज काशी मठान तो आमगेल खाण जेवणांत नमून वार फोडी खावचें मेळटा सर तशी निमगू मागीर तुमचें नांव कसं हांव कल्पना नायक आनी पुतूर नरसिंह नायक ममाले फेमस सिंगर तांगेल बायलो नमस्कार तुमी म्हाका कोच सांगता की ना हांव आयकूच मात्र कोणी आयकत जावका जाता वय कसं केलें कशें आजी पत्रड सारयलो आनी हाजे कसं मराळो पन्ना फोडी एक ताजे सपरेट पीठ आसा ते सारोन लोळी करून दवरले आनी पत्रड्याचे कट केल्ले स्लायसेस आतां हें करता आसा कसले गोंयट फोडया खातीर कट करता आसाची काल फूल डे तरकारी कट करचे कट हे कसले कट विंडूचे शिंजूचे विंडूचे सकट केल्ले हे आमकां देवान दिलेले कसले स्वामीनांनी देवान दिलेले भू वैकुंठ म्हणटा पळय ते अवकाश आमकां हे वर्स मेळ्ळा आमकां आमी सगळे सो लकी ॲक्च्युअली आमी सकड अन्नपूर्णे घर आमचं आमी अन्नपूर्णे पात्र घेता आसा ती बट आतां आमकां स्वामीन एक अवकाश दिला
मठ येऊन तुमगेला काही चढका म्हणता पण कटकोरची कशी विंगड विंगड तरकारी रेकॉग्नेशन पेंडारो जावो हे सकड व्हेरी रेअर आता चिरडूंक काही गोत ना आता यंग हावसूंक काही गोत ना हे कसं तणली की हे की पेंडार की पागील की गोंयट की म्हणून डिफरन्स गोत ना सो हंग येतची तांकां तांगेल चिरडुवा तांनी शिकून चिरडुवा काही एज्युकेट आमगे तरकारी कशी तांचं विविध विविध वैविध्यते कसं करूं येता फोडी सगळे सुके गशी आणि भाजून कायलीर भाजून करचे घरकड करतात हा हे सगळं आम्ही फुल्ल ट्रेडिशनल रांदप आमगेल घरांत म्हाकाय आमी गेलो दोग चिल्ले चिरडोवा तांकां शिकयला तांनी घरांत खोट्टो पत्रडो फोडी हे सगळं तांनी घरा करतात तांगेल घरांतूय करता आसची तशें आमी फुल्ल ट्रेडिशनल घरा केन्नाय ट्रेडिशनल रांदप करचे वी लव ट्रेडिशनल फूड तशी कुतूर नसीक मम्माले पद वय तुम्ही केन्ना आयकता आसता ती सकाळी मात्र आयकुची ना ना सकाळी उठान जेव्हा युट्यूब आसा घाल नुची रांदप स्टार्ट करचे सकाळचे खाणं नायक मम्माले पद की स्पेशली हांव तागेलो अभिमानी तसोन फर्स्ट तांगेलो पद अभिमानी घरकडे आसाची आणि मस्त जण भायर आसाची कुतूर नसीक नायक मम्माक तशी तांगेल बायलेला आमी उलयलीची खुशी जाता हांगा पुरा रांदपट करूंक हांव एक सोलपेळो कटकोण घेवन तुमकां मेळटा काशीमठ महिला वृंदाचे सगळे पुरा काम करता आसाची तावळ दोकून नमूनवार पेस्कत वय दोन घेवन पुराची गोंयट कट करता आसाची कसं कसं चलता आसा शील माय शीला नायक माय आमगेलो टस हॅलो निकिता नमस्कारो हंगा पूरा आम्ही महिला वृंद बेंगलोर पुरा जन मेळनो रांदेकाय सिंधूक वाडूक पुरा जन ओट्टू आयलेची आता बेंगलोरांतू स्वर्ग जाला गणपती आणि कुबेराकडे जेवण येताना पुरा देवी देवता कशी रांदप करू बैसता तशी हे पुरा नवदुर्गे पुरा दुर्गे आमगेले जनांक ते स्वागत आकतरी तांनी जी तांगेले हातान चंद रांदप कोरनु कटकोरनु करू आयलेची त्यांचे सादर करता सगळे एक घरा फंक्शन घरा ना आता खंय वचका म्हण ना काशीमठ स्वर्गू जाला आता येद्र पळयला व्यंकटरमण पळयला रे साक्षात व्यंकटरमण आयल्यावरी ते प्रसाद आज पुरा जण कोण येता पळय प्रसाद जेवच्याक तांकां भारी भाग्य म्हण लेखता हांव सकाळ कोण कितली तरकारी कट केले कसं कसं केले सकाळ लेकून पतड सरयलो नमनमने तरकारी कट केली मागीर थंय वॉलंटियर मिटींग जाली कशी कशी चंदायर कार्यक्रम जावका म्हणून वॉलंटियरान सांगले खंय येवचे खंय गडबड जावचे ना जर पुरा जणांनी जेवण मेळका ताची खातीर पुरा अरेंजमेंट पुरा चलता आशिल्ली जेवो काशीमठ स्वर्ग म्हणून सांगला वय. स्वर्गान ताची रुचूची जेवण असं पुरा जणांनी येवका हय धन्यवाद काशीमठ बेंगलोरांतू चातुर्मास चलता आसा आमगेल खाण जेवण एक व्हडली फंक्शन घरकडे पुराचे येत वायणा पूजन हे असलं कशी काम करताची बायल मनशी मात्र दिसताची जाल्यार आता हांव असरेन तसं मस्त वर्स दाखवून काशीमठांतू वॉलंटियर्स जावन सकाळी रात्री म्हणून टायम पळयन अशी तांकां कितली जाता तितली टायम डेडिकेट करता अशी सगळे टीम हांगासर जोर जावन एक चप्पल हांगा दिवका तशीच आमगे लोट्टू विजय कामत गौतम किणी रवीश पुराजरे आसाची सीना सो एक सगळे टीम गुर्तु कोण दिवेता हो खंडित आम्ही काल तुकून हांगा आहार उत्सवाक रेडी जाता आसा ती काल रात्री थंय आशिल्ले आज वे सकाळी तुकून पुरा जनाक उमेदी तशी आसा पुरा जनाक करून घेवन येता आसा ती हे आमगेले किचन डिपार्टमेंटा वॉलंटियर डिपार्टमेंटा आनी हे आमगेले श्रीनिवास किणी म्हणून घेवन रामकृष्ण प्रभू सुब्रमण्य नायक गौतम किणी रवीश किणी अखिलेश प्रभू कडेर आनी आमगेले रानपे टीम आसात थंय आनी गणेश माम म्हणून घेवन आमगेले मेन रांदपे हानीची हांगेलो टू मुरलीधर म्हणून घेवन येया दयानंद प्रभू म्हणून घेवन बनी नेक्स्ट रामचंद्र प्रभू तुम्ही गुरुप्रसाद हंगे या मामा सांगून झालं या आणि सिद्धू म्हणून घेणं तशी मस्त विंगविंगड गावां दाखवून पुरा आयल्याची वय. आमगेल खाण जेवण एक दिसाचे एक कार्यक्रम मस्त पुरा रन दाप इंट्रोड्यूस करतात भाई जाल्यार तुम्ही मस्त दीस दाखवून नीट सोडला माती वायट कोण घेतला कशे रेडी करचे अरेंज करचे हाजे विषयी कशी व्हॉलंटियर जावन घेवन कसन पुरा तुम्ही रेडी करका पडला आमकां सुमार सकट आयटम आशिल्ली मिती आमकां कशें मॅनेज करता म्हणून एक कळ्ळें नाशिल्लें त्या काल तुकून एक प्रिपरेशन एवरीथिंग इज ट्रायल अँड एरर बेसिसार करता आसा ती आतां आज एक फर्स्ट राउंड आतां लंच प्रिपेर केल्लेलो आसता लंच बुफे चलता आसता
सेकंड आता कडेरी खाण जेवणाक आता सुमार एक्सपेक्टेड अबाउट 3000 ऑड पीपल एक्सपेक्ट करता आसात आमी. वी आर गेटिंग रेडी. जनरल रेस्पॉन्स कशें आसा पळोवंक जातलें. खंडित जनरल रेस्पॉन्स मस्त लायक असता कसं मला परमोल भात ते येत असं Yes. तशी मस्त मस्त कोण व्हॉलंटियरिंग करता असाची हां तशी हो आमगेले मेन व्हॉलंटियर राघवेंद्र कामत म्हणून घेनो उल्लाचे किचन डिपार्टमेंटाचे काल तुका मस्त मस्त सेवेने केलेलं असतं पुरा जण वर्क करता असत. मस्त काशीमठ मस्त फेमस असोचे एक व्हॉलंटियर बेसाक मस्त जन कन्सिस्टंटली येऊन गेलो त्यांचे एक लास्ट भानवार सत्यनारायण व्रत असे पुरो कसं नाही कार्यक्रम असला राईट ही व्हॉलंटियर खंडित असून असताची कन्सिस्टंट जाऊन गेलो त्या आम्ही बदा खुश पोहोचत असेल विषय त्याच्यावर कितले जण व्हॉलंटियर्स रेग्युलरली कसं नाही असं मोठ्या कार्यक्रमाक येऊन घेऊन काम करतात. होय आम्ही पुरा जण लास्ट 25 इयर्स तुकून वट्टू आसा ती एव्हरी मंथ सत्यनारायण मेळवारी मेळता ती त्यानंतर मोठा कसं कार्यक्रम असल्यार मेळता ती. हे नयशी आमकां आतां हे पटी आहारोत्सव म्हण की एक चातुर्मास म्हण घेनो आमकां एक 100+ व्हॉलंटियर्स मेळिल्ली आसा ती. अबाउट 50% फिमेल व्हॉलंटियर्स बी आसा ती. अशी आमी पुरा जण वट्टू मेळून घेवन हे कार्यक्रम चंजावका आमगे स्वामेले आमगे मठाचे कार्यक्रम चंजावका म्हण घेन आसत. आणि एक कार्यक्रम चोलका जाल्यारी एक पुरा जण काम उमेदवार असताची जाल्यार तुका उमेद असल्यार ह्या करी त्या करी म्हणून वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट्स कमिटीज त्या परत मस्त मुख्य जाता मस्त कमिटीज केला तुम्ही सो खंयची कमिटीज आसा वॉकी टॉकी पळयता आसा डिजिटल टीम वय आसा हांगा सो कसं कमिटीज आसा. आहारोत्सवाक म्हण घेवन स्पेसिफीक जावन एक 8-9 कमिटी केलेलो आसा. एक किचन डिपार्टमेंट आसचे पुरो फ्लोर कोऑर्डिनेटर्स आसा पुरो सुपरवायझर आसचे पुरो कडेरी 4th फ्लोरार आमगेले हें चलता आसा बफे काउंटर्सांनी बफे काउंटराक एक डिपार्टमेंटांनी केलेलो आसा. वेस्ट मॅनेजमेंटाक पुरा आमी वेवस्था कोण दवरला आसा. आयस्क्रीमाक रिजिस्ट्रेशन कमिटी रिसेप्शन कमिटी म्हण घेनो तशी विंगड कमिटीन तूं पुरा जन वांटून घेनो काम करता आसत. ಅದು ಪುರಾ ಜನ ಎಮ್ಮೆ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಖೌಚ್ ಪಶಿ ಪೂಡೆ ಹಂಕ ದಿವ್ಕ ವಸರ ಅಂತ ಅಸಂಗಿನ ಪುರಾ ಹುಮೆನ್ ಗೆಲೆಜಿ ಆರಾಮೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಎಳಾಸ ಮೊಣಗೆನ್ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಅಕ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. पार्साती चरणारविंद गोविंद गोविंद जय जय गुरु महाराज की जय. रुची तैकिले डांगर रेडी जाता सांगा पुरा तयारी आणि तेल लागाण तोळची मात्र बाकी ते तशीच आमगे लोट्टू आमकां कशी तैकिले डांगर आनी मोगाची तशी आमगे लोट्टू मोगा माई असं मोहिनी माई दयानंद पै मम्माल बायल आमकां एक व्हडली सिस्टर आसल्या म्हणके एक व्हड आख्खा घराक एकली आख्खा म्हणून सांगता पळय तशी सो सगळे टीम तुमगे लोट आसा जी कशें दिसता फर्स्ट ऑफ ऑल आमगेल खाण जेवणा विशय आमगेल खाण जेवण आमकां पुरा गोतस जाल्यार आमकां अशें कसान म्हळ्यार आमगेल युवा पिळगे आमगेल नंतर चेडू आमकां हाजी माहीत आसका म्हणून केन्नाय सगळो दिसा खावका म्हूण ना विंगडे खाण खावूंची जाल्यार हाक्का एक आमगेलें म्हालगड्यान एक पारंपारीक जावन एक क्रम केलो म्हळ्यार एक हें केलेलें आसा खंयचे कालार कसान कोरका कसान खावका म्हण आतां पळय पावसाळी तायकिळो मराळवा पान आनी आळवा पान ते पुरो मेळटा पळय खीरलू मागीर गप्पो तें पुरो तांतू भितर आमगेलें आरोग्याक हांग जाता ते आतां पावसाळी खाण जेवणाक हें येता तशी रुची पुरा सगळे तुमगे टीम ओट करता सची पुरा जन तुमगेले एक टीम हांगा अशी पुरा जन गुर्तु कोण दिवेत वय ही लता नायक ही चित्रा मागीर ही कस्तुरी मालती मागीर पार्वती अमिता किणी विजेता वैदेही अशी मस्त जण आसाची काल दकून काम करता सगळो काल दनपार दकून पुरा पूर्वभावी तयार जाले आतां हें फायनल आनी आमी उमेदीन राखील पळय ती घड आयलीची नवा कितली टाइम दकून पुरा हाजी काम चलता आशिल्लें पुरा जन सपोर्ट आशिल्ले आनी तुमगेले उलोवनात खुशी जाले रुचीचे डांगर खावचे करता हांव राखता आसत 4 गंटे वरेन रक्का आतां कोणाक दिनाची रुची पळोवच्याक जाल्यार हे वॉलंटियर्स आसा पळय पूरा जणाक बायल मनशां जाल मनशां सगळ्याली एक हाजेरी सहकारारी तांणी निस्वार्थ जावन भारी उमेदीर काम केलां आनी कशें म्हळ्यार देवाले स्वामेले अंत भितर सानिध्यान ते जाता देखून खंडीत म्हाका तसं यशस्वी जाता गो म्हणून थँक्यू तशी जावो आमगे पुरा जन लास्ट वेळ तांची आतां डांगर हांवें ಸ್ವಲ್ಪ पळोवन येता आमचे गेल्यार खाण जेवण म्हूण सांगतना नमुनवार खाण फोडी हें पुरा सांगतना तोंडा उदक येता तैकिले डांगर आतां तळटा आसची कसं तळटा आसा मामा कसं करता आसची आमकां कितें आतां भज्जे आंबाडो भज्जे आंबोडो मागीर तैकिळे आंबाडो मशिंगा सांगा पल्ले आंबाडो मशिंगा सांगा फ्रೈ ते आमकां करूंक दिला आमकां उजीर येतले ना राजेश बाईन पेटयलेले आमी ಒಟ್ಟು 16 ಜನ ಆಯ್ಲೆಂಚಿ
हे एवढ्या कार्यक्रमात भागी यावं हाय संजय वाला पुन्हा या केला तशी तुम्ही आता उजरे दखून आयलेची बँगलोर काशीमठ फर्स्ट टाइम येता की तुम्ही हाजी पुढे काशीमठ आयल्यांची जाल्यार फंक्शन आहे फर्स्ट टाइम वॉलंटियर जाऊन तुम्ही हांगा काम करता फर्स्ट टाइम वॉलंटियर जावन आमी पंढरापुरा चमकल्यांची अयोध्या चमकल्यांची एर्नाकुळमा चमकल्यांची जाल्यार हांगा येवचे फर्स्ट टाइम बँगलोर वॉलंटियर काम करून येवचे फर्स्ट टाइम असल एक कार्यक्रम चलता अशें आमगेल खाण जेवण काशीमठ बँगलोरान तूं मस्त अप्रूपे जावचें जाल्यार हांगा फर्स्ट टाइम जाता अशें सुमार कडेन आमी आतां ट्राय करता आसची सो हे खाण जेवणा विशयी आमगेल खाण जेवण तुमकां कशें दिसता हे पुरा आमगे करून भारी खुशी जाता आमगे हे एक योग मेळ्ळा आमगे भाग्य म्हणलें करून आमी हाका आतां पार्टिसिपेट करता आसा ओके थँक्यू वेलकम हांगा पुरा बायल मनशे पुरा तेरा पान घेवन घंटी बुत्तीक रेडी करता आसची आमी घंटी तळासन बुत्ती ह्या पुरा मस्त ऊण खावचें मेळचें असल्यान तूं चंद कोण घेवन पळयाचें हांगा चंद कोण मोडचून घेवन एक बुत्तीक रेडी करता आसची तेरा पान एक्सक्लुसिवली हांवें इश्ट पळयतना एक वेळा आमकां पत्रडे पानशी दिसता तशी पळोवचें आसचें जाल्यार ते डिफरन्स तुमकां कळटा हांगा पळयल्यार नमुनवार नमुने पान मेळटा ताजे टू हाजे औषधीय गुण कसं मेडिसिनल युजीस समेत मस्त आसता हे पुरा आमगेले केसाक अशें पुरो आमगेल हेल्थाक इम्युनिटीक पुरो मस्त चांग म्हूण सांगताची तशें आमचे केलें मस्त नमुने खाण जेवण आसूचें आनी आमगेले हेल्थ बॅलन्स करचे खातीर न्यूट्रिशनल डायट म्हूण सांगीत हे रेडी जाता अशें घंटी बुत्तीक पुरा बायल मनशे चंद कोण घेवन रोल कोण घेवन हे सॉरी अनेक घेवया हे काशीमठ चतुर्मास चलता आसा तशीच आमगेल खाण जेवण जाता आसा जेवण पुरा जाता एक आईस्क्रीम आसल्यार एक जेवण कंप्लीट जालें म्हण की आतां काला जेवणाक रुचरुची आमचे केल्यार खाण पुराच खाता आसताची आतां हांग्योचे आईस्क्रीम समेत आज आसा राकेश कामत बीडीएम हांग्योचे सो कशें दिसता आमगेल हें खाण जेवण आनी तुमगेले एक हांगा आउटलेट दवर मस्त खुशी जाता आसा तशीच आयची प्रोग्रामाक आमी हांगा नवेची लाईव्ह संडेज इंट्रोड्यूस करता आसाची दनपर आमगेल्या तुमचो कॉन्सेप्ट कसं दवरला घ्याची आमगेल्या आमची गेल खाण जेवणा तशीच पोणसार सीजन आता आता पोणसार सीजनाक आमी पोणसार संडे करता आसाची इज अ मिनी संडे इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ अमेरिकन ड्राय फ्रूट अँड जॅक फ्रूट सो ताका जॅक फ्रूट अँड नट म्हणून नाव दवरला फ्रूट अँड नट सो हे फ्रूट खंयचे म्हळ्यार पणसू जेवणा पशे फूड खावका म्हणून घेवन सांगताची सो आईस्क्रीम एक राउंड खावन घेवन कडे जेवण करून बेस्ट प्लीज घे ताका आमी पुरो जणांक हांगे म्हणून सांगताची सो कशी दिसता तुमकां हा बँगलोर काशीमठा फर्स्ट टाइम येता अशी की वय हाजे पयलीं पुढे मस्त इव्हेंट केला आमी बट तशी लाईव्ह संडे कोण फर्स्ट टाइम करता आसाची ओके सो फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करता हांगा दखून येस थँक्यू सो मच थँक्यू आईस्क्रीम मात्र कसनेच डिस्क्रिमिनेशन ना सांज चेडू तकून पुरा एज ग्रुपाचे खुशेर खाताची अँड ह्या टायमार बदल जावका चलले मस्त पुरा उलोवन घेन आसताचे अँड तुम्ही खाता आसता की आईस्क्रीम खंडित खंडित थँक्यू पणसाचे आईस्क्रीम ड्राय फ्रूट घाला आणि ॲक्च्युली हे टेक्स्चर पळयतना आस पळय काशीमठ बँगलोरान तो चातुर्मास चलता आसता तशी मस्त जण वॉलंटियर्स काशीमठ येता आसताची नमुनवार जण येता आसताची तशी काशीमठ आयला आमगे क्रिएटिविटी वाय डेव्हलप जाता छंद छंद कपड पुरा न्हेसून आमगे धारेमणी कास्ताळी पुरा घालगेन शेवून पळयता मस्त खुशी जाता तशी पळयल्या तर खुशी जावचे म्हाका सबित मयेक सविता पै नमस्कार मये मस्त छंद दिसता आसत तुम्ही अँड मीनवायल आमची गेल्यार खाण जेवण आज चलता आसा मस्त जण भायर दखून आयल्याची वॉलंटियर्स काम करता आसाची हे पुरो पळयतना तुमकां कसन दिसता नमस्कार हांव सबिता सतीश पै बँगलोर काशीमठा देखून उलयता आसा म्हाका तूं एक उलोवच्याक अवकाश दिलेला तुका मस्त थँक्स आमगेले काशीमठाचे हे हिस्ट्रीन तूं म्हूण येता चातुर्मासा वेळार हें सुरवे पंत करचें हाजे खातीर आमकां बारी खूश आसा सगळ्यांक बारी उमेदी बायल मनशां दादले चेडूं पुरो जेणी आमकां भाग घेता आसाची आज हें आमी मस्त दीस देखून राखून राबिले दिवस आज आयलो सगळ्यांक हें आमगेले मेन उद्देश कसो म्हळ्यार आमचे गेले खाण जेवण केन्नाय कंटिन्यू जावका पुरे सगळे वर्ल्डान सगळे मेनू कंटिन्यू जाता आसा
तांगेले रिजनल मेन आमगेले आमचे गेला लाजी आमकां मस्त हेमे आसा चेडवांक व्हडांक पुरे आमगेले ऑथेंटीक खाण जेवण रांदयो कीर्लो बगडो किरलायलेलो बगडो पत्रेडा पान पत्रेडो मरळवा पान ताजे पोडी असल प्रमाणे डेलिकेसीस पुरे आजी आनी मस्त आसा ते तुमकां कळटलें हें आमी राखून रेबिल दिवस हें आमगेलो मेन उद्देश कसो म्हळ्यार कंटिन्यू जावका आमगेले ट्रेडिशनल क्युझिन कंटिन्यू जावका चेडवांक हाजे वयर इंट्रस्ट येवका डेव्हलप जावका आजकाल पुरे वेस्टर्नायज जाता जावचें न्हय म्हणून आमी बायल मनशां चड आवसू जावन आशिल्ले आमी मस्त आमी उमेद घेता आसची आमकां सो बेसिकली आता आमगेल काशी मठार आमगेल खाण जेवण नमुनवार खाण पुरा जाता आज सगळ्यांनी एक खुशी आमकां तो पत्रोडो आनी आमगेल कसं एक डेलिकेसी अशी गोत आसता गोतना नतील आमचे केलें सुमार आसा हिडन ट्रेजर श्री सुमार आसा आता ऍक्च्युली आमी चेडू आजकाल कळना बज्जी गोज्जू म्हळ्यार कळना गुळ्ळां बज्जी म्हळ्यार ते गुळ्ळां गोज्जू नव्हे तशी डिफरन्स आसता बटाटा गोज्जू पियावा गोज्जू म्हणटाची गुळ्ळां बज्जी म्हणटाची आनी आमकां मालगड्यान कोरून येयले आतां तायकीळ खेळ्ळा टॉक्सिन्स पुरे वर्सा एक पण खावका म्हणटाची ते पुरे सायंटिफीक हें आसता ताका आमकां मालगड्यान सांग कोरून येयले अँड क्विकली हे पुरा पळयतना ऍक्च्युली हे मेन उद्देश आमचे गेले खाण जेवण आमगेल खाण जेवण पुरा जाणून ಒಟ್ಟು मेळका म्हणून सो ते युनिटी आसता आमगेल कम्युनिटी म्हणून सो कितले इम्पॉर्टंट आमचे गेलेले आमगेल पुरा गेट टुगेदर मठा येवचे पुरा एक हे एक गॅदरिंग कितले इम्पॉर्टंट जाता हें भारी इम्पॉर्टंट म्हळ्यार ॲक्च्युली हांव खुशीर सांगता बँगलोर काशी मठ म्हळ्यार सगळ्यांक भारी उमेदी म्हळ्यार हांगाच्या जनांक पुरो चड उमेदी काशी मठाचे फंक्शन्स पुजा हाका पुरे मस्तन उमेदीन येवन भाग घेता आसची आनी आतां हें आतां 2023 चातुर्मासू बारा लायक जावन कोरका म्हणून आमी मस्त जाणांनी मस्त एक वर्सा वयर देखून सगळ्यांनी आडಳಿತ कमिटीन आमी महिला वृंदा कमिटीन मस्त जाणांनी आनी तूं एक वर्सा वयर जालें आमी राखून बशिल्ले जाता आसत आज तांतू कोंकणी कुजनाचे आतां एक म्हयना वयर जालें आनी तूं सगळ्यांनी येवन खुशीरी उमेदीन येवन भाग घेवन आनी तूं आमकां सगळ्यांक सपोर्ट कोन्न हें लायक सक्सेस कोन्न दिवं लायक नांव पाविल्लें हें कोन्न दिवं म्हणून सगळ्यां लागीं आमी पुरे प्रयत्न करता आसची तुमगे सपोर्ट अशी आसा आमगेल सगळे काम करता आसची वॉलंटियर्स आमी काल दाखोवन मस्त काम करता आसची हांगेल ओटू मेळ्ळो शिंदप पतडा मसाला लावचे मागीर मशिंगा पाल उदराचे आनी सूर्ण कट करचे आनी वॉट एवर तसंच जाव करतात की पुरे आमी सनद जावन करता आसा उमेदीर करता आसची सोमेल दयाना आनी पार्सार तिले आनी व्यास रेखपतीले नरसिंह स्वामीले आशीर्वादारी हें पुरे लायक जय विजय जावन चिंदार जावं म्हणून हांव मागून घेता परबे फंक्शन आज कसन खुशी उत्सव असं पुरा कडेन स्प्रेड जावं म्हणून हांव निमून घेता धन्यवाद थँक्यू खताची हंग्यो क्लब ಅಂತ हावस सो आमगेलो टसची रमेश प्रभू मामू तगेल बायल रूप माई विद्यारण अण्णा म्हणून आमी मोगार आपयताची तशी तुमगेल नांव देवदास प्रभू मामू कशें दिसता आमगेल खाण जेवण ताजो हंग्यो आईस्क्रीम आसा कशें दिसता तुमकां खाण जेवणाची एक एक्सलंट स्कीम आता कसं मग ट्रेंड झाला मग आमगेल खाण जेवण पुरे म्हाका शिवचून घेवन घेवन अन्नी हें पुरे चड जावन गेला आता नव येईल चेडूं वराना तेंचे अभ्यास जाता सर ह्या केलेल्या निमित्ती इवन आमगेल गरल्या जाता की मस्त रिवायव जाता पडी आमगेल खाण जेवण आनी विसोन गेल्या आयटम पुरे वापस करूं जाता आता हे खाण जेवण जातरी घरकडे कसन रंदप करचे पायसा कणिक कसन खावचे करचे म्हळ्यार लिस्टच येता की म्हणत ना त्या उरलोच ना आज पळोवन वचची मात्र पाय केल्यार खावचे केल्यार नवे आयटम पळय करता ते म्हळ्यार आमगेले एक भावन करतले एक चान्स आसा म्हणटा तुमकां तांणी खंयची लिस्ट दिवं कसं आज केलेलं करी म्हळ्यार तुमकां करूं रेडी आसा ಖಂಡಿತ खंडित चेडवांक आतां कळटा कसले म्हळ्यार आतां चेडवांक कसनेची फुडली खाण जेवणाची कसने गोतना आतां कसं म्हळ्यार पुराय चेडवांक फास्ट फुडाचे अभ्यास जाला चेडवांक आतांचे आमगेले खाण जेवणाचे विशय कळका म्हणून स्वामीन आमगेले सांगला आतां कसं म्हळ्यार स्वामीन कसं सांगला म्हळ्यार आतां खाण जेवण पुराय कडेन मेळटा हें आमगेले नैवेद्य म्हणून
तुम्ही लेख कोण पावन कोण खाऊ खाऊ का वेस्ट करूनच त्या मिती जनानं पुरे जनानं ज्या आयशील तिथले खाऊन वेस्ट करण्याशी खाण प्रसाद म्हणून खायची वेस्ट करू नकाची म्हणून मागून घेतात. ते मस्त मुख्य जलाल पॉइंट प्रसाद म्हणून खाऊन गेलो तुम कितली जोक तितली मात्र खाऊन वेस्ट करू नकाची त्या हंग मात्र नाही घरकडे असे पुरो तुम्ही काही चमकलर वय फूड दाखवा आम्ही दिवका जल रेस्पेक्ट दिवका. ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಕಾಶಿಮಠ್ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ವಿಷಯ ಉಲೋಚ ಗೆಲ್ಲರಿ ನಮೂನೆ ಕಾಣಿ ಮೇಯ್ತಾ आणि तशीची आमगेलो टेकली मल्टी टॅलेंटेड व्हॉलंटियर आसा ब्यांगलोर काशीमठ ಅಂತ ಬಹುಶಃ ಸಾನ್ ಚಲ್ಲು ದಕ್ಕೂ ತಕ ಮಠ ಅಂತ पळयता असं मस्त प्राइज ಎಲ್ಲ मक्का म्हणून नाही चलरी तबला आर्टिस्ट सिंगर तशी तेगेली अम्मा वय तशीची बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट म्हणल्यार म्हणकी घरकड कसं नाही वेस्ट अंगोले हे पुरा आशिल्ता जी तकून बॅग करचे असेल पुरा मस्त क्रिएटिव्ह जॉन करता असता अँड श्रेयस नायक मिगेलो टच सो कसा करता श्रेयस बेसिकली हांव मस्त वेळा पळयला मस्त लायक म्युझिशियन हो बेसिकली. हरि ओम सगळ्यांक नमस्कार. मुगेल नाव श्रेयस नायक. हांव बेंगलोरांतूची सॉफ्टवेअर डेव्हलपर कन्सल्टंट जावन आसा डोमेन टेक्नॉलॉजीसान. एक वर्क फ्रॉम होम की ऑफिस वतास की हां त्यांची म्हळ्यार आमगेले एक बेनिफीट कसं म्हळ्यार आमकां एक वर्क फ्रॉम होमाचे आत्तां हें कोवीड जाले नंतर वर्क फ्रॉम होमाचे एक बेनिफीट मेळ्ळा. वर्क फ्रॉम होम आतां आमकां चातुर्मासा टायमार त्या वर्क फ्रॉम होम बेनिफिटान हंगे येवन प्रति दिवस ऑलमोस्ट प्रति दिवस म्हणके सेव करचे जाता ते हरिग्रह अनुग्रह आमगेर सदा आसा. तशी जी पार्थसारथी नवीन मंदिर जाल्या नंतर त्या भव्य पार्थसारथी मूर्ती पळोवच्याक ऑलमोस्ट प्रति दिवस म्हणके चान्स मेळटा. तशी पुराण मनेरी सेव करच्याक एक चान्स आमकां हें वर्क फ्रॉम होम कसं नसतं ताजेर म्हणून ऍक्च्युली सांगताची एक स्टेप मुखार आयला रे गुरु लगी तो 10 स्टेप आमगेला दवरता काही तशीच तू एक स्टेप ऍक्च्युली कॉन्ट्रीब्यूट करता अशें काही सेव करचें कितली जाता म्हणून तू करता अशें तशी तुका मस्त बेनिफिट्स वय मेळटा आसा कोइन्सिडन्स वय अशें पुरो. बट कशी मॅनेज करतास तू वर्क फ्रॉम होम जाल्यार तू ऑलमोस्ट हांगा काशीमठ आयला तर पुरा तू हांगा आसता सकाळ जाल्यार वय कशी बॅलन्स करतास तू. बॅलन्स म्हळ्यार एक म्हळ्यार आमकां थंय कामा एनवायरमेंटान तूं ते एक लायक एक एनवायरमेंट मेळ्ळा. आमी कितले रेस्पेक्ट दिता कितले रेस्पेक्ट वापस मेळटा त्यामुळे वापस हरिगुरू अनुग्रह आसचो बरो. सो आनीक क्वेश्चन म्हाका ऍक्च्युली क्विकली निमुका तुका व्हॉलंटियर जावन घेवन आसा मस्त मस्त करून व्हॉलंटियर आसा तू काशीमठाक येवका हांगा येवका हांगा काम करता म्हणून कसले दिसता कसं तें तुका इन्स्पिरेशन कसं नाही म्हळ्यार एक मस्त जन ಒಟ್ಟು मेळटा विंगड नमून जना ಒಟ್ಟು इंटरॅक्ट करचो एक मेळटा ते अवकाश मेळटा. ते पुरा कडेन तुमकां आतां हांगा बेंगलोरांत विंगड जाग आसा हे पुरा कडेन गेले विंगड नमून जन आसता जाल्यार आमगेले जन ಒಟ್ಟು इंटरॅक्शन विंगड नमुन्याचे विंगड गांवां तुका हांगा आयला आसा ती बेंगलोरांत कोणी बेंगलोरचे म्हणना सो आमी वापस सांगता ती बेंगलोरा कोणी बेंगलोरचे म्हणचे ना रे पुरा विंगड भायल गांवां तुका हांगा येवन आशिल्ली आसता तशी विंगड गांवां तुका खंयचे नमुने रिती रिवाज आसा तांणी कशी चोलना आयली तांणी हांगा येवन कसं करून आसता ती विंगड दूर कडेन आसतात बेंगलोर जाल्यार मठा येवन एक सेव करता म्हणून येता ती तशी विंगड नमुने इंटरॅक्शन आनी म्हाका तूं थंय वयरी भजन एकानी येतात जर भजन एका येयल्ले हांकां तांकां मायक सेट करतना तांणी कशी आमकां कोणाक येता ती आमी तशी तांगेलो इंटरॅक्शन आसता असल पुरो विंगड मेळटाना तें एक नमुने एक खुशी जाता येवका वापस येवका म्हणून दिसता. करेक्ट सो सेव करचे चान्स तुका मस्त मेळ्ळो आनी तशी तू सेव केल्यार कसं नासता ताची तकून पुरा आमकां एक ट्रीट घेवन सांगताची ऑल द व्हेरी बेस्ट. हरि ओम. थँक्यू. आम्ही मस्त नमुने काम करता आसताची घरांत अशें पुरो समाज अशें पुरो कसं नाही केल्यार वय समाजाक आमगेले तकून कसं सेव दिताची म्हणजे मुख्य तसल्यान तू समाज सेवेक तांगेले एक जीवन मुडिपू म्हणून दवन घेतले मंगळूराचे आमगेले कोडयालाचे MLA वेदव्यास कामत मामासाची नमस्कार मामा. काशीमठाचे कसं नाही प्रोग्राम अशें पुरो काही गुरुवर्याक आमी नमगून घेवन आयलेले तसले कसं नाही काहीच प्रोग्राम असल्यार रे तुमगेले एक सपोर्ट थंय आसून आसता एक प्रेझेन्स जाल्यार प्रेझेन्स थंय वचून घेवन सोमे भेटून घेवन नमस्कार अनुग्रह काही आशीर्वाद घेवन येवचे. तशेंच काशीमठान तू चातुर्मास चलता आसा 4 महिने दाखवून अधिक मास आयला निमित्त 5 महिनो आमगेल खाण जेवण म्हणून चलता आसा ते पुरा सपोर्ट तुम्ही करता आसाचे जाल्यार तुमकां कशें दिसता आसा अशें एक कार्यक्रम चलता आसा ಬೆಂಗಳೂರು ಕಾಶಿಮಠದ್ದು ಚಾತುರ್ಮಾಸ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಸ್ತ್ ವಿಜೃಂಭಣೆ ರೀ ಲಾಯಕ್ ರೀತಿ ರೀ ಭಾರಿ ಯಶಸ್वी जावन चलता आसा. सोम्याले आशीर्वाद री मागीर हांगाचे आडळित मंडळीचे सर्व जनाले आनी सगळे बेंगलोर पेंटेचे शहराचे सर्व आमगेले समाज बांधवांगेले पूर्ण रितीर सहकार री मस्त चांग रिती जाता आसा. सोम्यान चातुर्मासा बस दिवस चुकून विंगड कार्यक्रम
आणि चलता जाल्यार खंयचे खंयचे पंचपर्व कार्यक्रम आसात हे सर्व कार्यक्रमाचे विशेष जाल्ल्या संदर्भाचेर हांव मस्त वर्स चुकून निरंतर जेवण भागवयता तशी ह्या पटी बेंगळुरांत काशी मठांत विशेष जेवण एक विनूतन रितीचे तांणी प्रयोग केलेले आमगेल्या समाजाचे आमचे गेले एक खाण जेवणाचे एक विशेष कार्यक्रम आमगेल्या मलगड चुकून चोलना येयल्ले खंयचे खंयचे खाण जेवणाचे ना तांणी चोलोवन येयले तसो आसा त्या आजी मठांत एक विनूतन प्रयोग रितीरी तांणी प्रारंभ केला हांव सकाळी आजी 9 गंटे पर्यंत करून आतां दनपारा पर्यंत हांगा आसा विंगड विंगड नमुन्याचे त्यावेळी पावसाळीक एक आमी समाजाच्यांनी आमगेल्या मलगड चुकून खंयचे खंयचे पावसाळी संदर्भाचेर तांणी उपयोग करता आशिल्ले ते सर्व आजी हांगा सकाळी ना 1 गंटे नंतर अशी दनपारा समाराधने वेळार अशी विंगड विंगड रितीरी तांणी हांगा आजी अनुष्ठान केलेलें आसा हे कार्यक्रम यशस्वी जावन मस्त चंद रितीरी समाजाचे विंगड विंगड जनाले भारी रितीर सहकार्यान यशस्वी जाला तशीच चातुर्मासाचे विंगड विंगड कार्यक्रम यशस्वी जाता हांव इतलें म्हाका सांगचें कशें म्हळ्यार आमगेले समाज बांधव खंयचेय एक विशेष जाल्ल्या कार्यक्रमात सोम्याल आशिर्वाद घेवका सोम्याल कृपा कटाक्ष आमकां आसूंका आमी खंयचेय एक संदर्भाचेर देवालय समेत आमी चुकून पडल्यार सोम्याल मुखांतर गुरू मुखांतर ते चुकी क्षमापण परसून घेवत म्हळ्यार आमगेल्या मालगड्यान सांगिल्लें तशी गुरूक विशेष जाल्लें स्थान आसा हे सोम्याल चातुर्मास आजी बेंगळूर शहरांचो राज्याचे कॅपिटलान चलता आसा तशी हांव आमगेले सर्व समाज बांधवांक हे 4-4.5 म्हयने चलता जाल्यार चातुर्मासाचे तशीच अधिक मासाचे विशेष कार्यक्रमाक तुमी तुमगेल्या गांवांत चुकून हांगे कार्यक्रमाक भाग घेया सोम्याले विशेष जाल्ल्या कृपा कटाक्ष पात्र घेया ताजे वटूची हांगा मठाचे कमिटी तर्फेन आयोजक केल्या तर्फेन तांगेले सर्व वेवस्था ताजी सदुपयोग घेया आजी आमचे गेल्या खाण जेवणाचे वटू आमगेलो आत्मीय मित्र जाल्लो दीपक शणै तांगेले सेवादार तिरुपतीचे लड्डू प्रसाद ताजे वटूची दिता आसा ती मागीर आमचे गेल्या पावसाळेंत कसलं खाण जेवण आमी घेताची खाताची त्या पुरा आजी सकाळी तुकून रात्री थंय हांगा जी केलेलें आसा ताकाची मस्त रांदप्यांक मस्त जनांक ताजे जावका जाल्यार उपयुक्त जावका जाल्यार वस्तू संग्रह करून केला तांतूय हांव आदी सांगूंक जाल्यार बेंगळूर काशी मठाचे बेंगळूरचे महिला मंडळ हांव सकाळी 9 गंटे 9 वरांक हांगा घेतार मिगेल्या करी एक पळयतना एक 200 बायल मनशां सिंधूचे कार्यक्रम ना विंगड विंगड चोळचे कार्यक्रम अशें बरो कोळ काडचे कार्यक्रम अशीची विंगड विंगड कार्यक्रमाचेर तांणी भाग घेतले तशी तांगेलो व्हड त्याग आसा तांगेलो व्हड काम आसा ह्या येदोड कार्यक्रम यशस्वी जावपाक जाल्यार तांणी फाटीमागचे पूण इतलें काम केलां देखून हे यशस्वी जाला म्हूण सांगता आनी इतले वर्सां आतां कोडयालांतूय आनी कोंचाडेंतूय एक अर्द एक 10-15 वर्सांतू 4 फावटी चातुर्मास केलो जाल्यार पावसाळी वेळार असले विनूतन प्रयोग केलेलो ना बेंगळुरांत केला तसो न्हू आनी मुखार वयले प्रति वर्स चलता तसो चातुर्मासा वेळार खंयचे देवस्थानाचे खंयचे आडळीत मंडळी तेगे खंयचे मठान चलता की तांकां एक हें एक तांकां एक नवें एक आयडिया आज हांगा जाल्ला म्हूण सांगूं येता तशें न्हू हांव यूथ ऑफ GSB मुखांतर आमचे गेल्या समाजाच्या इतलें सांगूंक इच्छा पावता सगळे देश विदेशांत कोण आजी बेंगळुरा पावता की ना कर्नाटकांत आसा की केरळांत आसा की खंय आसो एक पटी येवन सोम्याल देवाक वेदव्यास देवाक तशीच सोम्याल आशिर्वाद घेवता जाल्यार एक काम करून आमगेलें जीवन आनीक एक चंद्रीचे चलता जाल्यार एक अवकाश करून घेवया म्हणून हांव सांगता धन्यवाद तशी एक उतर आसा आमी कसले एक कार्यक्रम यशस्वी जावन चलता जाल्यार योगा योग्यता दोनी मेळून येवका म्हणून आमकां त्या देवान योग दिला गुरुले योग्यते वय देव आमकां दिता आनी गुरुला आशिर्वादारी म्हणून सांगता आमगे हे कार्यक्रम यशस्वी जावन तुमगेले सपोर्ट वय आमकां आसा धन्यवाद काशी मठांतू बेंगळुरांतू तशी आमगेले एक चातुर्मास चलता आसा स्वामील अनुग्रहान पुरा अद्भुत जावन चलता आसा एक संभ्रमूची आमगेले खाण जेवण चलता आसा मस्त जन आज मात्र मार दीस देखून येवन काम करता आसाची पुरा जना पळोवन आसताची काही कसन सेव करता आसाची म्हूण कळना आसना तसले हांतू एक दीपक शणै वाशी देखून आमगेलो आसाची नमस्कार सुमार कार्यक्रमां तुमी पळयता आसताची तशी स्वामील सुमार कसन मुख्य जलल कार्यक्रमांत पुरो पळयता आसा कशें चलता आसा तुमगेले तुम्ही कसं करता आसाची सोम्याल कार्यक्रमांत आमी सकाळ कडेन भाग घेवचे एक नियम आसा आमगेले
तशीच ह्या पटी एक होड कार्यक्रम चलतस तुमकां सगळ्यांक गोत आशिल्ले प्रमाण आयचे दिवस एक होड दिवस म्हळ्यार आमची गेल खाण जेवणा बद्दल आमगेल स्वाम्यान केन्नाय म्हणचे आसा की खंयी गेल्यार आमगेल संस्कार विसरू नजे म्हणून त्या प्रमाण ते आमगेल संस्कारा प्रमाण चलून येयल आमगेले फुड्स म्हळ्यार आमी नित्य घेवचे आहार कसन पुरो आसूं का म्हळ्यार मोस्टली युथा खातीर स्वाम्यान मस्त कश्ट पावन आमकां केन्नाय प्रवचन जाल्यार स्वाम्यान सांगचें आसा की कसं करता म्हळ्यार आमगेल आमची गेल खाण जेवण केन्नाय विसरू नजे आनी हे फास्ट फूड आमचो तुकून थोडेच हें करून आमगेल संस्कार मुखार उरता म्हण तशें आज तुमी पळोवचें गेल्यार उण्यान उणें फ्रॉम 4 घंटा तुकून आज दनपार सूर जाता तशीची ते कंटिन्यू जेवण रात्री 9 घंटे ते खाण आनी जेवण दोन्ही आसा तांतू आमची गेले पारंपर्य आमगेले कसन पुरो आमगेले परबे टायमार जेवण करता ती जेव्हा नित्य जेवणात कसन पुरो आमी आमची गेल्यान फुडल्या काळार आमी करता पुरो ट्रेडिशन मिस करना तिला आमगेल स्वाम्यान आज ते ऑर्गनायज करून दिलेलं आसा तांगेल प्रमाण आज ते चलत आसा तशीची पाय लक्ष तुळशी अर्चना स्वाम्यांगेले आदेश प्रकारांनी तांगेल मार्गदर्शनार चलचें आसा त्या मात्र नाही तांतू आमगेले कमिटीच्यान पुरा मेळून आमगे डिसायड केलेलं कसं म्हणून पायचे एक होड दिवसांतू आमगेले तिरुपती तिरुमला प्रसाद म्हळ्यार हुंडा प्रसाद हे सर्व आयलेले भिक्षकांक सगळ्यांक म्हळ्यार आयलेले देवदर्शन घेतले सर्वांक ते हुंडा प्रसाद मेळका म्हणून स्वाम्यान लेखीचे आशिल्ले तेवय आमी पाय परिपूर्ण करतात त्या हुंडाची पॅकिंग पुरो चलतर सगळ्यांक मेळका म्हळ्यार एक आमगेले कायशी तशी सर्वांनी असेल फंक्शनात येवन भाग घेवका तत्तावळ जल्दी तांगेल टायम काणू मठाचे फंक्शनात भाग घेवन आमगेल संसार मुखार ओरका म्हळ्यार आमगेल एक सना एक आशी तांतू हांवें एक भागीदार खुशी तशीच ॲक्च्युली सांगताची एक उत्तर तुम्ही कितले काम करायची कसं नाही करो जाल्यार भगवद्गीतेन तू सांगताची तुमगेल उद्देश मस्त मुख्य जांगे न्हू तशी एक लायक उद्देश देखून आमी पुरा जणे मेळून काम करता आसाची तशी तुमगे सपोर्ट अशी आसा थँक्यू धन्यवाद ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ ಕಾಶಿಮಠ ಅಂತ ಆಮ್ಮೆ ಆಸ್ತಾಚಿ तुम्ही पळयता आमगेले मागशी पुराय JSB पारंपरीक आहारोत्सव कसो आसा की ताजी पुराय तयार जाताच आमी बँगलोर आसताची जाल्यार एक मनशा तुमकां आमी दाखयताची त्या पळयल्यार तुमकां मंगळूर आशिल्लें म्हणून फील जाता त्या मनीस विंगड कोणेय न्ही राजेश बाळिगा म्हणून सांगून आमी बಳ್ಳಿ माम म्हणून म्हणताच कोड्यालांतू पोडी अंगडी बಳ್ಳಿल पोडी अंगडी म्हळ्यार कोड्याಲ आयलाಲ ದೇವಸ್ಥಾನ ಪಾಯಿಂಪೋಣು ತಂಗೆಲ್ಲ ಮಲ್ಗಡೆ ದೇವಚನು ಪೋಡಿ ಅಂಗಡಿ ಹೆಚ್ಚನಾಶಿ ವಚನ तसले राजेश बाळिगा माम आज आमगेलोटू हांगासरची काशीमठ अंतू पणसा मुळीक तयार करता आसाची बळी माम कसं करता सर आज बेंगलोरांतू येवन पावयलेशी पणसा मुळीक जाता आशिल्लें तशें एक ताका हात दिवन स्वल्प आमी सेव करया म्हणून एक बसला आमगेले किंचित एक सेव मात्र शिवाय हे एक ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಬೆಂಗಳೂರು ಪೂರ ಜನ ಕೇಳಲ್ಲ ತುಂಬ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಎಸ್ ನನಗೆ ಮಸ್ತ್ ವಿಚಾರು तुमकां आमी दाखोवचाची पळयता हब्बा यूथ ऑफ JSB आमगेलोटू JSB सेवक समाज हाजे प्रेसिडेंट जावन आशिल्ले जी शणै माम आसाची तशीच वायस प्रेसिडेंट जावन आशिल्ले प्रकाश किणी आनी आसाची आज अप्रूपातून अप्रूप कार्यक्रम म्हणत JSB पारंपरिक आहारोत्सव बेंगलोरांत वय आहारोत्सव बेंगलोरांत चलता आसा आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळस स्टार्ट जावचाक जाल्यार आत्ताच एक गलगल पळयल्यार आनी 4 घंटे नंतर कशें दिसता म्हूण यूथ ऑफ JSB ना हे एक खाणाचे एक उत्सव तुम्ही मंगळूरा दाखोवन बेंगलोरा हाडलें आमकां भारी संतोष आमगेले हांगा चातुर्मास जातना असल पुरा तुम्ही हाणो आमगे एक व्हडले एक उत्सवाची तुम्ही क्रिएट केला म्हणून सांगेत नमनमने खाण जेवण आमी बेंगलोरांत आसून असल गांवची खाण आनी पुरा पळोवन आशेश ना खावन आशेश ना अप्रूप आसतलें गांवांत खंय जेवा अप्रूप वचचें ना हांगा आमी पुरा जना सादारण येवन 10, 15, 20, 25 वर्सां चेडून पुरा हांगाच व्हड जालेलीं ती त्या निमती तुम्ही गांवचे खाण हे पावसाळी खाण नमनमने खाण हे हांगा हाणो हे आमगेले सोमेले चातुर्मासा वेळार एक केलेलें आमकां एक भारी एक संतोश
GSB हांकां कोणाक यूथ ऑफ GSB खंडित हांव सॅल्यूट करता. हें पुरा असल पुरा एक गांवांत मांद्र जावचें आशिल्लें आमी आयकलां ती पळयलां ती जाल्यार बेंगलोरा फर्स्ट टायम दिसता आउट ऑफ अदर दॅन बेंगलोर ना बारी फर्स्ट टायम दिसता. त्या निमते आमकां एक भारी एक संतोशा विशय हें आशिल्लें निमते आमगेल चेडू बाळांक आमगेल पुरा जनांक आमकां न्ही पुरा आमगेल सन्नपणाचे उडगां सेवन आमी खेळलेले आमगेल अम्मान आमगेल आज्जीन पुरा कोरून दिलेला तो उडगां सुद्दां तुमी हाडयता ती आसलें एक भारी एक लायक म्हणून दिसता. मस्त धन्यवाद यूथ ऑफ GSB असले मस्त नमनमनाचे कार्यक्रम चातुर्मासा वेळार कोरका म्हणून हांव विनंती करता. नमस्कार हांव प्रकाश केणी म्हणून हे एक युनीक फेस्टिवल एक परब म्हणून सांगता. बेंगलोरच्या जनाक हे एक अवकाश मेळिल्लें एक व्हड भाग्य आमगेलें. चातुर्मासा वेळार आमी पुरा जाणां आतां आज तुमी हांगा भायर पळयल्यार कळटा एटलिस्ट एक 60-70% जन बायचे जन आसात. म्हळ्यार केन्ना आमी तांगेलें तोंड पळयनी. युजली आमगेलें काशी मठा येवचे जन न्हय. पुरा जाणांना हे एक आहार उत्सव भारी चंद रितीन एन्जॉय केला. आणखी नवे नवे आयटम्स आनी आसता 4 गंಟೆ नंतर सुमार पुरा जाणांक पुरा आयटम खावतात म्हणून आमी लेक्काना ते. सो तुमकां कसन इष्ट आयटम इष्ट की ते मात्र खेळारीची मस्त जाता. हे एक अवकाश कोण दिलेला आमगेले स्वाम्यांक आमी चिरवणी आसा ती काशी मठा व्यवस्थापक समिती दावा एकाची एक 200-250 जन वॉलंटियर्स दावा राती दिवस हांगा गोळणीची मस्त चंद रितीन कोण दिला. हे एक अवकाश प्रति गांवांत एक मेळो म्हणून हांव हारयताचे मेल एक 2 उत्तर बेता. नमस्कार. धन्यवाद. विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर श्री वेंकटेश पाहि कसने खाण जेवण आम घरकड रांदप करचे असल्या समेत अन्नपूर्णे लुडगास करताची. अन्नपूर्णेक येतना आमगेल पोट भरता मन भरता म्हळ्यार एक नंबिक आसा. तशीच आमची गेलेले ह्या एक खाण जेवण आमगेले खाण जेवण म्हळ्यार एक विशेष कार्यक्रम बेंगलोर काशी मठांत स्वामी नाशी वेळारी चातुर्मास चलता अशी टायमार ह्या एक विशेष कार्यक्रम चलता आसा. हांव तुमगेलो टू निकिता किणी आज खाण जेवण म्हणून सांगता जाल्यार नमूनवार आमची गेलेले म्हणून सांगतना एक स्वल्प जन आमी कितले उणे अल्पसंख्यातर म्हूण आनी पुरा सांगताची जाल्यार वय आमगेल आमचे गेलेले खाण जेवण कितलीकी वर्साचे एक ट्रेडिशन परंपरे पुरा घेवन येवन आसता. ताजोट्टू कसने खाण जेवण असल्यार नुतू खावची मात्र न्हय ताची कितलीकी आयुर्वेदीक बेनिफिट्स आसता मेडिसिनल युजीस आसता. ताका कशी सिजनाक समजावन ह्या खाण केल्यार ह्या आरोग्य लायक म्हणून सांगताची. तशीच सुमार कडेन आमगेले फूड फेस्टिवल जावन अशें पुरो मस्त उणी कडेन जाल्यार जाल्यार बेंगलोर काशी मठांत हे चलता आसता जाल्यार मस्त नमुने खाण जेवण तेव्हा ह्या पावसाळी वेळारी करता अशें फर्स्ट टायम आनी मस्त जनाल सपोर्ट हाका आसा. नमूनवार खाण आसा. कैकैकी परगांवतल्यान पुरा जन येवन घेवन रांदप करता आसाची. 200 जनाक वय चड जन वॉलंटियर्स हांगा हेल्प करता आसाची. असो एक अद्भुत कार्यक्रमाची भागी जेवचे का हांव तूं बदाची मस्त खुश पावता. तशी आयची ह्या खाण जेवण आमगेले खाण जेवण बेंगलोर काशी मठांत चातुर्मास चलता आसता जाल्यार कशी जाता असो म्हणून हांव तुमकां दाखयता. वेलकम.
आमचे गेले म्हणजे खुशी चलेरी आमचे गेले खाणं म्हणजे इमोशन बेंगळूर काशीमठ अंतू फर्स्ट टाइम पावसाळी वेळार एक फूड फेस्टिवल जाता आसा आमचे गेलेले खाण जेवण मस्त डायलेक्ट आसा नॉर्थ कॅनरा आमचे गेलेले अशें पुरो केरळाचे आमचे गेलेले पुरो आसा जाल्यार थंय पुरो अशें स्पेशल खाण जेवणाचे विशेष जेवण तुम्ही येवन टेस्ट कर येता हाजे विशयार सुमार पुरा आमी कळचवय आसा कशी काशीमठ येता आसल्यारी हांगा पुरो आसूच काउंटर्स कसं नाही कशी पुरा प्रिपरेशन चलता आसा हाजे विशयार आमकां सांजचे खातीर आसाची सुधीर शणै आनी मेन कमिटी मेंबर्स मस्त वस्त देखून काशीमठाक मस्त पुरा सेव केलेलो आसा आनी वन ऑफ द लीड कमिटी मेंबर्स म्हणून वाई सांगिता आनी वॉलंटियर नमस्कार सुधीर अण्णा नमस्कार पुरा हांगा सुमार पुरा आतां काउंटर्स आनी पुरा दवरला फर्स्ट एंटर जाता हांगा येवची जेन्ना कशी कसन प्रोसेस आम्ही हांगा जेन्ना येयले सदां फर्स्ट तेंगेलें रेजिस्ट्रेशन म्हूण कोण घेतला तेंगेलें नांव फोन नंबर घेताची आमी एक कार्ड इश्यू करताची ते लकी डिप कार्ड केला सो ताजी मार्कशीट आनी ते कार्ड घेतरी वयर वता तेंगे आरामेर बरोच व्यवस्था करून घेता तेंगेलें नांव एड्रेस फोन नंबर ईमेल घालयता ते मागीर आमी एक दिवस ते लास्टार तांणी कार्ड खाण जेवण जाता तर तेंगेले कार्यक्रम भायर वतना आयस्क्रीम काउंटरार आमी ड्रॉप बॉक्स घालून आसताची थंय पावोवन वचूका आमी लकी डिपा ड्रॉ केले म्हूण मागीर आमी अनावन्स करताची ग्रुपांतू लकी डिप मेळ्ळें तांकां कसो म्हूण एक भोवमान आमी मागीर अनावन्स करता आनी तांकां पावयताची आतां जेन्ना वी आर एक्सपेक्टींग मोर दॅन 2000 3000 जेन्ना आमी एक्सपेक्ट करता आसाची त्या देखून चिके असल पळय प्रोसेस घालून घेतला चिके कश्ट जावच्या पुरजेनाक जेन्ना सहकार दिवका चंद कोन आमी सांगेल तशी आमगेलो कोऑपरेट करून या चंद कोन खाण जेवणा कार्यक्रम चंदायरी चला सुद्धा तशी सहकार दिवका म्हणून निमून घेत सगळं सो हांगा एन्क्वायरी डेस्क आसा आमी हांगा पळयता आसाची रेजिस्टर करून घेवका त्या पुरा वय आनी काशीमठ हे नवीन पुरा रिनोवेट करतरी मस्त पुरा चेंज आसा आनी वॉलंटियर्साक वय ऑर्गनायज्ड जावन घेवन पुरा कार्यक्रम चलोवचे खातीर पुराच वेवस्था जाला तशी फर्स्ट फ्लोरांतू फोर्थ फ्लोरांतू पुरा फूड अवेलेबल आसा ताजे विशय सांग आमी आजी काशीमठ रिनोवेशन जाल्या निमती आपण चातुर्मासांक मस्त अनुकूल जाला आमकां फ्लोर एरी चड मेळ्ळे आसा जेन्ना वयर सकयल वचचे मेट्ट 2 सायड मेट्ट आसाची 2 लिफ्ट केला 15-20 जणांना वचीत आसले एक लिफ्टा कॅपॅसिटी केला प्राय जाल्यार अनुकूल जावका म्हण सांगून लिफ्टांनी घालयला ग्राउंड फ्लोरारी आमी आजी फूड काउंटर घालेलो आसा त्या फ्लोरार आमी प्राय जाल्यार हांकां चमको कोडून येतले खातीर म्हणून अनुकूल करचे खातीर सकयल केला वयरी सोमेल हॉलांतू सकळान पांय पडून देवा एक नमस्कार घालून तशी पार्सार्थीके सकयल सूर्य नमस्कार घालून सोमेल हॉला नमस्कार घालून मागीर वयर फूड काउंटर 4th फ्लोरार घालेलो आसा थंय वचून फूड आमगेले स्प्रेड आसा ते चंद कोन पळोवन चंद कोन आहार घेवन खूश पावका म्हणून निमून घेताची तशीची सकयल येवच्याकी वाट केलेलो आसा विंगड वाट वॉलंटियर्स ते आसतात गायड करूंक सकल वॉलंटियर्सान सांगिल्ले तशी कोऑपरेट करून सकल ग्राउंड फ्लोरार भायर येवचे कडेन आमी आयस्क्रिमा काउंटर घालेलो आसा ते आयस्क्रीम काउंटरान तूं आयस्क्रीम चंद कोन हँग्यो आयस्क्रिमाचे आमी अरेंजमेंट केलेलो आसा तांणी आमकां प्रोवायड केला आज हँग्यो आयस्क्रीम त्या वेळी रुची कोण आयस्क्रीम स्प्रे जनांक खावन खोश पावन हे कार्यक्रम चंद कोण केला म्हणून सांगका म्हणून आमी अपेक्षा पावताची इतले पुरो ऑर्गनायज केलेले पुरो ऑर्गनायज्ड जावन घेवन जेवो कितले जण आयल्यार वे आमी वॉलंटियर्स जावन घेवन पुरा सांबाळ सुद्धा तशें शक्ती आसा म्हूण घेवन आनी ह्या एक सुवर्णाक्षरांत बरोच तसले कार्यक्रम आमगेले सगळे आमचे गेलेले पुरा संघांत जावो म्हूण घेवन हांव विश करता आसा थँक्यू धन्यवाद काशीमठ बँगलोर एंटर जाल तशी भितर आई तशी तुमकां रेजिस्ट्रेशन डेस्क दिसता हे एन्क्वायरी काउंटर एन्क्वायरी डेस्क रेजिस्ट्रेशन काउंटर हांगा पुरा आयलेल जनाक रेजिस्ट्रेशन एक कूपन दिताची लकी डिप चलता तुमगेले नाव एड्रेस पुरा घालून घेता आनी तशी एंटर जातले हे रेजिस्ट्रेशन कूपन घेवन तुमी भितर वचका तशी आमकां डेटाबेसाक हेल्प जाता तशीची कोण हांगा विन जाताची हे लकी कुपनांतू हे लकी डिपांतू तांकां प्रायज बाय आसता ते कितें ना कितें ते पुरा इन्फॉर्मेशन तुमकां आमी दिताची तांची खाण जेवण GSB फूड फेस्टिवल चलता आसा काशीमठ बेंगळुरांतू आनी हे एक महत्तर जाल्लें एक फूड फेस्टिवल 3000 जणांक खाण जेवण दिवका म्हळ्यार तितली इजी विशय न्ही तसलें तूं मस्त नमुने खाण अप्रूप मेळचे गब्ब अशें पुरो पत्रडे पान अशें पुरो असल पुराचे तुमगेले तोಟ दखून आयला हाजे विशय निमगो गुरुदत्त पुरम आमगेलो आसा करेक्ट ಹೊನ್ನ ಚಿಗುರು ನೀವು ಹೊನ್ನ ಸಿರಿ ಮಣಲೆ ಮಿಗೆಲೆ ಫಾರ್ಮಾ ದುಕುನು ಮಸ್ತ್ एक गांवचे आयटम्स हांव हाडला गब्बो जायत बोंडी जायत पत्रड्या पान मरळवा पानां पड आनी तैकिळो हे आनी पत्रडे तुमगेले खोट्या पान मस्त एक 4 बॅग खोट्या पान हाडून
जल तितले आमगेल बेंगलोरच्या गांवची नमने त्या फुडाची टेस्ट दिवका म्हणले तशेंच आमी मिगेल फ्रेंडाले एक थॉट आगुंबे आसा त्या आगुंबे दुखून 14 चील साधारण 3.5 गंट रात्रीक बसार येयलें त्या 3.5 गंट रात्रीक आमगेले वॉलंटियर्सान वचून त्या बसार दुखून कलेक्ट करून तांतू आंबट जायत तुगेले साल जायत मरळ पान जायत पत्रडे पान वापस्ताण पेटला आणि घंटे पान असल मस्त वेरायटीचे आमकां मिगेले फ्रेंड गुरु पै म्हूण आसा आगुंबे ताणें पेटोवन दिला तशें आमगेले 2 फार्मां दुखून मस्त नमने आयटम्स लायक स्पेशल फुड्साचे आयटम्स हाडला म्हाका भारी खुशी येता म्हळ्यार आमगेले बेंगलोरचे जनान हांगा ह्या कार्यक्रमाक येवका आमगेले खाण जेवणां रुची पळोवका आनी तांणी हे कार्यक्रम तांकां मस्त दिवसाक उडगास दिवं तशें कोरका म्हळ्यार आमगेले प्रयत्न ते प्रयत्न सफल जाता म्हूण आमी लेखता आसा वेल सपोर्ट एशी असो धन्यवाद थँक्यू फस्ट टाइम येता सची ह्या फूड फेस्टिवल एदोटे जायना नातिले बेंगलोर काशीमठांतू फॉर द फर्स्ट टाइम आमी आमगेले खाण जेवण GSB फूड फेस्टिवल 2023 चलता आसा मस्त जन भायर ऑलरेडी क्यू जावन राखता आसली 4 घंटे केदन भितर सोडताची म्हूण गे न्हू हे रजिस्ट्रेशन डेस्का एंटर जाता आसाची प्रति एकली वे काशीमठा येतले हे रजिस्ट्रेशन डेस्का येवन गे न्हू तांगेलें नांव रजिस्टर करून गे न्हू तांगेले डिटेल्स दिवन घेवन वचके जाता तशी लकी डिप आसता रजिस्टर जाल्ले पूरा जनाई तांगे लकी डिपान तूं कोणाल नांव येता कितें म्हूण घेवन आनी पूरा अपडेट्स मेळटा तशी विनीत जाल्ले हांकां प्राइज बाय मेळटा त्या पूरा अपडेट्स आमी दिताची नमूनवार खाण केवल बेंगलुरांत हे मुख्य जावन चलता अशें कार्यक्रम जाल्यार समेत मस्त गांवां दाखोवन बेळतांगडी उजिरे उडुपी कोडयाल हिगे अशी मस्त नमुनेचे मस्त गांवां दाखोवन पुरा येवन घेवन तांणी वॉलंटियर जावन काम करता आसाची तायकिले डांगर तोळची दोकून दवर न्हू पुरा तरकारी कट करता आसाची वॉलंटियर्स 200 जनाक वय चड जन आमी कावंट धरलेले 200 जन जाल्यार वय मस्त जन हांगा वॉलंटियर जावन येवन काम करता आसाची हे पुरा रजिस्ट्रेशन डेस्का आसूचे जन पुरा बेंगळूर काशीमठा वॉलंटियर्स हांगा पुरा जन काम करता आसाची 100% इन्वॉल्वमेंट दवन घेवन तांगेले दाखोवन जालेल इतली पुरा काम करता आसाची आनी पुरा ऑर्गनायज जावन घेवन जेवचे कसं नाही तोंदरी जायना अशी 3000 वयरी जन आज एक्सपेक्टेड हांगा येता आसाच म्हणून आमी लेखला ते पुरा जनाक वय आरामेर जेवका म्हणून सांगता आसाची आज सद्याक आमी रजिस्ट्रेशन डेस्क रजिस्ट्रेशन कावंटरा दाखोवन ग्राउंड फ्लोरा दाखोवन नेक्स्ट फ्लोरा वता आसाची थंय कसन अपडेट्स आसा हांव तुमकां दिता आमगेल खाण जेवण काशीमठ बेंगळूरू तशीची हांगा चातुर्मास चलता आसा पुरा सिद्धते ऑर्गनायज पुरा कोण जाला हांगा मस्त जन वॉलंटियर्स पळयताची तशी घम्म परमळ येता आसा हांगा पळयची इको फ्रेंडली जावन घेवन अशी तरी प्लास्टिकांनी यूज करून अशी पोंया प्लेट तशी पणसा मुळीक हांगा नांव समेत बरयला राउंड जावन घेवन रुचीची परमळ येता आसा हुन आसा ह्या पुराची तशी गोड अप्पो मस्त जनाक इष्ट सुकरूंड उडगास कोण गोड अप्पो खावेता तवशे मुद्दो हे पुरा सोई हे पूरा कट केलेले पुरा वॉलंटियर्स ना तशी पानपोळो सुमार नमुने भग घेवका जाल्या निमित्त आमी पानपोळ वय तुमकां पुरा कडेन पोटांत वयची की जाग आशी तशी म्हणगे निमगीत आसा जाग आशी तशी आमी करता आसाची पानपोळो आनी ताजोट्टू गोड सोई चानबुरो तीख चूर्ण पूरा स्वीट अशें नजे दोन्ही बॅलन्स करता तिखसाणी आनी गोडसाणी म्हणून हांगा पानपोळो ताजोट्टी स्वीटा गोड्डाचे केरळाचे तीख चनबूर हे पूरा गांवतूल स्पेशल हांगा आसता केरळा दाखोवन मस्त जन रांदपी येवन घेवन रांदप केला ताजोट्टू पणसा मुद्दो पळोवचेक मस्त छान दिसता आसा ते पन्ना अच्छु समेत कडेरी हुन तूप त्या पणसा मुद्दे वयरी हुन पणसा मुद्दे वयरी लायट जाता पुट्टू कडला करी विथ पापड हांगा पुरा कसने स्पेशल केल्यार वय ताजें नांव बरयलां तशी केरळाचे स्पेशल हे तशी केरळा दाखोवन रांदप्यांची आयल्याची तांणी पुरा हे रुची खाण हुनज कोण घेवन पुरा प्रेझेंटेबल जावन घेवन हांगा दवरला ऑर्गनायज केला डिस्प्लेक वय दवरला तशी खावेता बिस्कीट रोटी तोंडा उदक येता पळयता आसतना फोवा चूड आसा कडेरी मशिंगा सांगा मशिंगा पल्ले आंबोडो मशिंगा सांग मस्त लायक म्हणटाची ताजी पल्ल समेत आमगेली इम्युनिटी वाय चड जात कडेरी कोची घरी म्हणून सांगताची
जीव कडगी पोळी मस्त जनाक इष्ट तेव्हा ह्या पावसाळी वेळारी मस्त मेळचत असेल जीव कडगी पोळी रुची कोण खवेता मारवाळा पन्ना पोळी ನಾವು सांगताची तोंड उदा येता असं गट्टी भोजो मस्त जनाक संजवाळ म्हणताना कुरकुरी एक चा ಒಟ್ಟು गट्टी भोज खावचेक लायक असता तशीच कणगा सोंटो ह्या कोणाक इष्ट ना सांगाची तशी पूरा ऑर्गनायज कोण घेऊन पूरा वन आफ्टर द अदर एक जतर एक चंद कोण दवरला ती तुकडी शंकरपोळे म्हणून सांगताची स्वीट आशिल्लेक तशीची केळे चिप्स हाजी रुची गोत्ताशिल्लेक गोत्तासता कशी आसता हे म्हणून घेऊन तुम्ही पुराच नाही खावन आसताची द मोस्ट कॉमन आनी मस्त रुची आशिल्ले घरे हपोळू तशी साठ प्रत्येक गांवांचे विशेष जालेले आमचे केलेले खाण GSB खाण जेवण यूथ ऑफ GSB दोन बेंगळूರು काशी मठान चलता आसा आंबे साठ पूरा नीट जावन घेवन कटकोन घेवन दवरला तशी गोड सुरनळी सकाळी आमी तान्नीक वय घेता हाजोट तूप घालून केल्यार वय लायक आसता गोड सुरनळी आनी नारळा रोस वय ताजोट परफेक्ट कॉम्बिनेशन उब्बट्टी खंयचेय परब जाल्यार वय उब्बट्टी ह्या एक परबेचे संभ्रम चलता काशी मठांतू ह्या एक आमगेल खाण जेवण फेस्टिवल तुपा परिमळू आनी ताची कलर पळयल्यार आश जाता असं आनी केळे हलवा केरला स्टाईल ह्या एक्सक्लुसिवली ह्या टेस्ट करकेची जाल्यार मिगेल फेवरेट वय मुगा दाळी उद्दाक हे मुगा दाळी ತಂಪು मस्त हीट जाला म्हणून जाल्यार उदा मस्त पिनी म्हणून जाल्यार आनी आमी पुरो मस्त सिस्टम हैदराबादसून काम करता आसताची मुगा दाळी उद्दाक तशीच तिळे उद्दाक हांवें मस्त लायक बायल मनशाक तीळ मस्त लायक आरोग्याक म्हणून सांगताची हे तिळे उदा समेत स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अमका शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र विष्णु भक्ति चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र रोड में कल रोडा चालू कसरत भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र
पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण म्हणलं स्वामी आम्हाला पण काय म्हणतात जय जय गुरु महाराज की गेल्या हलवा रे चिलीकड असताना किलो हलवा करचे तयारी करताना तळतरी आणि पाक सकाळी पाक राजा राम मागीर आज आम्ही नॉर्थ इंडियन खाणं किती करचे पहिले ते हेचं दुधाचे पनीर पनीर तांगेर एकच करचीन कितें पनीर ताका थोडे हे मसाला घाल्या विंगडा एक केले जालें आमी ते शिवाय एक वस्तू सोण तिने एक वस्तू जरी सोण तिने काडचे स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा हरि ओम आम्ही आता बँगलोर काशीमठ हांतू GSB पारंपरिक आहारोत्सव ह्या कार्यक्रमाक जाता आसा तुम्ही पळयता मस्त अरेंजमेंट आसा आता स्टार्ट जाला मात्र दोन अरेंजमेंट हांगा केला काशीमठांत एक तोगू ग्राउंड फ्लोरारी प्राइज जाल्यांक कोणाक माळे मेट्टे चोडू जायनातिल्यांक तसल्यांक पुराय हांगा तोग्गूची अरेंजमेंट केला तुम्ही पळयता सकड सिनियर सिटीजन्स हांगा आहारोत्सवांतू भागी जावन हे ग्राउंड फ्लोर काशीमठांत तशीची हांगा सुत्तू तुमकां दिसता अशें हांगा केलें तसलें अरेंजमेंट तुम्ही पळयता सुत्तू
काशीमठाचे तोग्गूचे फ्लोरांतू सीनियर सिटीजन्स तांकां बेश्टाक एक खुर्ची तांगनी एक संतोषार येवका आमगेले एक आहारोत्सव भागी जावका म्हणून भारी चंद एक अरेंजमेंट हांगा केलेलो आसा. हांगा सिनियर सिटीजन्सा खातीर म्हळ्यार मलगड मनशा खातीर हांगा अरेंजमेंट केला म्हणून आमी तुमकां सांगलें. ताजे जबाबदारी म्हळ्यार एक लिडरशीप घेवन कसलेय उणेपण जावचें न्हय म्हळ्यार खातीर जावन दोग जाणां प्रमुख जबाबदारी गेले तसले व्यक्ती आमगे लोटसाची राघवेंद्र मल्ल्या रामकृष्ण मल्ल्या आनी गिरीधर पै हांणी आसाची भारी चंदेक अरेंजमेंट एक 4th फ्लोरार जाता आसा पब्लिकाक हांगा सिनियर सिटीजन्साक हें आयडिया तुमकां कशें येयलें सिनियर सिटीजन्स हांगा करता म्हणून. म्हळ्यार सिनियर सिटीजनां म्हळ्यार मेटले चोणोवच्या बारीक कशें जातालें तशीं तोग घेवका आनी तांकां थंय दाखोवन तोग घेवन म्हळ्यार विंगड हांगा आयस्क्रिमा वेवस्था आसा ते घेवच्याक म्हळ्यार बारीक कशें जातालें त्या खातीर आमी कसा केलें म्हळ्यार सिनियर सिटीजनां तोग करनो कोणा मेटले चोण वयर वचचें जाता की तांकां वयरी तशी अरेंजमेंट करची म्हणून फस्टाक प्लॅन केलेलें तशी आमी आजी ते हें केलां आजी प्लॅन जाल्यार तितले पुरो जाणांनी येवका म्हणून आमी निमून घेता ती जाल्यार तितलो वेवस्था केल्ले हांगा जाल्यार जन मस्त आयली ती आमकां भारी खूश जाता आसा जाल्या निमित्त तुमी हें पळोवन जाल्यार आतां येवच्या आनीक टायम आसा येवी येता आमी हांगा सिनियर सिटीजनां आनी यंगस्टर्सांक वेवस्था सपरेट केला जाल्या निमित्त पुरो जाणांनी येवन घेनो हे आहारोत्सवांतू भागी घेवका म्हणून घेनो हांव पुरो जाणां लागीं विनंती करून घेता. आनी कसं म्हळ्यार स्टार्ट जाल्ला मात्र स्टार्ट जत्तनाची आतली ते रश स्टार्ट जाला आता एक 5 घंटे लागी जाले जत्ताच मात्र आनी एक रात्री तय आसा एक्सपेक्टेड क्राऊड कशी आमगेले एक्सपेक्टेड क्राऊड एक 1.5 सकून 3000 म्हणून आमी दवरून घेतला जाल्यार हेची सांगता जायना जन कशी येता ती म्हणून घेवन जाल्या निमित्त मुखार पळोवका आमी ते कसं म्हणून घेवन चड क्राऊड आयल्यार आमगेले प्लॅन रेडी करून प्लॅन बी रेडी केलेला आसा तशी फस्ट दाखोवन तशी करून घेवन आयलें ती तशें हांव कितले जन आयल्यार आमी मॅनेज करचे कॅपॅसिटी करून घेतल्या मागीर आमगेले पार्थ सारकें सोडलें 9 घंटे थंय आसता म्हणून घेवन आमी रेडी आसात केन्नाय तशें ते तुम्ही सक्कडाने तुमगेल खातीर केला तसं आहारोत्सव खुशेरी तुम्ही पूर जनांना भागी जावका जन तांणी सांगले एक्सपेक्टेड जाल्यार कितली जनां नायल्यार हांगा एक वेवस्था आसा तांगेल्या म्हणून तांणी धैर्यार सांगता आसाची हे व्हिडिओ पळयला लायक तुमकां धन्यवाद. सिनियर सिटीजन्सा खातीर अरेंजमेंट केला म्हणून आमी तुमकां सांगलें एक तांगे लागीं उलया हांगा जाल्यार तसले अरेंजमेंटा विशीं कशें आशिल्लें म्हणून सिनियर सिटीजन्सा खातीर हांगा एक विंगड अरेंजमेंट केला तुमकां तोंदरे जावचें नज म्हणून हे अरेंजमेंटा विशीं कसं सांगता अरेंजमेंटा भारी लायक अरेंजमेंट बरें करेना तुमकां देव हांगा काशी मठाक आनीक वैरेव तशें जावन आमचे समाज जायना दिलें येद्दू व्हडले समाजांत हे केल्लें भारी दिलें आनी तुमी केलें करून दाखयलें चा करून दाखयलें देव आनीक विजृंभणेर जावं तशें जावं म्हणून देवाला मागून आशीर्वाद करता. लायक कार्यक्रम जेनाक एक ओट्ट मेळचे खातीर खाणाचे नेव नाडजाल्यार एक समाजांत एक ಒಗ್ಗಟ್ಟೆವು सकट जन एक पंत पुढे खाणा सकट उडगास कोरून GSBचे एक संप्रदाय वापस एक पंत पुनरुत्थान जावं म्हणून तुम्ही केल्लें म्हणून हांव लागता पळय ಖಂಡಿತ ಮಮ್ಮನ್ सांगेल म्हण की आहारोत्सवाच्या प्रामुख्यात कसं नाही म्हणून मस्त जन तांगेल अभिप्राय सांगता आसाची अनेक मस्त जनाला उलोवचे आसाची पळयता बा यूथ ऑफ GSB हांगा सिनियर सिटीजन्सा खातीर बेसून जेवच्याक एक खावच्याक कितले लायक अरेंजमेंट केला की तशीची वर्ताला एक टीम तुम्ही पळयता भारी चंद एक टीम चंदायरी वर्तासाची मस्त खुश करता आसा आयल्यांक हांगे लागीं निमगे मागीर चनबूर कलयता आसा सिनियर सिटीजन्सा खातीर विशेष अरेंजमेंट केला एक तांगेले एक रेस्पॉन्स तांगेले एक येतना खुशी कशें दिसता तुमकां मम्मा फर्स्ट ऑफ ऑल आमचे गेले काण जेवणाक सगळ्यांक स्वागत आणि हांव सर्व करचे आयटम चरमुरे उपकारी आमगेले साऊथ केनराचे फेमस आयटम हे चरमुरे उपकारी आमी सनपणारी यक्षगानाकी आणि विंगड पुरा कार्यक्रम होता आमी खंय मिस केल्यार बेंगळूर दाखवून गेल्यार गांवचे एक चरमुरे उपकार आमी मिस करना ती सो हांव आज हें सर्व करता आसा
आणि आमकां समेत वाडू खुशी जाता आसा पुरा जाणानं हें आयटम घेवन येताना हें वाडूक भारी खुशी जाता आसा मामा. हें एक तुमी आमकां लायक एक आमकां काशी मठाच्यांनी लायक एक अवकाश करून दिले सगळ्यांक. हाजी उपयोग जनान घेवन खुशी पावका म्हूण निमून घेता आसा जना लागीं. आनी स्वामेले देवाले आशिर्वाद अशी आमगेले सगळां वयर आसो म्हूण निमून घेताची आयचे खाण जेवणाचे कार्यक्रम लायक रितीर जावो म्हणून हांव देवा लागीं स्वाम्या लागीं मागून घेता आसा. जन समेत तशी सहकार करता आसत आमकां आराम से सावकाश जावन लायक रितीर मूग जाता आसा क्रावड गडबड ना अशी आराम से खाता आसा ते तांगेले ते मुखा तोंडा येतले हांसू तांगेले खुशी पळयल्यार आमकां भारी खूश जाता. आज जे नेतृत्व घेतिल्लें आमगेले रविशंकर प्रभ मामाक आमी कितले आभारी आसलेरी पावना. तांणी चंद रितीर हें एक आमकां घालन दिलेलो आसा ह्या कार्यक्रम. सो वापस वापस सगळ्यांक हांव धन्यवाद सांगताच. आणि स्वाम्यान हंगे येवन प्रसाद रुपारी आयटम म्हळ्यार एक खाण लग्गी तुमकां दिसता आसा नेंद्रबाला खाद्य हाजे विशय ಸ್ವಲ್ಪ मायला निमगे तुमगे लग्गी स्वाम्यान दिलाल तसल प्रसाद रुपारी आम्ही सांगची बशी तुम्ही सांगल्यार हाजे विशय हो चंद आजी हे प्रसाद रुपारी स्वाम्याने कळले नेंद्रबाळे केळे चिप्स सर वाडता आशिल्ले आनी कोणी न्ही आमगेले पुत्तूर नरसी नायक मम्माल बायल कल्पना नायक म्हणून पळय. आनी आमकां समेत एक व्हड भाग्य स्वामीन एक नेंद्रबाळे केळ्याचे चिप्स आमकां सगळ्यांक प्रसाद रुपार दिल्ले. पुत्तूर नरसी आनी व्हरलेले पुत्तूर नरसी नायक मामा बायल हाजे बग्गे हाजी विशेशता सांगता म्हणून हांव नेमून घेता नायक मायले. आणि नायक मामाला बायले आमगेलो टस पुत्तूर नरसिंह नायक माम भजने तो तांगेले विषय मस्त सांगता म्हणना प्रति एकल्या समाजाचे शिष्यवर्ग जावन स्वयंसेवक जावन हांगा काम करता आसाची नायक मामाला श्रीमती आनी जाल्यार आसाची हांगे लागीं ಸ್ವಲ್ಪ वेळ उलया मागीर तुमी एक तेकड शिफ्ट जाल्यार तुमी एक पडे कडेन याची पारी कसं दिला की त्याची तुम्ही म्हणता असेलच कसं सांगता आईची म्हणल्याक्तावा स्वामीले का अशा प्रकार पालसारतील दयेने आज आमगेल बेंगळूरचे सगळे GSB समाज व्हेरायटी ऑफ फूड आमगेल GSB तांणी म्हळ्यार खाण जेवण फेमस खंयचेय खाण जाल्यार आमी पान जाल्यार तेल घालून तोंड रुची कोण खाता ती कसदिंद रस म्हणल्यार ते आमकां अनवर्थना मातशें इवन सॉलताय आमी वेस्ट करना ते नेंद्रबाळे सॉलताय वेस्ट करना तिला ताजी पकोडा ताजी उपकारी सुके तसल व्हेरायटी आणि विंगड ट्रेडिशनल टायप सक्कड नमुने रांदप 25 बग आसात आमकां हांगा इतले सक्कड बग सक्कड जन एन्जॉय करता आसा ती ते स्वामीला आशिर्वादांनी देवाल दयेनी चंदायन चलता आसा सक्कड आमगेल जन एन्जॉय करता आसा ती खुशी जाता आणि स्वामीला आशिर्वादांनी नेंद्रबाळे हलवोची स्वामीन सक्कडांकय फर्स्ट ते एक हातान धोरनो सक्कडाकय देवान वांटिले स्वामीले दयेना मस्त खुशी जाला आमकां ताजी प्रसाद रुपार आमकां एक कुडक खावचा मेळ्ळो तशी धन्य जाल्ली ते आमी एक्चुअली हे आमकां कसं म्हणटा ते भूलोकद वैकुंठ म्हणून येत आमकां हे 10 वर्सां नंतर आमकां समाजाक हे एक भाग्य मेळ्ळा आमगेले स्वामेल पूज जावो पार्सारतील पूज जावो पार्थसारथी पळयतना कृष्ण वयर वैकुंठात कोण येवन हांगा आमगेले येवन हांगा राबला की म्हूण लेका तितली खुशी जाता जन सक्कड भागी जावन सक्कड पूजे जावो वॉलंटियर्स जावो फूल घांतूचे तरकारी कट करचे आनी सक्कडाकय वांटूचे सक्कड रितीरी सक्कड बायल मनशे दारले चेरडू सक्कड सहकार दिता आसा ती सक्कड स्वामी दयेन येदोळता चंदान चलता आसा मस्त खुशी जाता आसा आमी हांतू भागी जावन आमके देवान स्वामीन आशिर्वाद केला हे रूपार आमकां एन्जॉय करूंक मस्त खुशी जाता आसा. ह्या GSB पारंपरिक आहारोत्सवांतू स्वयंसेवक जावन कोड्यालची मजनाक कोड्यालच्या पुरजना गुर्तस आमी कॅप्टन माई मुंचे श्रीमती प्रभा भट आमगे लोटसाची आयच्या कार्यक्रमा विशयी कसं सांगता
ಹರಿಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ आयचे कार्यक्रम म्हणणे पयरी हांव भजन आयिल्ली फस्ट तटे येताक ते दोन्ही भजन मंडळींत बयसून ताजे एक आनंद आनी हांगा चातुर्मासाचो वैभव खंडीत वर्णातीत म्हणून वयता म्हळ्यार हांगाचे वॉलंटियर्स जावं ते मॅनेजमेंट जावं ते प्रति एक आमकां आतिथ्य सौकर्य दिल्लें पळोवन म्हाका एक दीस राबया आयचे एक कार्यक्रम कोडयारचे GSB फूड कशी आमी एक आनी अरेंज केले आनी कितले जनांक सौभाग्य मेळटा असं म्हळ्यार एक संतोष मिगेल्यान तसं पळयता हब्बाची यूथ ऑफ GSB धन्यवाद. ಬೆಂಗಳೂರು ಕಾಶಿ ಮಠ ಅಂತೂ ಚಾತುರ್ಮಾस चलता आसका जाल्यार मस्त जन हांगा पुरो आयल्याची आमगेल खाण जेवणां पावसाळी वेळार हे करता अशें एक्सपेरिमेंट मस्त नमुने खाण आसा आमचे गेले म्हळ्यार ಕೇವಲ ಉಡುಪಿ ಕೊಡಿಯಾಲ ತಿತ್ಲಿ ನೈಶಿ ಕೇರಳ ದಕ್ಕೂನು ಬೆಳ್ತಂಗಡಿ ಉಜಿರೆ ಬೆಂಗಳೂರು ಕೈ दखून जावका तई दखून पुराची खाणा वेरायटीज कितलीकी म्हयनो कितलीकी वर्स जावन आसता आमकां मे बी डांगर खाय नशी तयकिळेपणां डांगर अशें पुरो असल पुरा खाय नशी तसल मस्त युनीक फूड आयटम्स तुमकां हांगा मेळटा आसा आमचे कितें खाण जेवण काशी मठ बेंगलोरान चलता आसा तशीच आमी हांगा तुमी पळयता आसले म्हणकीची आमगे दयानंद पै माम आसा मस्त संघ संस्थेक डायरेक्टर जावन समाजमुखी कार्यक्रम मस्त पुरा कार्यक्रमांत तूं एक ಮುಂದಾಳತ್ವ घेवन काम कोरनु कसने एक सेवे जावका समाजाक म्हणून आलोचन कोण आशिल्ले एक महान व्यक्तित्व आसाची तशी तंगेल बायल मोहीन माई आसा सतीश पै माम आसा तशी सबिता पै माई पुराची आमकां गोत आशिल्लेची दयानंद पै माम आमची गेलेल खाण जेवण चलता आसा काशी मठ बेंगलोर हे एक म्हणून तुमगेल ब्राइन चाइल्ड म्हणून सांगितलं मस्त कार्यक्रम पुरा तुम्ही ऑर्गनायज केलेलो आसा ताका कंप्लीट सपोर्ट दिलेलो आसा आयचे हे कार्यक्रम इतले पुरा जन खाण पुरा पळयतना कसन दिसता बेंगलूर काशी मठ जावचे स्वाम्याला दिव्य उपस्थिती संयमी तीर्थ स्वाम्याला उपस्थिती जावचे कार्यक्रम भारी चंद्रतरी चलता तांतू आहार उत्सव म्हळ्यार फूड फेस्टिवल हे अमोघ म्हणून सांगता वयता म्हळ्यार हांवें लेखन इतले नमुने सक्सेस जाता हें कार्यक्रम म्हणून लेखिल्लें लेखन आशिल्लें आज हांगा पळयल्यार येतना जनसमूह पळयतना भारी आश्चर्य जाता साधारण बेंगलूर गांवचे पुराय GSB जोट जावन आयल्या म्हणून दिसता साधारण उणें म्हळ्यार काय 3,500-4,000 इवन 5,000 जन येवच्या पुरो हाजी कुटुंब समेत आयल्याची चेडू समेत आयल्याची आनी वेरायटी हांगा म्हाका गोतशिल्लें म्हणटा काय उणें म्हळ्यार काय 150-150 वेरायटी खाण दवरला हाजी तें एक फावट दवरत न्हय तें एक रावंडारी एक फावटी जाले कुडल्या आनी एक रावंड येता तशी करून एक साधारण 3,000-4,000 जणांनी आज खाण जेवण करता असल कार्यक्रम मेगेल पळयल कळिता येईल प्रकार येदूर खंय जायनी म्हूण लागता आहार उत्सव फूड फेस्टिवल येदूर असल ऑर्डर्स केल्यार तांतूय खंयचे भारत देशांत खंयचे GSB समुदाय तूं हें जाल्ला म्हण लेखन हांव अमोघ सक्सेस हें भारी खूश जाता मस्त रजिस्ट्रेशन्स जाला मस्त जन क्यू रबल्याची भायर दखून आनी पुरा जन खाण खाता आसाची एन्जॉय करता आसाची असल एक गॅदरींग आमकां बदल जावका जालेलें बेंगलोर काशी मठ सुवर्ण अक्षरांत बरोवन दवरची तसले एक दीस आमी पळयता आसाची तशीच मोहिनी माई दयानंद पै मम्माल बायल आत्मसंगाती म्हणून घेवन संगीत तशी तुमकां कशें दिसता हांव पळयता आसतना काशी मठ सगळे रोडान 2 सायडांनी एंड ताय भरल्यांची क्यू राबला त्या नमुन्याच्या 3.5 राबल्यांची जन तितलो उत्सुकते राबल्यांची आनी आतां हांगा भारी संभ्रम चलता जाल्यार हें पुराय हांगाचे वॉलंटियर्स सांगपाची ताजे क्रेडीट दिवका जाता 150 जन बायल मनशां वॉलंटियर आसाची 200 जन दादले मनशां वॉलंटियर आसाची तशें देखून तांकां हें पुरा
हाजी कीर्तीपुरा तांकां मेळकयता म्हळ्यार तांगेली निमित्त मात्र हें पुरा जाल्ला आनी हांव युथॉप JSB धन्यवाद दिता आयत्या म्हळ्यार हांगा चलचे कार्यक्रम सगळेच जगत्या मुल्ल्याक जन थंय बैसून एन्जॉय करता तांगेल घरकड बैसूनची तांणी आमकां बरयताची सांगताची आमी समेत थंय आसल्या म्हणून आमकां फिलींग येता आमगे देह हांगा मन थंय आसा म्हणून त्या पुरा आयकताना आमकां खुशी जाता. अशी चिंतून गेले बेंगलोर काशी मठाचे वॉलंटियर आसा आनी परगांव वचून आयिल्ले आसा तांणी वॉलंटियर जावन आज काम केलां तांकां पुरा कितले कृतज्ञ दिल्यार पावना कितले तांकां शुभाश दिल्यार पावना तांणीची कारणीभूत म्हण लागता हें फंक्शन सक्सेस जावपाक तांतूं बायल मनशे दादले मनशे चेडूं पुराय जाण वॉलंटियर जावन हांगा काम केलां भारी एक नंबर खुशी विशय. ಕನ್ನಡ ಅಂತೂ ಸಂಗತಾಚಿ ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ म्हणू ते खंयचेय भासन जाल्यार वय एकच अर्थ त्या ಒಗ್ಗಟ್ಟಂತೂ शक्ती आसा आनी तुमी सपोर्ट दिता अशें तुमगेल मोगू सपोर्ट एशी असो म्हूण हांव निमगून घेता. तशीच आमगेलो टू दयानंद पै मामाल भाव सतीश पै मामासाची केन्नाय कसले काशी मठ कार्यक्रम जाल्ल्या समेत आमगेलो टासून एक ते मुग्ध एक स्माइला देखून आमगेल पुराय जन मन विंजवत तसले एक व्यक्तित्व सतीश पै माम कसन सांगतात. हें आजी बेंगलोर काशी मठां जेवचे फर्स्ट टायम जेवचें अशी सोमेले चातुर्मासा वेळार जेवचें फर्स्ट हें फूड फेस्टिवल आहारोत्सव म्हणटाची बारीक खूश फर्स्ट एक्सपिरियन्स आमकां पुरय बायल मनशांक दादले मनशांक चेडूंक पुरो जाणांक हें आमगेले ऑथेंटीक कोंकणी कुझीन आमचे किलाले कोंकणी कुझीन आमी सानसान पुरो खावन आशिल्ले विसरून गेलेले पुरे उडगास कोनू एक 100-150 वेरायटी आसा एक्सपेरिमेंट करून खावच्याक इतली वेरायटी एक पण खावच्याक बारी कश्ट तितली वेरायटी करता आसाची भारी उमेद बार लाय जावन जाता आसाची आनी तो पुरे उमेदीर पुरे बेंगलोरचे सादारण म्हणटा पुरे आमचे गेले JSB येवन एक्सपेरिमेंट करून खावन पळोवन ट्राय करून पुरे उमेदीर येवन भाग घेता आसाची खुशी जाता. आमकां विसरलेले काण रांदयो पुरे दनपार आज बार लायक आशिल्ले रांदयो पतडा पानाचे आळवती गांठे पानां आळवती मस्त बग आशिल्ले किरलाचे साल्ला उपकरी आनी एक दोन मस्त बग आशिल्ले दनपार चेंज करता आसताची वेरायटी करून सगळ्यांक खुशी जेवता अशी तृप्त जेवता अशी करून रांदपे पुरे मंगळूर दखून बारकूर दखून हरिकंडिगे दखून केरळा दखून पुरे येवन आमगेल खातीर येवन हांगा तो भाग वावंट काडता आसताची आम खूश करचे खातीर बारीक खूश जाता लाय जावन चलता आसा आनी बार लाय जावन हांगा हें केलां म्हणून आमकां सांगूक आमकां हेमी पावता हां बार लायक अरेंजमेंट्स केला जनांक कशें तोंड जायना तशें अरेंजमेंट्स बार लाय जावन जाता आसा स्वामेल दयेन वेदव्यासल दयेन चंदायर जाता आसा खुशी जाली. धन्यवाद. हांव विंगड नाही तूं विंगड नाही म्हूण घेनू सांगून घेनू तुमी दोग जाण उलयलेले खुशी जाले अशी उलयलेले धन्यवाद तुमगेले बेंबलाक. हे सगळे कार्यक्रम आमी आमगेले परम पूजनीय गुरुवर्य सैमीन तीर्थस्वामीक कितले कृतज्ञते कितले म्हणजे तांणी आदरणीय म्हणून सांगता इथे म्हळ्यार तांणीच्या कार्यक्रमाक मस्त उत्साह दिला आमकां एनकरेजमेंट केला प्रचोदन दिला तांणी जाल्यार केरळाक पुराय सांगून थंयचे जन रांदप्याक काडयला थंयचे जनांक मस्त्यान दिला आनी तूं एका म्हळ्यार केरळा जन आमगेले साऊथ कॅनरा जन नॉर्थ कॅनरा जन तशेंच बंबयचे तांणी पुराय जन ह्या कार्यक्रमांत मेळ्ळ्याची रांदपी थंय प्लेस आयल्याची ताणें रातपाल्यांक काम केलां आमी संयमीन तीर्थस्वाम्याक भारी आभार जावन आसा आमी पुराय म्हणून सांगूक भारी खुशी जाता. आनी कशें म्हळ्यार तांणी स्वता तांणी हांगा सगळे कार्यक्रम सेकंड दवरून आतां जो कार्यक्रम पुराय तांणी मुतवरची घेवन ताजे कश्ट सुख ते पुराय पळोवन घेतला सगळ्यांक तांणी आशिर्वाद दिला हे कार्यक्रम सक्सेस जाता म्हणून आनी असले कार्यक्रम मुखार सुद्दां आमी करताची म्हणून आमी भरवस दिताची. धन्यवाद तुमगेले मोगू सपोर्ट अशी असो म्हणून घेता. धन्यवाद. थँक्यू. ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ
ಸಿವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪ ಮಣಿಯುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲೇ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರುವುದು ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗುಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲೂ ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ बँगलोर काशी मठाचे भायले गेट तुम्ही पळयता आसाची आमी हांगा आतां एंट्रन्स अंत आसाची रोडांत GSB पारंपरिक आहारोत्सवांतू हांगाचे कमिटी त्यांनी एके वॉलंटियर्स त्यांनी एक्सपेक्ट केला मणकेची क्राऊड ऑलरेडी आता ಸ್ವಲ್ಪ वेळ जाली मात्र स्टार्ट जावन तितली क्राऊड हांगा येता आसा कुशिरी ह्या आहारोत्सवाक त्यांनी भाग घेता आसाची तुम्ही पळयता हे क्राऊड कितले आसा म्हूण सांगून ह्या लाईन कितले आसा तुमकां आतां आमी दाखयताच ऐकत वा लाईन तुम्ही पळयल्या कितली हॉड आसा म्हूण पळयाची हांगा तुलान एंट्रन्सा तुलान स्टार्ट जाला लाईन प्रति एकले आमगे समाजाचे भारी खुशीरी हांगा येवन भाग घेता आसाची प्रायज जालेले आसाची सन्न आसाची मालगाड्या चेडूं प्रति एकले वयोमानाचे हांगा आसाची सिनियर सिटीजन खातीर विंगड अरेंजमेंट हांगा केला बाकीच्यांक 4th फ्लोरारी भारी चंद एक अरेंजमेंट आहारोत्सवाक हांगा केलेलो आसा तुम्ही पळयता भारी संतोषान सक्कर जन मेळून हांनी आमी एक भागी जावं ह्या आहारोत्सवाक म्हणाल खातीर जावन प्रति एकले खुशीरी येवन भाग घेता आसाची लाईन तुम्ही पळयल म्हणून जाल्यार हे सगळे काशी मठाचे रोड कसो आसा की येवचे त्या रोडा स्टार्टिंग तुलान काशी मठ एंट्रन्स थंय सगळेची आमगेले समाज बांधव चंद करून शिस्तबद्ध जावन लायनार येवन हे कार्यक्रमाक भाग घेता आसाची
ऐका तू हां पळयाची हें मल्लेश्वरम आमगेले काशी मठ अशी तसली एक रोडू तवळी हांव तुमकां सांगलें कितले हॉड लाईन आसा म्हूण सांगून हे एंड थंय तुमी पळयात सगळे रोडा एंड थंय जन आसा थंय तुलान स्टार्ट जाला तसले लाईन तो पास हांव आमगेले कॅमेरामॅनाला सांगता आमगेले मठ एक पटी हांगा तुलानाची एक दाखोवका म्हूण सांगून हें तुमकां दिसता अशें JSB पारंपरीक आहारोत्सवाचे खुशीर आमगेले समाज बांधवांनी येवन भाग घेता तसले शिस्तुबद्ध जावन लायनार येता आसाची हांगा दूर तुमकां एंट्रन्स दिसता आसा इतलो व्हड लायन आतांची सांजवाळा 5 गंटेक प्रारंभ जाला आनी रात्री ताई चलचे आसा हे कार्यक्रम तस देखून एक्सपेक्टेशना भाशी चड क्रावड हांगा येवचे फुल्ल संभव आतां दिसता शिस्तुबद्ध जावन हांगा तवळे हांव तुमकां सांगलें लायनार येवन हें JSB पारंपरीक आहारोत्सव भाग जाता आसा एक एकल्या लागीं उलोवच्याक आमी प्रयत्न करुया तुमगेलें नांव संदेश नायक म्हणून संदेश नायक खंयच्या गांवांतल्यान तुमी मेगेले सागर जाल्यार आमी उरची बेंगलोरांत आतां एक 15 वर्सां आमी बेंगलोरांत आसाचे आतां हांव उरची JP नगरांत हें कोण तुमगेली फॅमिली वे मेगेल धूव सन्निधी म्हणून आनी मेगेल बायल सुमना म्हणून सगळे फॅमिली समेत आयला आहारोत्सवाक कशें दिसता बारी अप्रूप जेवता तसले एका कार्यक्रम सगळे आहारोत्सवाक अप्रूप जेवता तसले कार्यक्रम कशें दिसता बरें दिसता असं आमगेले स्वामी वरकी हांगा आसाची आमी स्वाम्या वरकी मेळून वचचें म्हणून आयलीं चाजी आमगेले नेक्स्ट जनरेशनाक भरती एक इन्स्पिरेशन जातें म्हण आतां सुमार आमगेले चेल्यांक विचारले रे सुमार आयटम्स कसानी म्हणून वतना आज तितलें नमून दनपार जेवण आशिल्लें हांगा उल्लोवचें तितलें पुरसां म्हळ्यार पुरो लायन मुखार वताच तितलें अनेक पाटी मेळटा तुमगेला पांय मेळ्या तशी मस्त रशार उलयता आसाची तुमी खंय तुला येता आसाची आमी हांगा बेंगलोर कोडगेळ्ळी हय सगळे फॅमिली समेत येयले सगळे फॅमिली तशें लायन फास्ट जावन मूव जाता आसा प्रति एकला एक एक सेकंड मात्र हांगा एक माम आसा तांणी बहुशा हांगा तुलानाची एक रजिस्टर करता कसं करता आसा माम तुमी हांगा आमी थंय क्रावड आमी हें कंट्रोल करूंक एका पण जाता ना एंट्रन्सारी तशें जावन हांगा मद मध्य वॉलंटियर्स येवन मध्यान तूं कार्ड दिता आसाची आमकां डेटा मेळका म्हणून कितल्यान आयल्यांची म्हणून तशें जावन हे कार्यक्रम सुरू केला थँक्यू बारा एक लायक कार्यक्रम तुम्ही तावळ पळयला एंट्रन्सांत एक रजिस्ट्रेशन काउंटर आसा तशीच हांगा जाल्यार रश्शांत तांणी उल्लोन हांगा तलाना अरेंजमेंट करता आसा तशी नारायण शाणे माम तुम्ही पळयला हांगा तुरान तितली गडबड ताणें येवन लायन मुखार पेटयता आसाची आमगेलो टू नारायण शणे माम आसा हांगेलो पास इंट्रोडक्शन करका म्हणना यूथ ऑफ JSB मस्त व्हिडिओ तूं हांगा जाल्यार अरेंजमेंटा विशयी तुमी हांकां पळयला शणे माम आज एक वॉलंटियर सांगता आशिल्ले गड्डे सुलान 3000 ते क्रावड म्हणून सांगून स्टार्ट जावन ಸ್ವಲ್ಪ वेळ जाल्ला मात्र लायन पळयल म्हणून जाल्यार भारी व्हड एक एक्सपेक्टेशन मातशी चड क्रावड येता आनी कशें म्हळ्यार तांकां खुशी कितले जण येता तितले 3000 एक्सपेक्टेशन जाल्यार पूरे प्लॅन रेडी आसा आमगे लागीं म्हूण चड जाण येयला कसं करूं तावे प्लॅन रेडी आसा म्हणून सांगला आत्ताच एक क्रावड पळयतना एक स्टार्ट जावन अर्द मुखाल गण जाल्ली मात्र कसं सांगता तुमी आम्ही देवालय पार्थसारकेल देवालय आमगेल स्वाम्याल अनुग्रहान आम्ही हांगा कसलोय कार्यक्रम केलो देखीनी त्या कार्यक्रमांक सर्व समाज बांधवान आमकां प्रितीन सहकार दिला आमी कसलेय तांकां रिक्वेस्ट केली देखीनी आज ताई कोणेय आमगे लागीं बेजार करून घेनी कोप्पनीची चंद करून आमगेला सहकार दिला हो एक विशिष्ट प्रयोग आमगेल स्वाम्याल इच्छा कसं आसा ती परिपूर्ण करचे आमगेल स्वाम्यान कसं एक समाजाक ಒಟ್ಟು करच्याक समाजाक एक ज्ञान दिवच्याक कसं की एक कार्यक्रम केल्यार ताजे मातशे व्हड उद्देश आसता म्हळ्यार आमकां खंडीत कोत्ता आसा ताजे निमित्त आमगेल स्वाम्याल इच्छी की आमगेल खाण जेवणां कित्याक म्हळ्यार आमी कसं खाताची तें आमगेल बुद्धीर ताजे एक प्रभाव आसता तशीं जी आमगेल खाण जेवणां आमगेल रीत नितीक ताका एक पूरक जेवण आसता म्हळ्यार तशी आमगेलें खाण आनी कसं न्हय म्हळ्यार आयच्या मस्त युवा पिळिगा कसं न्हय विदेशी खाणांक नवे नॉर्थ इंडियन डिशेस अशी तशी म्हण सांगून वता आमगेलें कसं न्हय मूलभूत जेवण आशिल्लें कसं न्हय प्रकृतीदत्त जेवण आशिल्लें तसं जाल्यार गाब्बो बोंडी किर्लो असं पुराय आज विरळ जावन गेला
हांगा मस्त जनांक मरोळापना पत्रोड म्हळ्यार कसा म्हणून गोतना असले तांगे एक परिचय कोरका आम्ही कसं खावका कसं खावच्यान जे म्हणाले आमगेले संस्काराचे एक अंग या कोळका म्हणाले ते जे समाजाक तिळसुका म्हणाले तसले एक उद्देशानं आमगेल स्वाम्यानं अशी एक प्रयत्न करायची म्हणून सांगितलं आज आम्ही आमकां कळलेल म्हणटाक प्रयत्न केला या प्रयत्नान तो आमकां मस्त जणांनी सहकार दिला या कांय प्रयत्न वा कसले कार्यक्रम यशस्वी जाल्यार हो कार्यक्रम खंडीत बेंगलोरच्या मात्र हाका सहकार म्हण नाही मस्त गांवतल्यान आमकां सहकार दिला मस्त गांवांत करून आमकां कसलें गांवती रंदेकाई कसलें आमकां दुदयापाना पत्रोळा कोरका म्हळ्यार दुदयापाना आमकां कितलें आयलां म्हण सांगल्यार आज मात्र न्ही आमी पाली जाल तिगी दुदयापाना पत्रोळा पांयांक दनपार कोरयेत त्या नमनारी आमकां सहकार मेळ्ळा हो सगळो सहकार हो मेळ्ळलो आमकां बेंगलोर काशी मठाचे न्ही हो सगळो सहकार काशी मठ संस्थाना वयर प्रितीन समाजान दिलें तसलें सो समाजान कसं दिला तेंच समाजाक वापस अर्पण करका म्हणालें आमगेले स्वाम्याले एक व्हड मन तशी स्वाम्याल मार्गदर्शनार हो कार्यक्रम जाता चंदायर जाला येदोळ्त मठा देवान चंदायर जाला आशिल्ला आमी तुमकां खंडीत सांगता जी आमी प्लॅन बी समेत दवरून घेतला पक्कने जन चड जाल्यार कसं कोरका म्हणालें तदनिमित्त आमगेल्या कित्याक पूरक जाल्यार फुल्ल वेवस्था आसा आमकां आज हांगा कोणाकय आमी अयो इतलें म्हणाल तसलें एक मनार पेटयनाची तांकां संतृप्त करून पेटयताची कित्याक म्हळ्यार ब्राह्मणांक भोजनांची एक संतृप्त करचें एक विधान सो सगळ्यांक संतृप्त जावत तशी हो कार्यक्रम जाता म्हळ्यार तसलो विश्वास म्हाका आसा आमकां सर्वांक एक कसं म्हणारी स्वाम्याले इच्छे कार्यक्रमांत आमी भागी जाल्लींची म्हळ्यार हेंच आमगेलें एक आमकां एक कृतज्ञता भाव आनी कसं म्हळ्यार चातुर्मास अवधींतू स्वाम्यानाची सांगिल प्रकार चातुर्मासांतू देश विदेशांतल्यान मस्त जन येताची पांय पडूक देवाक जायत स्वाम्याल देवा जायत स्वाम्याल आशीर्वाद घेवच्या जाल्यार येताची शणै मामान सांगिल म्हणकेची ह्या चातुर्मासा अवधींतू ह्या GSB पारंपरिक आहारोत्सव करचे उद्देशू सगळे आमगेल्या समाजाक हे एक आहारोत्सवांतू भाग घेवच्याक जत्ता म्हळाले तशें येदोळ आमी नारायण शणै मामा लागीं भारी चंद कोनू तांणी विशय बरें सांगिल्ले आसा तशी हे इतले हे व्हिडिओ पळयल्याक तुमकां धन्यवाद बेंगळूरू काशी मठ चातुर्मास चलता आसा आमगेले खाण जेवण चलता आसा आनी आमगेले एक भारतीय संप्रदाय म्हळ्यार तेन्ना कितले नमुने पुरा टॅलंट्स आसता संप्रदाय म्हळ्यार केवल रिच्युअल्स देवस्थाना वच्ची तितलेय नाशी मस्त जन आर्टिस्टीक पीपल आसताची मस्त टॅलंटेड प्रतिभावंत जन आसताची तशीची आमगेले बेंगळूरू काशी मठांत आमगेले खाण जेवण ह्या पुरा मस्त जना तुमी पळयता आसताची हांतू केरळा दोकून आमगेलो विनीश कामत आनी तांगेली फॅमिली आयलेची तुरावूर केरळांत केलो गांवां नांवांनी सांगता जाल्यार आमी प्रॅक्टीस करपाक जाता तुरावूर कशें स्पेलिंग कसं ताचें THURAVOR तुरावूर सो हाय इजी आसा तुरावूर सो तुरावूरा देखून विनीश कामत आयलेची कशी दिसता आसा आमगेलें खाण जेवणां आनी तुमी कसं करता सर्वांके नमस्कारो हरिगुरु स्मरणेन म्हगेलें नांव विनीश कामत म्हणटा आमी हांगा हे वर्ष चतुर्मास स्वाम्याले चतुर्मास पंगड जेमचे आमी येयली हांगा संग आमी तोरवूर श्री लक्ष्मी नरसिंह वाद्य कला क्षेत्र सांगू एक कला टेंपला लागीं आसलें आमगेले तोरवूर देवस्थानाचे लक्ष्मी नरसिंहमूर्ती देवस्थानाच लागीं आमी चमकयता चेड्डुवां शिकयता आमी अशीचे प्रोग्राम्स करता केरळा टेंपल आर्ट्स एस्पेशली पंचवाद्यम चंडमेळम तिशी सोपान संगीतम तिशी आसलें त्यामुळे स्वामी आल्सो प्रोग्राम आकई तिशीची आमगेले देवळां आसा आमी हे वापस त्यामुळे हे वर्ष आमकां चतुर्मासा स्वामी हांगा भाग घेवच्या एक भाग्य मेळ्ळें त्यामुळे वंडरफूल ऑर्गनायझेशन वंडरफूल अरेंजमेंट फॉर दीस आमगेले एक प्राऊड दिसता उतले हाण उतले आमगेले हाजे स्वामी प्रवचन असेल काली सुपर जन तुम्ही ऑर्गनायज करता हांगा बेंगळूर काही विश्वसन जावचना उची सगळं आळ इस पंगड जाता सगळ्याले तोंडाक तेन्ना एक संतोष मनान संतोष आसा त्यामुळे आमी सांगताय बायल श्रीनंदा धन्य त्यावेळी आम्ही ओढू संतोष ओढू आम्ही आज रात्री तिरचे करतात जाल्यार ओढू संतोष दिस करता सो कंग्रॅच्युलेशन अँड थँक्यू सो मच फॉर ऑर्गनायझिंग दिस कायंड ऑफ इव्हेंट थँक्यू मस्त खूश जालें
कशी दिसता सो तुमगे तोंडांत एक्सप्रेशन अंतू त्या खुशीन तू कळतास आणि आमकां एशी पुरो फीडबॅक येताना बदा खुशी जाता बेंगलोर काशी मठ चातुर्मास प्रयुक्त आमगेले खाण जेवण चलतास सो तुका कशी दिसले तू खेळली वेळ कसं निष्ठ पूर्ला बोली खंयचे पूर्ला बोली पुणपुळी इश्ट जालें ओके म्हाका पोडी आयटम्स इश्ट सो कडला करी ह्या पुरा केरळा स्पेशल बट हांगा मँगलोराचो कसं स्पेशल अशें तुमकां इश्ट जालें चिन्न आसा एक डिफरंट टेस्ट आमगे हांगाच्या बशी डिफरंट जान टेस्ट रायट थँक्यू मस्त खुशी जालें तशी विनीश कामत आनी फॅमिली अशी मस्त गांवां दाखोवन परगांवतले आयचे आमगेल खाण जेवणाक आयलेची अँड तुमकां पुराच नकवे पळोवन आमकां खूश जाता सर धन्यवाद थँक्यू आमचे गेल खाण जेवण कशें आसा कसं निश्चल तुका कसं नाही कशी उलो का तू कसं नाही पण उलो का हो तू उलोच आयकल तू कसं निश्चल चिप्स चिप्स इश्ट जाले कंचे केळे चिप्स वा आणि कसं आणि कंचे तू फर्स्ट टाइम खातास सांगा पत्रडो फर्स्ट टाइम खातास भाजीलाल पत्रड फर्स्ट टाइम खातास मारवाला पन्ना डांगर मिशिंगा सांगायचे आहे शिंगा संघाचे ते पोळी डांगर फर्स्ट टाइम खातास तू आणि हे मंडक्की केरळाचे तीक पोव मंडकी थँक्यू कसन कशें एन्जॉय करता कसन इश्ट जाल्यार पुरा खाली दिसतास पळोवचे एक्चुअली खुशी जाता फूड वेस्ट करतना ना चान्स पत्रोड सूपर खंयचे फर्स्ट टाइम खाता अशें काही मस्त टाइम नंतर बजील पत्रोड फर्स्ट टाइम चास मस्त कोणतं व्हरायटी आहे तावळी हे सगळं ते हांकालेन छान केली तुम्ही काही दाखवून आयले आम्ही बँगलोर सेटल्ड बशे गांव कोचीत कोची बँगलोर तू सेटल एन्जॉय करायचं आमगेल खाण जेवण सी यू तुगेल नाव कसं नाही आमगेल सानू व्हॉलंटियर 3 वर्साचे व्हॉलंटियर आमगेल व्हॉलंटियर लिस्ट आतां 14 नाही 3 years दाखोवन स्टार्ट जाता आसा आनी विल एंड एनी नंबर कसं नाही अशें पुरो ओ हाय नमस्कार कसं खत्तासाची जोर आसका ना भावना नायक नीता स्मिता शेणय तशणे सो काशीमठात तुमकां हांव मस्त वेळा पळयला आय नो यू सो कशें चलतास खाण जेवण सुपर ॲक्च्युली आमी इतली वेरायटी खंय पळय न्ही आमगेल ट्रेडिशनल फूड आमगेल जनरेशनाक गत नाशिल्ल्या सो आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी हें पुरो शिकच्याक टेस्ट करूंक सो एक वेरायटी कसं नाही म्हणून इतले वेरायटी कळटस आमकां इतले सो आज ही मस्त आयटम सकाळ दाखोवन एवरी वॉलंटियर्स इतली गॅदरींग आमची गेलेले सो आमकां एक डिफरंट एक्सपिरियन्स आमकां भारी गंमत आशिल्लें लायकस पुरो आयटम्स टेस्ट करनातील पुरो आज केल्ले खुशी जाल्ले तांची फर्स्ट टाइम टेस्ट म्हाका नेंद्रबाळ केळ्यांचे खुशी जाल्लांक घेवन विंगड नंबणे खाण टेस्ट करूं मेळ्ळो थँक्स सो आतां एक सानो गेम करूया ओके कोण विन जाता तांकां एक गिफ्ट मेळटा ओके सो स्टॉप वॉच दवरत 20 सेकंड मस्त सिंपल आनी ऑल्सो कॅमरा आसा कोणें फूड सोडू ना ओके तुगेलें नांव सॉरी भावना सो मस्त सिंपल गेम हांवें पयसून घेवन आयकता म्हाकाय कसं विसरून गेल्यार उडगास जाता 20 सेकंड्सान तूं तुमकां गोत्त आशिल्लें खाणा लिस्ट तुमकां तशील आमची गेलेली खाणा लिस्ट तुमगेल टायम आतां ओके मुळीक चनमुरे उपकरी पत्राडो साठ तदनंतर सुर्नळी ओके हे कसं म्हणतात ओके आउट रायट 5 आयटम सांगला भावना ना पळोवया नेक्स्ट सुर्नळी कॅबेज आंबडो तायकिले आंबडो मुद्दो मागीर कॅबेजा सण्ಣ पोळो पनपाळो बटाटे हिंगा उद्दा बटाटे सॉंग बटाटे वागು
मागीर साठ जिलेबी मालपुरी मागीर 20 सेकंड्स ಅಂತೂ ಓಕೆ ಹಂಗೆ ರೆಕಾರ್ಡ್ तुम्ही बीट करता की पळोवया राव यस मुळीक मुद्दो साल्ला उपकरी कॅबेजा सन्ना पोडो मागीर मरळवा पन्ना पोडी पत्रडो बटाटे हुमणो बटाटे वागू मागीर किर्ला सन्ना पोडो तायकील एडांगोरू आनी शेवई ओके टाइम जाल्ले 11 हावलेकले तुम्ही ॲक्च्युली बीट करताच रेकॉर्ड म्हणून एनिवेज गुड लक सो आईचे आमगेल विनर नीता फुल नाव कसं न्हय नीता नायक कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमके गिफ्ट मेळटा सो ये आज कंचे पन्नास सोडून ना जायत ओके बाय सी यू तुगे नाव कसं न्हय आद्वी तुगेल 2 जुट्टू छंदस आद्वी मेघना लक्षण्य मेघना लक्षण्य दाक्षण्य हे सेकंड नाव कशी सरनेम किनी ओके नाइस सो कच क्लास तू फिफ्थ थर्ड स्टँडर्ड सिस्टर्स नो फ्रेंड्स ओके सो कश दिसता आमगेल खाण जेवण लायक असं आणि डिफरंट व्हरायटीज बरे आसा म्हाका हांगा येवच मला मस्त खुशी तू काही जो व्हॉलंटियरिंग कर आपल्या इंटरेस्ट आसपा वय आसा ऑल द बेस्ट हांगा येवन मस्त खुशी जाले आमी आमू मलगारा गेले बरं मेळटा शिलांगा मेळ्ळे दॅट्स सो क्यूट कंचे सोडून हांव ओके कडेन हांव येवन प्लेट पळयता सी यू बाय नाव कसं न्हय प्रगती भाट प्रगती भाट बटीन माय वे तू तू स्कूला वतवा ओके कंची क्लास एबीसीडी बचित तू ओके तू कस खेळली वे तू अम्मान खवेल की तू खेळले कशें मम खाल तुवें खंयचें मम खाल्ले मोदक मोदक लायक आशिल्वा लायक आशिल्ली की मस्त लायक आशिल्लें मस्त लायक आशिल्लें थँक्यू बाय तुगेलें नांव प्रियश ओके तू पुरा खेळली वे खाणं कसं निश्चय स्वीट इश्ट जलवा स्वीट गर्ल थँक्यू बाय आता तुम्ही पळयता आसचे काशी मठाचे ग्राउंड फ्लोर तावळ आमी तुमकां तोगुतुलान दाखयले आता तुम्ही वयर तुलान पळया तुमकां स्पश्ट चित्रण दिसच्याक दृश्यावळीन तूं मेळटा आसा सिनियर सिटिजन्साक बेश्ट्याक खुर्ची घालून कितले चंद अरेंजमेंट म्हळ्यार तांकां देहा कसलेय आयास जायनाशी ग्राउंड फ्लोरांतूच भारी खुशीरी तांणी आहार स्वीकार करता आसची हे जनाल खातीर केला लेका आहारोत्सव प्रति एकल्या वयोमानाचे चेडू उदरलेले मलगडे दलमनशे बैलमनशे प्रति एकल्यान भागी येवका म्हणाल केला तसलो आहारोत्सव सिनियर सिटिजन्स नॉर्मली कशें म्हळ्यार जनजंगुळी आसता तांणी वचनाची जाल्यार हे एक आहारोत्सवाक चंद एक अरेंजमेंट थंय करतलेची वॉलंटियर्स म्हणून सांगून खुशीर तांणी आयल्याची तांणी कशी लेखील की त्याच प्रकार हांगा अरेंजमेंट जाता आसा मस्त जन वॉलंटियर्स भारी शिस्तुबद्ध जावन कशी वाडता आसा की तशीच शिस्तुबद्ध जावन हांगा तांणी आहार स्वीकार करता आसाची तशी ह्या पावसाळी खाण एके जेवण एके पावसाळी मेळची तसले एक प्राकृतिक वस्तू ह्या एक संदर्भांत इतली पुरे आहारोत्सव करच्याक उद्देश कसो न्हय म्हूण सांगूक आमगेले मंगळूरचे राजेश बाळिगा बळ्ळी पोडी शॉप म्हणून तुमकां सगळ्यांक गोत आसा तावळी हांव सांगलें मंगळूरांतू आमगेले देवाक भेटी दिताची तांगेले रिलेशन्स एके मलगड्या संबंधीक बंधू बांधवांक मेळटाची मित्रांक मेळटाची आनी मंगळूरा आयले बळ्ळीले पोडी गायना शिवचनाची तसले राजेश बाळिगा म्हण तुमी नाव एके बळ्ळी म्हण नाव आयकून आसा पुरो रश्यावळीन तुमी आतां पळयता आसचे मंगळूरचे राजेश बाळिगा आनी आमगेलो टसाची आहारा विशयी मस्त हांगा एक नॉलेज आसा पळया आयचे आहारोत्सवाचे एक विशयारी पावसाळीन तूं जेवता जाल्यार एक आहारोत्सव हें आनी पावसाळीन तूं प्राकृतीक मेळचें जाल्यार एक उत्पन्न मस्त नमूने पान आसा मस्त नमूने फूड आसा कसं सांगताच म्हळ्यार बेंगलोर गांवांत हे करचे म्हळ्यार एक व्हड विशय इता म्हळ्यार पुढे गांवां प्रत्येक करचे विशय ह्यो जाल्यार हांगा पुरो काम सोदून काम
आहारा खातीर तांणी पुराय सोदून येयले बेंगलोरा जाल्यार हांगा जागो टायम ते पुरे तांकां वेवस्थ ना ते जावन करका जाल्यार तांकां पुरसत ना एक सामान खाली पत्रड्या बांजाव कैकी वचूका ते हाडू कैकी वचूका घरकड करू टायम ना म्हळ्यार असल पुराय संदर्भ रे तांणी ते कर राशी विसरूच नासता गेला वयटा म्हाका आतां उदाहरण एका कोड्याला तूं आमकां आतां आळांबे म्हूण मेळटा आसा कारकळा तूं जाता आसा आतां ह्या वर्स आळांबे शॉर्टेज जाला म्हळ्यार ते काडटल नाची तसलो बरो मस्त विशय आतां आतां ताई किळो पूण ते इतलान तूं येता आशिल्लो आतां कोणगे आणविकचे तो एक वेळ जाला तसले मस्त विशय रे आमकां ते प्रॉडक्ट ना म्हूण न्ही ते काडटल नाची हाण दिताल नाची आमकां कशें म्हळ्यार पुरो हाण दिवन आमी दुडवा घेवन खाता लोक आमी कोणें येता आतां कोणगे केला रे आमी खाताची म्हणून येवन तें सुय हें सुय निमिता शिवाय कोणाक ताची माहिती ना इदा म्हळ्यार तांणी गरकड करचें राबला आतां तें सनपणेर खाल्लें पुरे मेलूक हाक उदो म्हणटा पळय ते जेता सिदा म्हळ्यार ते पणसां मुळीक की तो आप्पू की आनी तो कसो ते सन्ना खोट्टो आनी ते पळय घरा पोळ पूण मेलता जाल्यार ते बरो पन्ना पोडी म्हळ्यार ते ट्रेडिशनली कोर न्हू ताजे हात बसून वचूं वर्सा एक पटी जाल्यार कोण वचूं का आतां तें कसं करचें तें कसं घालचें एकल्याक गोता बुकार बरोवन वचूं म्हणजे जाल्यार ते एक प्रॅक्टिकल नॉलेज म्हणून आसा त्या गोतूसला मजात शिवाय प्रॅक्टिकल नॉलेज नातला री रांदप व्यर्थ रुची घेता कश्ट उपमंडळाची कितले रुची घे ते गोतूसला मात कल शिवाय कशीची ते उड्डाळ कशी भाजी बरळा बांदा पोडीक तो बरो मस्त विशय आसा ते आजी बेंगलोरचे कमिटीच्यान लायक कोण प्रोग्राम एक अरेंजमेंट केला तांकां हांव धन्यवाद समर्पण करतास अनेक बळीमाम एक आहारोत्सव म्हणताना करचे एक उद्देश कसं म्हळ्यार तुम्ही सांगला म्हणके मजनाची बगी माहिती ना बेंगलोर तसल्या महानगरात विंगड महानगरांतून घेताची आयटम्स खातना तांकां नाव गोतलं त्यांनी नाव निमिताची आनी घरकड वचून सांगताची ते नाव कसं नाही म्हणून तांकां लायक जाल्यार म्हणजे कशी करचें म्हणून पळयताची पुरे खाणा खाल्ला म्हणके जाल्ले पळयला म्हणके जाल्ले उपासाची विशय घेतला म्हणके जाल्ले दोन्हीचे हे अमकी ते इम्पॉर्टंट म्हणून तांणी स्टडी केला म्हणके जाल्ले तशी स्वाम्यान मस्त विशय तुमकां सांगला हे कसले करचें हाजी महत्व कसं नाही म्हणून खाली खावची जिब्बे रुचीक म्हूण न्ही आज जे प्राकृतिक जावन देहाकय लायक आरोग्यवंत जीवन काडयता आनी दोन्हीचे आमगेल आहार इथं म्हळ्यार गौड सारस्वत ब्राह्मणांनी परिचय केलेला आमगेल मलगड्यान परिचय केलेला विंगड इतर समाजाच्या जाल्यार आज इथे घेवन तांणी जगत प्रसिद्ध फूड आसा आनी आज आमकां देवाल देना दुर्बळपणा कंपेर केलें म्हणजे आज पूर्वजना देवाल देना स्थानमान आसा जाल्यार केलव गांवांत दुड्डू जिल्ल्यार खावचें मेळना तसले हांकां हे एक अवकाश साडी वेळार असले खावंक आशिल्ले फुडें ताई किळो पाल्लो सोलोय पुरे खावंक आशिल्ले गांवांत पुरे मेळनाशिल्ले उद्दा बोनस नाशिल्ले पत्रड्या पानगी ताई किळकी कांड्या भाजी की कसं आसता आहार एक मिठा घालाल साल की त्याची घालून 4 महिने काडची आशिल्ले मिठा घालून आंबोली त्याची गेले आंबोली चिरडून जेवले आतां हें पावड गेला जाल्यार ताई किळ्या आंबोडो बरो सल्ला उपकार कित्याक म्हळ्यार पुढे ते वारा 3 फाटी सल्ला उपकार खाताले दीस घर आशिल्ले तांकां ते पूर जेवण गेल्ले आतां म्हळ्यार आमकां गेलो सार आसा रुडलो म्हळ्यार गोब्यात आशिल्लो आतां हॉटलांत उपीट म्हणून खाताची चड मोल दिवन तसोच विशय म्हळ्यार ते फूड आमकां धर्मा मेळटाना ताका मोल नाशिल्लो आतां साल किलो 200 रुपया घेताची पूण इतला तूं पणूस मेळतो आशिल्लो सल्ला घालचो ताका मोल नाशिल्लो म्हणजे इतला गिडो मद्दल्ला त्यात चलतास जनाक आनी कसं म्हणा त्याची मेट्रोपॉलिटन सिटी आशिल्ल्या हांकां दुडू जिल्ल्यार मेळना दोन्हीचे स्वाम्यान सांगिल्लें म्हणके चातुर्मास म्हळ्यार त्या गांवां मान्नी सगळे समाजा चातुर्मास म्हूण तशी कसले एक आमी कॅम्प एक कसले एक फेस्टिवल केल्ला रे त्या गांवांत त्या गांवची जन मात्र ताची चातुर्मासा वेळार देश विदेशा जन स्वाम्याले देवाले आशिर्वाद घेवचे येताची तांकां जाल्यार हे आहारोत्सवाचे विशय कोळका म्हणाल खातीर जाणू चातुर्मासाचे अवधीन ते केलेलें आसा तशी इतली वेळू राजेश बाळिगा तशें तांगेलो नरसिंह भट विघ्नेश प्रभू आनी सक्कड मंगळूर हातुंतल्यान अनेक विशय तुमकां सांगू का आमगेले परम पूज्य संयमेंतेर स्वाम्यान हांगा आयिल्ले तांणी त्या दृश्यावळी तुमी पळोवन आसता पुरो तांनीची खुशीर येवन ಸ್ವಲ್ಪ जन प्रसाद दिल्ले आनी प्रसाद दिवन येतरी तांणी राजेश बाळिगा हांकां पळोवन बळ्ळे आयला न्हय म्हळ्यार तितली एक खुशी इथं म्हळ्यार एका कार्यक्रम म्हणटाना सुदारसितल जन मस्त जावका जाता एक खुशी तांणी व्यक्त केलेलो आसा त्या दृश्यावळीन तुमी पळोवन आसता पुरो अपासम तुमकां उडगास करता आसा इथं म्हळ्यार इतलो जबाबदारी घेवची व्हड विशय न्ही हांगाचे
बँगलोरचे लोक भारी चंद करता असत जंतू कसले उण्या पडना जल्लारी खई जो आवश्यकते पडलारी खंचे विषयारी तयार म्हणून सांगून राजेश बाळिगांनी येईल असं त्यावेळी मुळिकांनी तळले तुम्ही पळेला सेवा रुपारी अंतू आमगेले एक सेवा मी कोरका म्हणाल कधी जाऊन विषय कोड्याला तुला या कार्यक्रमात आणि भागी झाल्याची तुमका धन्यवाद. कन्फ्यूज जाता आणि हांव निकिता तुमगेलें नांव शशीधर म्हणून शशीधर शशीधर नितीन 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 श्रीधर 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 हांत कशी रेकॉर्ड जाता हांव म्हाका आयकना नातल्यार कसा करता कामां वतात फायनल इयर बीकॉम CA करतात तुमी पुरो खंयची गांवांचे स्टे करचे बेंगलोरान तो गांव कुंदापूर आमगेल उडपी एब्री काशीमठा येता आसता तुमी ओके सो आईचे आमगेल खाण जेवण कशें चांगस चांगच म्हण तितलें सांगल्यार चलवा ना हांव सोवना कसन इश्ट जाल्ले कसन लायक अशा इश्ट लेवल म्हणल्यार रे आमी कर नातील पुरा ट्राय करता आसता तुमी एक्चुअली बेंगलुरू आसून इतली पुरा कर नाचना अम्मा ते चमकलेर तरान काही जेव करू पुरो तू बेंगलुरान तू सेटल की खंयची गांव तांची उडपी एब्री सो गांवां गेल्या तरान मात्र मेळटा त्यात गांव हांगायल्या म्हण कितें हय मेल सेम अंत बेंगलोरांतू तितले वेरायटी कोणे करना तिगारांतू गांवांतू हें वर्ल्ड कप त्या टायमार पुरा आसता ते फील येताच म्हाका सेम ते पत्रोडो ते हांगा घरांत तितले करचे हे आसल पुरो आयटम हांगा ट्राय केला मस्त दिसा नंतर हा एक आयटम खावन खुशी जाल्ले म्हणाल कंचे म्हणारी पुरो आयटम म्हणारी कंचे तस म्हणना पुरो आयटम म्हाका खुशी जाता बट ताचें नांव वतना म्हाका कसं नाशिल्लें उडगा पोटा भितर गेल्लो ओके एक कॉन्टेस्ट करूया वा मस्त सिंपल कोण विंजत की तांकां एक प्रायज मेळटा ओके सो 20 सेकंड्स आमगेले स्टॉप वॉच माई थंय आसा आमची गेलेले सरनेम्स 20 सेकंड्सान तूं कितली सांग ताची म्हणून शणाई नायक पै एक सेकंड हां स्टार्ट आत करता आत स्टार्ट करता शणाई नायक पै कामत भंडारी चलिए पूरा उड़गा सलीश की क्लासमेट्स रस्सी कसन्ना ओके किणी स्टॉप स्टॉप स जाल्ले तुमगेलें नांव शशीधर शशीधर स नेम सांगला आत पळोवया शणाई पै कामत शेट्ट आनी खंयचे शेट्ट सो नॉट कन्सिडर फर्स्ट दाखोवन गेल्या GSB बेसिकली सो फर्स्ट दाखोवन गेल्या शणाई कामत पै शेट किणी शेट किणी आनी खंयचे स्टॉप 4 तू 5 सांगले स उपळा उडगा ससवा ओके हांव चेक करता आशिल्ली ओके नितीनान आतां 4 सांगला शणै पै कामत प्रभू किणी पंडित कामत जाल्ला पंडित स आता हांव आनेक जाव कमुटाई जाला काशीमठ आयल्यार तुरान बोर्ड पळय पुरा सरनेम दिसता ओके आतां आनेक करूया दोग जनांतल्यान तूं ताई जाला हांव लास्ट एक कॉन्टेस्ट चलयता तुमगो तशील खाण 20 सेकंड्स कंचान आमचे गेले पत्रोडो तितलें नाव कळना कोट्टो पणसा गौरव पणसा मुद्दो आंबे 4:30 असो 4 घेता सावा टायमार स्टार्ट पत्रोडो कोट्टो आलोचन करूया अम्मा कसं करते
कशी कळतं एका फाटीक स्पीड धांवले जाता ओके एनीवेज गुड एफर्ट सो आता मेळटा सो श्रीधर या प्लीज congratulations thank you have fun yeah see you श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु रामचरण मनांतु वीक्षण प्रभु रामचरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र
राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि लायक केला अरेंजमेंट लायक असं इवन भितर येवच्याक आनी सगळ्यांक काही लायक हेल्प केला सिनियर सिटीजन्सां येवच्याक लायक हेल्प जाला सो एवरीथिंग इज व्हेरी नायस. तुमगेलें नांव संगीता. तुम्ही बँगलोरान तो आसूच कुळार खंयचे कुळार मंगळूर. तुमगेलें मेल हांव शकुंतला किणी. शकुंतला किणी. हांव निकिता किणी. मेगेल एक्चुअली हांव उडपाची आतां बँगलोर येवन सेटल जालें. लायक जाता लायक अरेंजमेंट्सांनी लायक केला. हॅलो म्हाका नांव रेखा म्हणून आमी बँगलोराचेची बारी लायक केला अरेंजमेंट्सांनी मस्त काळजेले असेल पुरे नमुने ओटू खाता एक वेरायटी कत्ताची जाल्यार हेसल पुरे ओटू एका पण करचे फीस कशी दिसता घरान त्या पुरो करपाक जाल्यार कितली काम वय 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 करच्या काही कामां जाल्यार केलेलेंका हॅट्स ऑफ. बदाची हांगा मोर दॅन 200 व्हॉलंटियर्स 200 पेक्षा चड व्हॉलंटियर्स हेल्प केला काही की दखून विंगड गांवां दखून मागीर रान पायलेची बँगलोराची मात्र नाही सो वय जीएसपी तांकां हें केलेलें बारीक खूश जालें. तुमी काम करता ना ना हांव होम मेकर वर्किंग. आय हॅव माय ओन बिझनेस. इंटरेस्टिंग कसं करता तुम्ही हांगा एक ऑन्टरप्रिनर आसा प्रिंटींग वर्क. हांव हाऊस वायफ. सो एक सना कॉन्टेस्ट करूया आमी ओके मस्त सिंपल ओके तुम ಗೊತ್ತशिलेची आमी हे कॉन्टेस्ट विंगड कडेन केला मस्त मत खर्चिले हांगा मत खर्चू का म्हणना आमगेले वॉच स्टॉप ती टाइम स्टॉप करता 20 सेकंड्स जाल तशी तुम्ही 3 जणांतू कोण हायेस्ट सांगता की तुमकां एक गिफ्ट मेळटा ओके कोण फर्स्ट एक कॉन्टेस्ट कोण फर्स्ट घेता तें हांव सांगता बट तुमगेले आतां कोण फर्स्ट ना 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 वॉलंटियर जावका आमकां ओके 20 सेकंड्स तू आमची केलेले खाणा लिस्ट तुमगे टाइम आत्ता स्टार्ट जाता. रमदण पानपळो उडदापोळो सुर्नळी पेणुरी गुळ्ळाबजो पागिळा पोडी मराळवा पाना पोडी पत्रडो चणांग 9 जाले मम्मा कडेन येतात तुमगेले निमगिताची 9 जाले आतां नेक्स्ट इडली वडा आमची केलेली खाण जेवणा तुमगेल टायम इडली वडा बन्स गोळी बजो आनी चटंबाडो चण्या गशी आनी वलवल आनी गजबजा आनी कसलें नेवरी मागीर मुळीग मागीर पातोळी मागीर पणसा मुद्दो इक्र जाल्ले वडा आमगेल वयवा 12 तंतू ओके 12 जाले कन्सिडर करताची 12 जाले रेखा ದಳಿತೋಯ ಸಾರು ಚರ್ಮುರ ಉಕ್ಕರಿ ಸಣ್ಣ ಪೋಳೋ ಸಣ್ಣ ಕೊಟ್ಟೋ ತೈಕಿಳೆ ಪೋಡಿ ಗುಳ್ಳಬಜೋ मागीर सन्न पोळो मागीर पनपोळो सन्न पोळो पनपोळो आनी मुळीक पत्तोळी सन्न खोट्टो आनी कसो ओके सो
it's 12 and it is 11. 11 चला 12. No, actually 11. यहाँ पे count करता असता ना. Okay, totally 11. Anyhow, congratulations रेखा. तुमका एक gift मिळता असं. एक. Okay, she is 12 and hers is 11. Okay. ओके रेखा अँड आणि शकुंतला किणी क्लोज कॉम्पिटिटर्स आम्ही पुरा चेक करून घेऊन कडे शकुंतला किणीक आम्ही विनर म्हणून अनाउन्स केला अँड एक गिफ्ट वाय मेळ्ळें पळय आनी विंगडसून कशें पार्टिसिपेट करताच म्हणून खाण जेवण आमची केलेले रुचरुची खाण प्लेट पळयताच पोट भरतास जाल्यार खावन घेवनूच एन्जॉय करका तुमगेलें नांव मी ना वीणा मल्ल्या कई दखून हांव अबुधाबी तकून आयिल्ली अबुधाबी दखून आमगेलें खाण जेवण का जायले बहुत मस्त खुशी जाल्या ॲक्च्युली आमकां थंय इतलें पुरो खाण जेवण मेळना वेरायटीज पान खंय मेळटा पातोड करता जाल्यार हांगा थंय आमकां मेळटा बांगलादेशी तांगेलें पान मेळटा जे ಸ್ವಲ್ಪ खर्च खाता आमी एडजस्ट करून खाताचे चिकेन चमचड घालता वय आनी आमगे ते ಸ್ವಲ್ಪ ववला सो एक लोळ करूं पावत मी ते घर कडेन गेलेले मस्त आशी जाल्यार हांवें कोण सोडया वय करेक्ट करेक्ट अलबत्त तेणी करूं खातीर आमी पान घेताचे कशें दिसता असं आमगेलें खाण तूं खुशी हांव म्हळ्यार हांव मंगळुरांत कोण बेसिकली मंगळुरांत अशें पळयलां जर बँगलोरांत इतलें लायक करता म्हणून म्हाका गोतूय नाशिल्लें आय एम सो हॅपी कळवा हांव हांगा 2 दिसां खातीर येयली हांव रिटर्न वता सो वच पूण म्हाका हें खाण जेवण मेळटा भारी खुशी जाली म्हगे फ्रेंड्सान सांगतना एका कोणा कुळार आयल्यार पुरो आम्हाला स्पेशल रुचरुची खाण खावन वच्चा म्हूण दिसता न्हय भोवशात हँच फील हय करेक्ट करेक्ट आनी पणसा खाण उबटी वेरायटीज ऑफ खाण वी वील एन्जॉय दीस थिंग्स एन्जॉय करायची आनी तशीच हॅव अ ग्रेट टायम थँक्यू धन्यवाद थँक्यू सो मच थँक्यू राक्ताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद वेंकटरमणा गोविंद संकटहरणा गोविंद हांगा JSB
ಪಾರಂಪರಿಕ ಆಹಾರೋತ್ಸವಾತು ಕಾಶಿಮಠಾಕ ಖ್ಯಾತ ಅಂಕಣಕಾರ ಚಕ್ರವರ್ತಿ ಸುಲಿಬೆಲೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೈಲಸಚಿ ಅನ್ನೇ ಆಹಾರೋತ್ಸವ ಅಂತೂ ಭಾಗಿ ಜಾವನು आमगेले ट्रेडिशनल कसं सांप्रदायिक फुड्डाचे ते पुराय माहिती घेऊन आहारही त्यांनी स्वीकार करता अशे दृश्यावळी तुम्ही आता पळयता आसच प्रत्येकला लागी हें कसं आयटम आज विशेषत कसं नाही म्हणून त्यांनी निमगिता आसच जगन्मय प्राणनाथा जगत्पति जगन्मय प्राणनाथा जगदेकनाथा जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथा जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ
ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ. ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ. ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು. ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು. ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ. ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ. ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧಿ ವರದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ.
सिंहासनाधीशु स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमीन्द्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाध वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्व हृत्कमलवास विमलेशने विमलेशने
हांव निकिता किणी तुमगेलें नांव हां तुमगेलें नांव नलिनी नळिनी गीता प्रभू लता प्रभू ओके सो कशें चलता असं खाण जेवण तुमगेल गांव खंयचे बेसिकली आमी मंगळूरचे मंगळूरचे सो बँगलोरान तूं आसूच की ना मंगळूरा मंगळूरांत अशें सो कशें चलता लायकच जेवण पुरा कसं निश्चित जालें खंयचे आयटम तुम्ही मस्त टायम चल कोर न्हू आज खाता युजली आमी पुरा गरकड करता आसता ती खंयचे हे मस्त टायम जाय न्ही जाल्यार हांगाच रुची विंगडीची पुरा लायक आसा ओके तुम भारी चांग कोन चंद कोन केला आनी पुरा लायक आसा टेस्टी आसा पुरा फूड जाल्यार आमकां कांय इट्स नॉट व्हेरी स्पेशल थिंग जाल्यार यू आर एन्जॉयींग आज कसं एन्जॉयींग एक या राईट थँक्यू एन्जॉय करायची येस सी यू आता न्ही आमी एक सनो कॉन्टेस्ट चलोवया कोण विन जाताची कसं नाही कितें म्हणून न्हू मस्त जन वॉलंटियर्स हाका काम केलेलं आसा रुचुची कोण प्लेट बरी प्लेटान ती एकचूर जाग वय दिसताना तशी नमुने खाण आमची केलेलं खाण म्हणजे संचेकाची आज आमकां मस्त प्राऊड फील जाता आसा हेम्मे फील जाता आसा तशी ते एक लिसांनी चेल्ली वेपळे पोस्ट करता आसा ओके हाय नीतू हॅलो नमस्ते नमस्कार कशेंस तूं आराम आमची गेलेलं खाण जेवण बेंगलोर काशी मठांत कशें दिसता बारी खुशी कसं म्हणा वाढतानाच केलं ज्या निमित्त आसा ती हें कसं नाही ते कसं नाही म्हणून आत्ता जनरेशनाक आमची गेलेलं क्विझीन दाखोवन दिवची एक अवकाश हे बेंगलोर काशी मठा मेळ्ळा आमकां बारी खुशी जाता आसा आय एम बिग फॅन ऑफ कोंकणी क्विझीन हे इंटरनॅशनल लेवल पावका म्हणून मिगेल आशी तितलं लायक खाणं फुडलेलं मालगाड्याल खाणं बारी खुशी मिगेले जनरेशन तुगेलें नांव श्रेया मल्ल्या तू कसं निश्चित पोडी ओके $1 million क्वेश्चन निಮ್ಗೆ ಇತ್ತಾ इतलेंतू तुका कितली रांदप तू जॉन करता ಅಂತೂ ಮರವಳ್ಳ ಪನ್ನ ಪೋಡಿ ಜಾಕ್ ಫ್ರೂಟ್ ಹೆಜ್ಜೆ मागीर केळ्याचे घरकडे मागीर पत्तोळी मस्त काम ना पातोळी का तू करता पत्तोळी अज्जे खंयचे पटापटा म्हणून येना पणसा पत्तोळी मागीर हळदी पानां पत्तोळी आनी चण्याक अशी हें पुट्टू करी म्हणटा जाका कडले करी म्हणून ओके हें टेस्ट कर न्ही हांवें सुर्नाळी फेवरेट मिगेल बमणाले आनी आपोळो मामुली आसता गरे आपोळो आमगेले स्पेशल फूड गरे आपोळो सो ते तितली स्पेशल तो वर्लल पुरा तू घरकड करता सो जनरली सुपर्ब ते जोर जावन एक क्लॅप्स मारका न्ही तुका एनी हाव सो तुगेलें नांव स्तुती ओके सो कसं निश्चित पुरा थँक्यू गमत करायची सी यू बाय काशीमठ बेंगलोरांतू चातुर्मास चलता आसा आमगेल खाण जेवणांत लिस्ट क्यू आसा हांगा व्हडली क्यू हांगा भितर मात्र नाही ॲक्च्युली एंट्रन्स आहे तो ऑलमोस्ट एक 100 meters ते क्यू आसा तर पळोवचे पुरा खुशी जाता तशीच मस्त जन माम पुरा आसाची उलो सुया तुमगेलें नांव अशोक कामत कई दोकून आयले कोटेश्वर ಕೋಟೇಶ್ವರ ರತ್ನಾಕರ್ ಕಾಮತ್ ಆಮೇಲೆ ಪಟ್ಟಾಭಿ ರಾಮಚಂದ್ರ ಭಜನಾ ಮಂಡಳಿ ಕೋಟೇಶ್ವರ 6:30 8 ಗಂಟೆ ಆಮ್ಗೆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ದಿಲ್ಲ काशीमठ हन्नी चातुर्मास कमिटी तुलेन यूथ ऑफ GSB इंतू तुम्ही खंडित है भजन प्रकाश भाई कोटेश्वर भजना मंडळ सदस्य नागराज भट ॲक्च्युअल उडुपी दोकून कोटेश्वर ಬಂದು ಲೇಟ್ ಆಗಿಲ್ಲ तुम्ही नमस्कार तुमगेलें नांव विठ्ठलदास भट्ट कोटेश्वर कोटेश्वर तुम्ही पुरा कोटेश्वरा दाखवून आयलेची मंडळी भजन कार्यक्रम भजने कार्यक्रम 6:30 दाखवून 8 गंटे ओके सो कशी चलता सामगेल खाण जेवण तुम्ही पुरा खाण केली वय गेला ಸೂಪರ್ GSB ಗೆ ಹೋಡ ಅಚೀವ್ಮೆಂಟ್ ಭಾರಿ ಖುಷಿ झालं तुमगेले अरेंजमेंट आता चेडवा केलावाचे नावां गोतना तसलच कಡೆ कळत तसले एक महान ಒಟ್ಟು ದೌಕದಲ್ಲ ಬಾಯ್ ಮನುಷ್ಯ ಚೆರಡು ದಾರ್ಲ ಮನುಷ್ಯ ಬಂತಾರ ಪೂರ ಒಟ್ಟು ದೌಕದಲ್ಲ ಹೇ ಅವಕಾಶ ಭಾರಿ ಲಾಯಕದಲ್ಲ तुम्ही ಬಾರಿ ಲಾಯಕದಲ್ಲ ಮೇ ಖುಷಿ ಆತ ಪೊಳಚಕ भजन उठे एकदम बदन पळच बार लाग अरेंजमेंट केलं असं आता समजावून पुरा व्हॉलंटियर्स तुम्ही ओट्टू केलेलं असं या कार्यक्रमाने चंद्री देव चरणसो म्हणा देवाला हे कार्यक्रम लाय झाला आणि सांगे फर्स्ट क्लास झाला सांगचे कसं ना विजृंभणे झाला आज काही झालं ना म्हणून दिसता आमचे गेल्या GSB समाजान तो
हें फस्ट टायम म्हूण दिसता म्हाका दिसता खंय इतलो लोक आनी इतले आयटम वेरायटीज गोडाचे खंय मेळ्ळी जनाक ना ना ह्यान म्हणताय न्ही ह्या 100 आयटम आसा उणें म्हळ्यार ಬೆಂಗಳೂರು गावात आमचे इतले जन ಒಟ್ಟು ಕೊರತೆ ಕೇಕ್ लायक वाटसोदिಲ್ಲ जनांनी हंगे येऊन देवाला प्रति पुनर्प्रतिष्ठेला देवाक भेटून घेऊन प्रत्येक तांगेला पोटवरती समाधान करून भजन ऐकून असं एक अवकाश दिलेले का परत आमगेला बेंगळूर काशीमठ संस्था धन्यवाद कशी तुम्ही ह्या सगळ्याकडे प्रसार करता सर त्याचो विश्वास घेतली तांकां सहित आमगेला भारी धन्यवाद सगळ्या टिमाक धन्यवाद देश विदेशात देखून पुरा तुम्ही ऐकता आसाची पळयता आसाची तशीच आमगेल ह्या पुराची विषय जाताच का जाल्यार मस्त जन काशी मठांत वॉलंटियर्स जावन काम करता आसाची कशें आसा नम्रताका आमी पुरा मोगारी नम्रताका म्हूण आपयताची सूपर यूथ ऑफ जीएस बीन सांगू भारी खुश जाता आमगेले कोटेश्वरची मंडळ येवन भारी एन्जॉय केलीची भारी अप्रिशिएट केले फुड्ड लायकस म्हळ्यार आमी कुळारची चेल्यो हांगा आमकां बेंगलोरा बामणात येवन हगडसितान भारी खुश जाली आतां तूं कुळारची की बामणातांची निमगेले आतां कसो बामणातांची म्हळ्यार हांव बामणातांची कले म्हळ्यार आमगे कुळाची सोंड दिलो बेंगलोर काशी बेंगलोर आयले सूपर फूड सगळ्यांक खुशी पावली थँक्यू व्हेरी मच सूपर आनी तशीच हांगा वॉलंटियर्सां पळयल्यार पुरा जे येल्लो कलर ड्रेस घालून घेवन हळदी कप पडण्यासून येवकार वॉलंटियर्स युनिफॉर्मा करी एक बॅज आसा बॅजा ಒಟ್ಟು तशीच कॅप वय घालून घेवकार ते कंपल्सरी हांगा पुरा सर्व करतल्यांक तशीच मस्त जन सुमार वेळ देखून रपलेची रबून आशिल्ल्यांक पांय दुखता बैसून आशिल्ल्यांक पांय दुखता जाल्यार दोन्ही बॅलन्स करून हांगा सेव करता आसाची सो तांकां पुरा देव बरें करो म्हणून हांव निमगून घेता ईश्वर तुमगेलें नांव कोटेश्वर टीम मस्त जन आसाची हांगा मग तुम्ही काही आम्ही कोटेश्वर भजन पाळीची आम्ही मोठे टीम तुमगेलें नांव रंगनाथ भट्टमण हांव कोटेश्वराचो हांगा सेटल जाला आतां सद्याक सो तशें जाल्यार एक नमून गांवां दाखोवन पुरा तुमगेल जन हांगा आयली वय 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 नायस सो आमगेल खाण जेवण कशें सांगता आसाची कशें तुमकां फील जाता पळय पुरो हे प्रोग्राम पळोवन भारी खुशी जालें आमी भरती कडेन भजन पाळी गेली वचनाशिल्ले देवाले काही प्रसन्न प्लेस ना आमी जाल्यार हे रिती पळयले फस्ट आमकां एक मादरी जावन दिसले इतले आयटम करचे म्हळ्यार खुशाल न्ही एक आमी समाजात कितकें कण कण क्वॉलिटी आसा म्हण घेवन तुम्ही जेन्ना दाखयल्यात पळय त्या विशीं आमी भारी खुशी जाले जाल्यार पळोवन फूल जाला जावं म्हणना जाल्यार हे रिती क्वॉलिटी पळोवन शॅम्पल हाका पुरो जेन्ना पळोवन गेल भारी खुशी जाला कसं ना काशी मठा येतात बेंगलोर आसूं वय वय केन्ना येता आसता ती आमी केन्नाय वॉलंटियर जावन वर्क करचे आसता बट आज आमगेले भजन पाळी आशिल्ले निमित्त आमी एक दीस रोज वय वय आज एक दीस खुशी जाले तशी अधिक मास नमस्कार गणेश कामत तुमकां आमगेल खाण तुम्ही उरलेलं आमकां आयकना आमगेल खाण जेवण कशी करता कशी जनाला उत्साह पळयतना आमकां भारी एक हें जाता ऑर्गनायझराक आमी केन्नाची एक हॅट्स ऑफ म्हणून कांय म्हळ्यार हे नमने ऑर्गनायज आमगेले GSB एक वी आर प्राऊड ऑफ हें कितें म्हळ्यार तुमी तें इनिशिएशन घेवन हें एक आमगेलें खाण जेवण आनी हें दाखयलें नासतना भाळ एक व्हड सब्जेक्ट आनी अशी प्रति वर्स तुमी चलो म्हणून म्हगेलें आशा तशी तुमगेले बेंबल प्रीती पुरो आमगेले भायर आसा म्हणून देश विदेशात देखून पळयता आसाची तोंडा उदा येता अशें पुरो जाल्यार आडना आनी कोणेय पुणी तुमगेर पालाची खावन आसता तशी अधिक मास जाल्यार दाखोवन सकाळ 8 दाखोवन सांजवाळ 8 गंटे थंय काशी मठ बेंगलोरान तूं भजन जाता आसता निरंतर भजन तुमी हांगा पळोवं येता आयकूं येता भजन जाता आसता बेंगलोर काशी मठ चातुर्मास चलता आसा तशी वॉलंटियर्स हांव एकली वॉलंटियर आजी ऑलमोस्ट मॅचिंग तेजोटो बट आज काम करतना हे काम करता आसा तितलेची तुमगेलें नांव मंगळा शणै श्रद्धा स्वाती सो इतली जन येता पुरा वाडू रबलेची हे आतां तिळे उदक आनी मुगा दाळी उदक आसूचे सो तुमी पिलीचे वय कशें आसा लायक आसा लायक ना म्हणून सांगूंक जायना ना एक्चुअली रुची कशी जाता कशी फील जाता वॉलंटियर एक नमुने परबेचे संभ्रम म्हणटा पळय तशी फील जाता आसा पुरा जाणां मेळटाच हाची आमगेले मम्मा मन करचे बापा मन करचे एक लायक खाण जेवण पुरा मेळटाच आमकां बारी खूश जाता मस्त खुशी जाता आसा आमकां 93 दोन येता आसा आमी आमकां मस्त एक्सायटमेंट जाता आसा कसा उलोवका म्हणून कळना तितले खूश जाता कशीची ओके
नाव सांगा. योगिनी कामत. नाव करतात प्रेमला आणि पुरा वॉलंटियर्स आम्ही रेग्युलरली काशी मठान पळोवचे. आतां कॉन्टेस्टान तो आमी 3 जण पार्टिसिपेट करताची. एक सना कॉन्टेस्ट 20 सेकंड्स. कोण विन जाता की तांकां एक प्राइज दिताचे आमी जायतवा. सो मस्त सिंपल मिगेल क्वेश्चन कसं म्हणल्यार पियाव लसूण घाल नशी करची रांदप. तुमगेल टायम आतां स्टार्ट. एक एकल्यानं सांगता पियाव लसूण घाल नशी करचे रांदप म्हळ्यार रांदा एकೀಗ कसं सन्ना पोळो पत्राडो गवशी तांच्या बिया गवशी बटाटा वागो आणखी टाइम आसा. आईची खाणा मेनू चुडगास कोण घेतला. आयची जेवणा मेनू चुडगास. ओके टाइम अप जाला. कितले 4 इनवा. ओके पियाव लसूण नतील खाण ಪತ್ರಡೋ ಸಣ್ಣಣ ಸಣ್ಣ ಕೊಟ್ಟೋ ಬೆಂದಿ ವಾಗು ಹುಮ್ಮಣ ಚಣೆಗಸಿ ಕಡೆರಿ ಕುವಾಳೆ ಸಸಮ ಕುವಾಳೆ ಪೂಳಿ ಅವನ ಸಂಬೆ ಸಸಮ ಕಡೆರಿ धा जले श्रद्धा. ओके ನಶಿ ಐಟಮ್ तुमगे फुल स्वाती आर्शनोय. आता तुमगेले पियाव आनी लसूण घाल नशी करचे रांदप सांगता. सांगता जाल्यार आमचे गेलेले रांदप म्हळ्यार मस्त लायक आसता. लिस्ट करायची. हां आमचे गेलेले रांदप म्हळ्यार मस्त लायक आसता. केन्ना लसूण पियाव मस्त अप्रूप यूज. पत्राडो हे शवाई कडे चुरमुरी आणि हे ज्यूस 2 नमुनेचे कडेरी चूडा शवाई आणि प्लेट दंट. थँक यू श्रद्धा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. एक गिफ्ट मेळटा राईट. पियाव लसूण घर नाशी करची रांदप कसं नसं तुमक गोतसलरी लिस्ट कोण कमेंटा घालायची यूथ ऑफ GSP यूट्यूब पेज आमचे. चप्पल बेंगलोर खाशी मठ चातुर्मास चलता आसा तशी आमी रजिस्ट्रेशन डेस्काले आसली आसाची. आमी कोणेय कितलेच पुरा खुशखुशार आसल्यार आनी पाप सुस्त जावन गेलेची तितली जाणां पळयता आसत सकाळीं दोन. कितले रजिस्ट्रेशन जाला दोळ. म्हाका दिसता आमगेल्या कावंटरार आमी 8 कावंटरां लागीं आसाची भायर वयदिता आसाची. सो आमगेल्या कावंटरार ओटो कोरून एक 2,500 वयर आमकां रेस्पॉन्स आशिल्ली खुशी जाता आसा. तशीच निकिता आज सांगल्या आमकां बेजार जाल्यार म्हळ्यार पुरे खुशेर आसा म्हणून. हाज्या तितले खुशीच कसं ना आमगेल अळीलू सेवे आसना हाज्या तितले खूश कसं ना. 3,000 जन आमगेल कसं की एक एफर्ट ग्रूप एफर्ट हाका 3,000 जनाल रेस्पॉन्स येयला म्हण जाल्यार ते व्हडच आमकां. तशी बँगलोर काशी मठान तूं बँगलोरान तूं इतले आमचे गेल आसच वे म्हळ्यार खुशी विंगड काही ना. खंडित मस्त जन आमचे गेलेले पळयता आसाची. काही जाल्यार तुमी आमचे गेले उलोव येता जागृती आनकलेल विशय उलयता तितलेची. तशीची हें कूपन आसा हें रेजिस्टर कोण घेवन घेवन हांत पुरा डिटेल्स घालका आनी हें आयस्क्रीम खावन जातरी जेवण आनी पुरा जातरी लास्ट लकी डिपा घालका. कोणाक कोण विन जाता की तांकां प्राइज आसता ते पुरा आमी फोन करून सांगताची ते तुमकां अपडेट्स मेळटा आसता. तशीची ही ऐश्वर्या ही गेल कुळाचें नांव शांता म्हूण गे न्हू उलटा जालें. ओके एनिवेज सो नरसिंह आचार्य भटमामाले तुम पुरा भटमाम तुम पुरा जाण गोत आसतले तांगेल दुव. तशीच हांव कीर्ती एस नायक आज रेजिस्ट्रेशन डेस्कारी आसा. सो बेसिकली मस्त जन आमी टॅलेंटेड पीपल मेळटा आसताची तसलें तो ऐश्वर्या समेत वय अँड ती डान्सर वय सो हांगेतली ऑन्ट्रप्रिनर आसा ती लिप बाम पुरा करता मस्त पुरा स्किन केअर प्रॉडक्ट्स करता हांव यूज करता अँड नायस वन्स. थँक्यू. तशी एक मल्टी टास्क चंद स्माईल आशिल्ली सो आमगेलो आसा अँड ऑल्सो अ ब्युटिफूल डान्सर. सो कशें दिसता इतली जनांक भायर देखून पळयत आसता. हांव कोड्याल चलल देखून हांव सांगता म्हळ्यार सांगतना जाल्यार अशी बँगलोर आमकां कोड्याल फिलींग येता आशिल्ली देखून बँगलोर
बँगलोरा येवन अयो मल्टी म्हळ्यार सिटीन तूं आसून इतले जनाल रेस्पॉन्स जातना म्हाका आत्तां दिसता सर आमी कोडयालचे खंयचे एक सान तेरा की शारदय महोत्सवाक की आमी बसून पळयता सच म्हणून तितली खूश जाता सामका जनाल म्हळ्यार फ्लो पळयल्यार तूं पळय येता न्ही की ताका नॉन स्टॉप फ्रॉम 4 o'clock आतां ताई नॉन स्टॉप जनाल नवे नवे तोंड आमकां मस्त दिसता सर पावूण 4 म्हणून कचलरीची एक व्हडली क्यू आशिल्ली हांव बँगलोरा आसून फर्स्ट टायम इतले रश पळयता इतले जन आसा म्हणटना खूश जाता सो सगळे एम कावून सो मस्त कोण वॉलंटियर करता आसत तुमी हांगा सो लायक खूश जाता सो वॉलंटियरींग करता आसली चड करना आसली ह्या इयर म्हाका थोडे फ्री आस म्हूण हांव येवन मस्त काम करता आसा हॅपी इतले जन रेस्पॉन्स पळयतना हॅपी तशीच ही काम आशिल्ली तेन्ना वॉलंटियर जावन घेवन येवन काम घेवचें तें एक रेस्पॉन्सिबिलिटी घेवचें मुख्य काम तें तुमी करता आसची थँक्यू धन्यवाद रजिस्ट्रेशन डेस्क आसाची पुरा जनाई हांगा आमगेल खाण जेवण बेंगलोर काशीमठ चलता अशें हे एंट्रन्सर आशिल्लें रजिस्ट्रेशन डेस्कार येवन तांगेलें नांव बरोवका तांगेल कंप्लीट डिटेल्स तांगेल कॉन्टॅक्ट नंबर पूरा घाण घेवनूच भितर वचका कडेन लास्ट पूरा खाण आनी पुरा खावन जातरी आयस्क्रीम दवरला आमी हांग्यो आयस्क्रीम आसा ते आयस्क्रीमा दाखोवन भायर येतना ते एक डब्बो दवरला थंय हे घालका जाता कूपन आनी कोणाल नांव लकी डिपान तेत की तांकां मस्त प्रायजीस आनी पुरा आसता ते डेट्स आनी पुराची तुमकां फोन कोन्न घेवन केदां येवन कलेक्ट करका म्हूण घेवन आमी कळयताची वीर वेंकटेशुतो हांगा येवन आमकां राखतलो
बेंगलोर काशीमठ चातुर्मास प्रयुक्त आमगेल खाण जेवण चलता असं पुरा रुचीची खाण खाऊन जात तरी आईस्क्रीम खावचे का म्हणून हांगेताची हांग तुम्ही पळयताची हांग्यो मेड क्रीमी मेड हॅपी ॲक्च्युली हांव आत्ता तितलेची चिक्कू अँड बदाम आईस्क्रीम केल्ले अमेझिंग मस्त रुची आशिल्ले सांगता म्हूण सांगतना बदलची द टेस्टियस्ट आईस्क्रीम ॲक्च्युली लास्ट स्वल्प दिसांत हांव केलेले अँड थँक्यू सो मच राकेश कामत आमगेलो टासाची हांग्यो टिमा दाखोवन अँड येस राकेश कशें चलता एक्सपेक्टेशन पळोवन मस्त खुशी जाता सर दनपार ऑलमोस्ट 1,500 जन आयलेची आतां ऑलरेडी 3,000 जन ऑलमोस्ट जाला 3,000 थंय सो आनी टायम 7 घंटे इतलेची सो 9 घंटे म्हळ्यार एडिशनल एक 2,000 जन येवं पुरो म्हणून लेखतात बॅकअप प्लॅन रेडी रेडी येस सो ऑलरेडी कितली पुरा आईस्क्रीम हाडलेले पुरा खाली जाता अशी एक खुशी विशय अँड पुराचे तोंडा ते खुशी पळयता बदल वय नाही पुरो जन मोग्यान लास्टाक हांग्यो म्हणटा आशिल्लेची वॉलंटियर्स पुडा म्हळ्यार आईस्क्रीम खावन हांगा दाखोवन भायर वचे सो पुरो जन हांव लास्ट पुरो जन उलयतना फीडबॅक लायक दिता जन खुशी जालें मस्त आय थिंक आज काशीमठ हायेस्ट आमी आयकूच वर्डच हांग्यो दिसता हांग्यो रे हांग्यो म्हणून लास्टाक हांग्यो म्हणून सांगून घेवन आमी पेटयताची ओके तुमकां थंय वचून खावची चान्स मेळ्ळी काही भितर वचून ना वचूं मात्र इतले जन एकटो आसतना हांव तांगेलो खुशी आशिल्लो हांगा जनरल रेस्पॉन्स पळोवच्याक सानी सेल्पडान पुरो जात्रा वचूं म्हूण लेखला भितर सो हांगाच पॉट भरला पुरो रेस्पॉन्स पळोवन घेवन अँड विशींग यू ऑल द बेस्ट थँक यू अँड लायक आईस्क्रीम यू कॅन डेफिनेटली ट्राय हांग्यो आईस्क्रीम तांगेले चिकू बदाम अँड पुरा वेरायटीज ॲक्च्युली हांग्यो आईस्क्रीम मस्त फेमस हासर पुरा फ्लेवर्स आसा सो इफ यू कॅन तें नांव सांग येस ॲक्च्युली आमगे लागीं नोवेल्टीज आईस्क्रीम्स आसाची तशीच रिसंटली आमी प्रिमियम आईस्क्रीम स्टार्ट केला हे आमी वर्डीक म्हणजे पुरो आमी पार्टी ऑर्डर्स घेवन थंय वर्डीक म्हणजे पुढे पुरा कप आईस्क्रीम पळय दिता आशिल्ले जे आतां हे लायव्ह संडेज कोण दिता आसा जे आमी स्टार्टिंग एक 2-3 कडेन करता रे कस्टमर जनाला रेस्पॉन्स लायक आसा जन आमकां फोन करून सांगता आसा जे आमगे डेट आसा हें म्हणटा फंक्शन आसा वर्डीक आसा मुंज आसा तुमी आईस्क्रीम जावका खंयचे फ्लेवर आसा म्हणून रेस्पॉन्स लायक आसा मस्त सो मस्त पुरा डिमांड आयला तेन्ना एकूच दीस 5 फंक्शन आशिल्लें तेन्ना तुमीच एक कप आईस्क्रीम खावपा जाता टू कीप युअर सेल्फ कूल येस खंडित रायट धन्यवाद उलोवन खुशी जालें नमस्कार आमगेले आमचे गेल्ले खाण जेवण चलता सो आईस्क्रीम कशें पडटा आईस्क्रीम म्हळ्यार आमकां मस्त फूड दखून न्याचुरल आईस्क्रीम म्हळ्यार मन भारी प्रफुल्ल जावन वता कित्याक म्हळ्यार मस्त फंक्शनाक आमी वचून आईस्क्रीम बरें खेळ्ळा तशें आज तांणी सांगला म्हणके हांग्यो म्हणून सांगला नांव आनीक चड अभिवृद्धी जावं मस्त आयकलें म्हणके चल्ला हांग्यो म्हणून म्हाका आपयता अभिवृद्धी जावं तशीच देव तांकां चांगली तरेन आयुर आरोग्य प्राप्त करून त्या संस्थेक लायक नांव येवन आनीक मुखार सेवा करता आसतना भाग्य देव तांकां प्राप्त कर म्हणून देवाला हांव प्रार्थना करता धन्यवाद आईस्क्रीम कशी सूपर आसले नांव पांडुरंग नायक आमी बेंगलोरचे नाटक गुड्डेंगडी फ्रॉम गुज्जाडी नायक काली भजन लायक बरें लायक आसले काली आमगेले भजन आसले मंडळीचे लायक तुमगेले प्रोग्राम परत पळयत आसा बरें आसा थँक्यू धन्यवाद आईस्क्रीम बारी लायक आसा अमेझींग हँग्यो जाल्ले कॉन्ट्रिब्युशन बारी लायक आशिल्लें सुपर ओके सगळे प्रोग्राम बारी लायक जाला आनी आयची दिसा प्रोग्रामान तुका कसं दिसता म्हळ्यार आमची गेले आनी खाण इट इज अ सिनोनीम म्हूण दिसता सो आमची गेले इज इक्वल खाण म्हळ्यार आमगेले हांगा चड जावन खंयचेय प्रोग्राम म्हळ्यार खाण नासतील प्रोग्राम जायना आमगेले देव समेत मस्त खाण इश्ट करता सो दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ इट आय फील अँड इट्स अन अमेझींग प्रोग्राम अँड टेस्ट मस्त लायक आशिल्लें पेडणोऱ्यांतू सूपर म्हाजी तर अमेझींग खुशी तोंड पळोवन म्हाका मस्त खुशी जाता असं येता रबाची काशी मठाक यू आर ऑल्सो डुईंग अ गुड जॉब थँक्यू बाय नव नव विषय के
पंढरी विठ्ठल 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 पंढरी विठ्ठल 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 पंढरी विठ्ठल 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 पंढरी विठ्ठल. रंग बंद वृंदावनदलिनिंद ಕೊರಳಿನ ಧ್ವನಿ ಬಲು ಚಂದ ರಂಗ ಬಂದ ವೃಂದಾವನದಲಿನಿಂದ ಕೊರಳಿನ ಧ್ವನಿ ಬಲು ಚಂದ ಕೂಡಿ
चंद्रभागे स्नान पंढरीचा वास चंद्रभागे स्नान पंढरीचा वास चंद्रभागे स्नान आणिक दर्शन आणिक दर्शन विठोबाचे पंढरीचा वास चंद्रभागे स्नान चंद्रभागे हेची घडो मज जन्मोजन्मांतरी हेची घडो मज जन्मोजन्मांतरी मागणे श्री हरी मागणे श्री हरी नाही तुझे पंढरीचा वास चंद्रभागे स्नान पंढरीचा वास मुखी नाम सदा संतांचे दर्शन संतांचे दर्शन मुखी नाम सदा संतांचे दर्शन संतांचे दर्शन जनी जनार्दन जनी जनार्दन ऐसा भाव ऐसा भाव ऐसा भाव पंढरीचा वास चंद्रभागे स्नान पंढरीचा नामा म्हणे तुझे नित्य महाद्वारी नामा म्हणे तुझे नित्य महाद्वारी कीर्तन गजरी कीर्तन गजरी सप्रेमाचे पंढरीचा वास चंद्रभागे स्नान पंढरीचा वास हनुमंतन कंडीरा गुणसागर महिमा जाण हनुमंत
ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಗುಣಸಾಗರ ಮಹಿಮಾ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಅಂಜನ ತನಯ ವೀರಾಂಜನೇಯ ಪಿಂಗಳ ಕಾಯ ಪವನ ಹನುಮ ಅಂಜನ ತನಯ ವೀರಾಂಜನೇಯ ಪಿಂಗಳ ಕಾಯ ಪವನ ಹನುಮ ಸಂಜೀವನ ಸಿರಿ ತಂದ ಪ್ರಣೀಶ ಅಂಗದ ಪ್ರಮುಖ ವಾನರ ಧೀರ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಗುಣಸಾಗರ ಮಹಿಮಾ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಭೀಮಸೇನ ಭಾರತಿ ರಮಣ ರಾಮನ ಪ್ರಾಣ ಭುಜ ಬಲವಂತ ಭೀಮಸೇನ ವಜ್ರ ಶರೀರ ಸಜ್ಜನ ಪ್ರೇಮ ಮಧ್ವಮತ ಗುರು ಮುದ್ದು ಹನುಮ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಗುಣಸಾಗರ ಮಹಿಮಾ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಸಿಂಧುವ ದಾಟಿ ಸೀತೆಯ ಕಂಡು ಚಂದ ಚೂಡಾಮಣಿ ವಂದಿಸಿ ನೀಡಿ ಸಿಂಧುವ ದಾಟಿ ಸೀತೆಯ ಕಂಡು ಚಂದ ಚೂಡಾಮಣಿ ವಂದಿಸಿ ನೀಡಿ ಸುಂದರ ಲಂಕೆಯ ಬೆಂಕಿಲಿ ಉರಿಸಿ ಲಂಕಾನಾಥನ ಬಿಂಕವ ಮುರಿದ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಗುಣಸಾಗರ ಮಹಿಮಾ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಪಾಂಡವನಂದನ ಕಲಿವರ ಭೀಮ ಚಂಡ ಪ್ರಚಂಡ ಸಿರಿವು ತುಂಡ ಪಾಂಡವನಂದನ ಕಲಿವರ ಭೀಮ ಚಂಡ ಪ್ರಚಂಡ ಸಿರಿವು ತುಂಡ ಚಂಡ ವೈರಿಗಳ ಖಂಡಿಸಿ ಕೋಪದಿ ಮಂಡೆಗೆ ಕರುಳನು ಮುಡಿಸಿದ ಸತಿಗೆ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಗುಣಸಾಗರ ಮಹಿಮಾ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಸಜ್ಜನ ಪ್ರೇಮ ದುರ್ಜನ ವೈರಿ ಅರ್ಜುನ ಸೋದರ ವಜ್ರ ಉಜ್ವಲ ಸಜ್ಜನ ಪ್ರೇಮ ದುರ್ಜನ ವೈರಿ ಅರ್ಜುನ ಸೋದರ ವಜ್ರ ಉಜ್ವಲ ಮಧ್ವರ ರೂಪ ಸಿದ್ಧರ ದೀಪ ರಾಮನ ದೂತ ವರ ಹನುಮಂತ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಗುಣಸಾಗರ ಮಹಿಮಾ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಗುಣಸಾಗರ ಮಹಿಮಾ ಜಾಣ ಹನುಮಂತನ ಕಂಡೀರ ಉಡುಪಿಯಲ್ಲಿ ನಿಂತಿರುವ ಪುರುಷೋತ್ತಮ ಪ್ರಭುವೇ ನಮನ ಕಡೆಗೋಲು ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದಿಹ ಕೃಷ್ಣನೇ ಮುರಳೀಧರನೇ ನಮಿಸುವೆನಾ ಉಡುಪಿಯಲ್ಲಿ ನಿಂತಿರುವ
ಕಂಡೇನ ಗೋವಿಂದನ ಗೋವಿಂದನ ಕಂಡೇನ ಗೋವಿಂದನ ಗೋವಿಂದನ ಕಂಡೇನ ಗೋವಿಂದನ ಪುಂಡರೀಕಾಕ್ಷ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಕೃಷ್ಣನ ಪುಂಡರೀಕಾಕ್ಷ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಕೃಷ್ಣನ ಕಂಡೇನ ಗೋವಿಂದನ ಗೋವಿಂದನ ಕಂಡೇನ ನಾರಾಯಣ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣನ ವಾಸುದೇವ ನಾರಾಯಣ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣನ ವಾಸುದೇವ ಶ್ರೀ ಋಷಿಕೇಶನ ಋಣು ಶುಣು ಋಣು ಶುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಸಾಂಡೀತು ಅವಗುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಭ್ರಮರಾ ಋಣು ಶುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಸಾಂಡೀತು ಅವಗುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಋಣು ಶುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಸಾಂಡೀತು ಅವಗುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಭ್ರಮರಾ ಋಣು ಶುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಸಾಂಡೀತು ಅವಗುಣು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಚರಣ ಕಮಲದಳು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಚರಣ ಕಮಲದಳು ರೇ ಭ್ರಮರಾ ಭೋಗಿತು
भोगितु निश्चलु रे भ्रमरा रुनु झुनु रे भ्रमरा रुनु झुनु रे भ्रमरा सांडितु अवगुनु रे भ्रमरा रुनु झुनु रे भ्रमरा सांडितु पाहुणा आला माझा घरा विठ्ठला पाहुणा आला माझा ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇವತ್ತು ಬೆಂಗಳೂರು ಕಾಶಿ ಮಠದಲ್ಲಿ ಚಕ್ರವರ್ತಿ ಸೂಲಿಬೇಲೆಯವರು ಇಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಅವರು ಬರುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಪಾರಂಪರಿಕ ಆಹಾರೋತ್ಸವ ಕೂಡ ನಡೀತಾ ಇತ್ತು. ಆ ಆಹಾರದ ಉತ್ಸವದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಭಾಗಿಯಾಗಿ ಅದರ ಪ್ರಾಮುಖ್ಯತೆ ವೈಶಿಷ್ಟ್ಯಗಳನ್ನು ತಿಳಿದುಕೊಂಡು ಇವತ್ತು ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಕಾಶಿ ಮಠಾಧೀಶರಾಗಿರುವಂತಹ ಸಂಯಮೇಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರ ಭೇಟಿ ಮಾಡಿದರು. ಅನೇಕ ವಿಚಾರ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರು ಬಹುಶಃ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ಕೂಡ ನೀಡಿದರು. ಅದೆಲ್ಲ ವಿಚಾರವನ್ನು ಅವರ ಬಾಯಲ್ಲೇ ಕೇಳೋಣ. ಈ ಒಂದು ಆಹಾರೋತ್ಸವದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾದ್ರಿ ನೀವು, ಹಾಗೆ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರ ಭೇಟಿ ಕೂಡ ಆಯಿತು. ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಈ ಬಗ್ಗೆ? ತುಂಬ ಸರಳವಾಗಿ ಹೇಳಬೇಕು ಅಂದರೆ ಹೊಟ್ಟೆ ತುಂಬಿತು. ತಲೆಗೆ ಸ್ವಾಮೀಜಿಗಳು ತುಂಬ ವಿಚಾರವನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು. ಸ್ವಾಮಿಗಳ ಕೃಪಾಶೀರ್ವಾದದ ಹೃದಯವನ್ನು ತುಂಬಿತು ಅಂತ ನಾನು ಒಂಥರ ತುಂಬಿಕೊಂಡವನಾಗಿ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅಂತ. ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಆಹಾರೋತ್ಸವದ ಆ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ನಂಗೆ ಭಾಳ ಇಷ್ಟ ಆಯಿತು. ಸ್ವಾಮೀಜಿಗಳ ಆ ಐಡಿಯಾ ಬಹಳ ಬೇಕಾಗಿರುವಂಥ ಸಂಗತಿ. ಅವರು ನಾನು ಕೂತಾಗ ಅದನ್ನು ಮಾತನಾಡ್ತಾ ಹೇಳ್ತಿದ್ರು, ನಮ್ಮ ಆಹಾರದೊಂದಿಗೆ ನಮ್ಮ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ರೂಪುಗೊಳ್ಳುತ್ತೆ ಅಂತ. ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಹೌದು. ನಾವು ಯಾವ ಥರದ ಆಹಾರ ತಿಂತೀವೋ ಆ ಥರದ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ರೂಪುಗೊಳ್ಳುತ್ತೆ. ನಾವು ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಯಾವ ಆಹಾರವನ್ನು ಕೊಡ್ತೀವೋ ಹಾಗೆ ಆಲೋಚನೆ ಬರುತ್ತೆ ಅಂತಾದರೆ, ದೇಹಕ್ಕೆ ಕೊಡುವಂಥ ಈ ಆಹಾರವೂ ಕೂಡ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬೇಕಾಗಿರುವಂಥ ಆಲೋಚನೆಗಳನ್ನು ರೂಪಿಸ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ. ಕೃಷ್ಣ ಏನು ರಜಸ್ಸು, ತಮಸ್ಸು ಮತ್ತು ಸಾತ್ವಿಕ ಗುಣಗಳ ಕುರಿತಂತೆ ಮಾತನಾಡ್ತಾನೋ ಅದು ಆಹಾರದೊಂದಿಗೆ ತುಂಬ ಸೂಕ್ತವಾಗಿ ಸಮ್ಮಿಳಿತಗೊಳಿಸುವಂಥ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಕೃಷ್ಣ ಭಗವದ್ಗೀತೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾನೆ. ಆ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ನೋಡೋದಾದರೆ ಸ್ವಾಮೀಜಿಗಳ ಪರಿಕಲ್ಪನೆ ಭಾಳ ಸುಂದರವಾದ್ದು. ಹೀಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ನಮ್ಗೆ ಏನಾಗಿದೆ, ಇವತ್ತು ನಾವು ಆಹಾರವನ್ನು ಅಲ್ಲಿ ನೋಡುವಾಗ ಭಾರತೀಯ ಶೈಲಿಯ, ನಮ್ಮ ಶೈಲಿಯ ಆಹಾರವನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುವ ಈ ಪ್ರಯತ್ನ ಭಾಳ ಸುಂದರವಾಗಿತ್ತು. ಅದು ಮೊದಲನೇದು. ಇನ್ನು ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಮೊದಲನೇ ಬಾರಿಗೆ ಅವರನ್ನು ನಾನು ನೋಡ್ತಿರೋದು. ಅವರ ಮಾತು ಸುದೀರ್ಘವಾಗಿ ಅವ್ರ ಜೊತೆ ಅನೇಕ ವಿಚಾರಗಳ ಚರ್ಚೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಸಿಕ್ತು. ನಂಗೆ ಭಾಳ ಸಂತೋಷ ಅಂತಂದರೆ ಅವರು ಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ಕುರಿತಂತೆಯೂ ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕಾಯಿತು. ಅದಾದ ನಂತರ ಪ್ರಸ್ತುತ ಭಾರತದ ಸಂಗತಿಗಳ ಕುರಿತಂತೆಯೂ ಅನೇಕ ವಿಚಾರಗಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕು ಚೆಲ್ಲಿದ್ರು. ಯಾವ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ಹೊರಗಿದ್ದು ನಾವು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಆಗೋದಿಲ್ವೋ ಅವರ ಅಂತಶ್ಚಕ್ಷುಷುವಿನಿಂದ ಅವೆಲ್ಲ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳುವಂಥ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಅವರೇನು ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅದು ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಮಾರ್ಗದರ್ಶನವಾದ್ದು. ಇದು ಬಹಳ ದೊಡ್ಡದ್ದು. ಇನ್ನು ಮೂರನೇದು, ಸಂತರೊಬ್ಬರು ಸುದೀರ್ಘವಾಗಿ ಹೀಗೆ ಚರ್ಚಿಸಿ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡೋದಿದೆಯಲ್ಲ, ಅದು ಸಹಜವಾಗಿಯೇ ಹೃದಯವನ್ನು ತುಂಬುವಂಥದ್ದು. ಪ್ರಾಬಬ್ಲಿ ಮುಂದಿನ ಅನೇಕ ತಿಂಗಳುಗಳ ಕಾಲ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರ ಜೊತೆಗೆ ಇವತ್ತು ಮಾತನಾಡಿದ್ದು ಎನರ್ಜಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತೆ ಅನ್ನುವಂಥ ವಿಶ್ವಾಸ ನನಗಿದೆ. ಧನ್ಯವಾದ. तुमगे नाव कसं? रामचंद्र. शिल्पा. ओके, सो शिल्पा आणि रामचंद्र सची कश जाता सामकेल खाण जेवण? हां, भारी लायता. तुमगेल गांव खंयचें? आमी कारकळ. कारकळा दोकून तुम्ही हांगा इलेच, तुम्ही हांगा काम करता शिवाय. ओके, काशी मठा येता आसता की तुम्ही? ओके, व्हॉलंटियरींग केला? वॉलंटियर करनी, जस्ट विजिट करना. नेक्स्ट आणि काशी मठा येता ह्या रुची खाण खावन? हां, येताच. ऑफकोर्स येताच. येता बची आनी एक सना कॉन्टेस्ट करूया तुमगे दोग जनांतू. ओके, विन जालेल्यांक एक गिफ्ट वय आसा. विन जालेल्यांक एक गिफ्ट वय आसा. ओके, मस्त सिंपल. 20 सेकंड्स आसता. 20 सेकंड्सांतू तुम्ही आमचे गेलेले नेम्स सांगा. तुमगे टायम आतां स्टार्ट जाता. नेम्स आड नाव सांगा आनी तुमगे टायम कोण फस्ट? ओके, तुमगे टायम आज स्टार्ट जाता. शणै, प्रभू, पै, किणी, कामत आणि स न्हू. कामत, नायक,
आता तुम्ही पळोवया सो कशी करताची म्हणून आता ओके आता नाव कसं म्हणणार शिल्पा रेकॉर्ड तुम्ही आता बीट करता की म्हणून पळोवच टायम ओके तुमगे टायम आता स्टार्ट जाता 1 सेकंड प्रभु शणै कामत मल्य नायक भट्ट राव आणि एक सांगल्यार तुमकां प्राइज मेळटा ओके तुमगे टाइम जाल्ले दोग जाणांक पळय प्राइज ना एनिवेज गुड एफर्ट थँक्यू हॅलो हाय नमस्कार तुम्ही मस्त वेळा काशी मठा पळयला वय वय आम्ही काशी मठ रेग्युलरली येत असतात तुमगे नाव सुप्रिया भट आदित्य भट्ट सो तुमगे मध्ये आतां कॉम्पिटिशन करूया वा ओके वेरी सिंपल सो कितले फर्स्ट ऑफ ऑल कशें चलता बारी लायक आसा मातसो वेळ लायनर अप का जालें बट आफ्टर ऑल इट वॉज ऑल वर्थ इट बट खुशी जालें पुरा आमची गेल ट्रेडिशनलाची खाण आसा लायक आसा वय बारी लायक जाला पुरा आयटम्स पुरा आमचे गेले पुराणा कोळका म्हणून पुराणा बेंगलोरात जन मस्त जन ಒಟ್ಟು जाल्याचे 2000-3000 जन पुरा ಒಟ್ಟು जाले पुरा आमचे गेले पुरा ते सोमेल अनुग्रह सोमेल दयेना एक मार्गदर्शनारी एक कार्यक्रम पुराणा वॉलंटियर्सांक ಒಟ್ಟು कोण चंद कोण केला म्हणून बारी खुशी येता मस्त खुशी जाता व्हेरी वेल मॅनेज्ड काही रश म्हूण कसं नाही ना सो पुरा लायक जालें ओके आता मस्त सिंपल आमची गेलेल्यांतू 20 सेकंड्स अंतू तुम्ही नंबर्स आमची गेल्यान सांगता हू विल गो फर्स्ट कोण फर्स्ट सांगताची लेडीज फर्स्ट ओके तुमगे टाइम आतां स्टार्ट जाता 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 हिंदी गेल्यांतू 20 25 18 19 ओके ओके सो 16 नाही 16 18 नाही सो एनिवेज सो 20 सेकंड्स तो ऑलमोस्ट 16 सांगला आता तुमगे स्टार्ट करूया ओके योर टाइम स्टार्ट्स आता सुरू जाता 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 20 सेकंड्स झाले 26 इंग्लिश में कोंकणी कोण घेवन सोडले सो नाईस कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमके गिफ्ट मेळटा असं सो माय एची गुड एफर्ट आता व्हिडिओ पळयता आशिल पुरा क्लॅप्स मारका थँक्यू येस सो दोग जाणांक पळय सेरवून घेनू तुमी दोग जाणां एफर्ट घाला सो आता दोग जाणांक सेरवून घेनू आमी प्राइज दिता आसाची कॉंग्रॅच्युलेशन्स
सारज ओके कसन वाजिता आश तुवा कसन वाजिता आश स्कूला कंची क्लास तुवा सेकंड स्टँडर्ड काशी मटा फूड आयला हवे तुवा ट्विन्स वे तुम्ही दोघजण वय ओके कसन खेळले तू आता स्टार्ट केलेलं ऍक्च्युली तुझे नाव कसं आहे श्लोक तुम्ही दोघजण फ्रेंड्स अशी असता की झगडी कोण घेता जगडा ओके काशी मटा तू फर्स्ट टाइम येता आशवे हांगा फर्स्ट टाइम येता आशवे वय वय वन नेक्स्ट टाइम येतल तेन्ना तू म्हाका मेळटा नावा वय ओके मिगेल नाव कसं करतस की तुका ना नाव आहे निकिता निकिता आमगेल क्लासमेट तुमगे क्लासमेट तशेलरी वेल आता तुम्ही खाऊन जेतर कशें आशिल्लें म्हूण म्हाका तुमी सांगपाचें ओके सी यू आमची गेल खाण जेवणान मस्त जन उमेदवार आसाची सुमार जन पुरा उलोवचें मेळटाची तांगेल अनुभव कशें म्हूण सांगता आसाची तुमगेलें नांव म्हजें नांव नंदा प्रभू म्हूण गे न्हू हांव बेंगलोरांत राबतां आमी येवन हांगा 5-6 वर्स जाले पण आयचे काशी मठाचे आसले प्रोग्राम आमकां पळोवन वी आर रियली थ्रिल्ड आनी आमगेले असल प्रोग्रामांत आमकां पार्टिसिपेशन करच्याक आनी एटेंड करच्याक आमकां पुण्य जावका वी आर व्हेरी फॉर्च्युनेट अँड हांव हे काशी मठाचे कमिटीक सगळे लोकांक आनी मस्त अभिनंदन करता आनी आमचे गेले असल खाण जेवण कार्यक्रमाक आमी यंगस्टर्स आनी मस्त लोक आयिल्ले आसाची हें आमगेलें ट्रेडिशन कितें आमगेले रिती रिवाज कसलो तांकां ओटू लोकांक हें तुमी लॉन्च इंट्रोडक्शन केलेलें लॉन्च केल्लें इट्स ए ग्रेट थिंग आय रियली ऑन आमचे गेले अशे प्रोग्राम जावका बरे जावका म्हण न्हू देवालय वेंकटरमणालय आनी काशी मठ स्वामी गेले मागता सगळो का देव बरें करूं धन्यवाद आमगेले सारजनी तुजें नांव कसं न्हय आतां म्हाका कोण येवन उलयतलें फर्स्ट म्हाकूच ना तूं येवन उलयतलें सारजनी श्लोक ओके तुमगेल अम्मा रायट सो कशें दिसता आमचे गेले खाण जेवण गम्मत जाता सर हे बेंगलोरान फर्स्ट टाइम जावचे सो आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा काशी मठा येवन भाग वहिसोच्याक सो धन्यवाद वॉलंटियर्साक तुम्ही खंयची गांव तुमगेल खंयची गांव गांव मंगळूर कद्री सो ह्या प्रोग्रामाक आमी एक्चुअली राबचे वायट फिल्डा थंयतल्यान आयल्याचे सो हे तुमगेल सगळे फॅमिली तुमगेल जतीन मल्या सो मस्त कोण बेंगलोर आसा मस्त वर्स दोकून बेंगलोर आस बट इतली जन आस आनी इतली जन ओट्टू जेवचे जाता रोड अंतू पळोवन जन निमगीत आशिल्ले हे रश कसं आस कसं जाल्ला कसं फंक्शन म्हण सो इट्स रियली नाईस एक्सपिरियन्स बट एसले चड जेवका आनी आमचे गेल ओट्टू जेवनू पुरा विशयाक ओट्टू येवका दॅट वील हेल्प अस सो आतां हांगा चेडवांक मस्त पुरा नवनवे खाण आसा सो खंयच्या हांत तांकां रियली नवे कसं येदोळ ते टेस्ट करनी आळवती मागीर ह्या खंयची स्पेशल काही सो ह्या पुरा फर्स्ट टाइम तांणी ट्राय करचे आनी तांकां खुशी जाल्ला काही फूड रायट सो नेक्स्ट आनी काशी मेळटा मेळचे केदान तुमकां आमी आमी येता राबताच्यांनी देन मेळ्ळ्या तरेन आमी मेळया सी यू थँक्यू नमस्कार हाय हांव निकिता किणी म्हगेलें रामकृष्ण पै दीपा पै मस्त जन दीपा पै म्हाका तसाची मे बी कॉन्टॅक्टान थंय मस्त जन दीपा म्हणून आसताच वय सो तुमगेल फोनान तूं दीपा म्हण कितली जन फ्रेंड्स आसाची कोणीनाच ओ जावेत मिगेल नावारीश मिगेल 1-2-3 जन आसाची ओके सो कशें जाता आसा लायक केला अरेंजमेंट आनी ಒಟ್ಟು ಸೂಪರ್ स्टार्टिंग फर्स्ट लायन दुखून म्हळ्यार रे हांगा क्राऊड जाता म्हणून भायर ಒಟ್ಟು करेक्टली लायन कोरनो कूपन सिस्टम आनी कोरनो कಡೆ रे सिस्टमॅटिकली 1 by 1 सोडनो हांगवर एक सिंगल लायन आनी कोरनो मस्त लायक करून अरेंज केला मस्त खुशी जाता आसा एक आमगेल्या समाजांत आसले एक इव्हेंट जाता आसा आनी आमकां मस्तीतलो आयटम वर एक म्हळ्यार नव्याची सो ते ಒಟ್ಟು खावन मस्त खुशी जाता आसा मस्त बरें जाता आसा गांवाची आडवती मिस जाल्ले हंगे गांवचे खावका म्हणून दिसता तुमगेल गांव मेगेले सिद्धापूर सिरसी लगी मेगेल कारवार सो ते डायलेक्ट विंगड आसता उरो असो नवा ओके सो आतां एक सना कॉम्पिटिशन करूया आमी मस्त सिंपल सांजवाळ स्नॅक्स आनी कसन खातात आमी कसले म्हळ्यार उपीट नाजाल्यार फोव नाजाल्यार शावगे पियावो बोजो
पेय बज कोण दी गो कॉफी होटला आयक जाता म्हणून वय ते पावसा येईल तेन्ना केन्ना करचा आसा नावा ओके आतां हांव तांच लायना निमगे तसं 20 सेकंड्सान तूं 20 सेकंड्सान तूं तोळची तसले ट्रेडिशनल आमची गेलेले खाण बज्जी बोंडा म्हूण कसन पुरो आमी सांगताची ते लिस्ट करका कोण फर्स्ट सांगताची दोग जाणांनी पार्टिसिपेट करका सो कोण फर्स्ट भजे भज्यान तूं मस्त नमून येता कॉलीफ्लावरा भजे कडे कांद्या भजे कडे रे मैदा पिठाचे म्हळ्यार रे आमगेले नॉर्मल मंगळूर भजी कडे बंच पुरी करीत कडे रे गरे म्हळ्यार पणसा गरे करे कडे रे शेंगा तळीत टाइम जाले 7 सांगला पळय आतां तुमी तांगेले रेकॉर्ड बीट करता की म्हूण गे न्हू तुमगेले टायम आतां स्टार्ट जाता तोळची तसले खाण ट्रेडिशनल आमचे गेलेले भज पुरो कसन आसा ते सांगता ओके तुमगेले टायम आतां स्टार्ट कॅप्सिकमा भजे कडेरी करे शेंगा बी चकली कोडबळे चुडा कडेरी कणगा भजे आनीक केळे भजे कॉलीफ्लावर भजे आनीक घोसाळे भजे कांदे भजे ओके सो ऑलमोस्ट 11 आयटम सांगलात आनी तूं कोडबळे न्ही चडती आमी तुकडी म्हूण सांगून घेवता बट एनी हाव कोडबळे वय जाता ओके चडतीची सो एनीवेज सो तुमी रांदप चड करची म्हूण कळ्ळी म्हाका कॉंग्रॅच्युलेशन्स वय वा ओ दॅट्स वंडरफूल कसा कूक करताच कसं नाही म्हळ्यार पलाव उरो ते कांदो कसं घालून करचे उरता ते लायक कोण करचे हांवें त्या क्वेश्चन मुखार आशिल्लें कांदो आनी लसूण सोण आनी कसन रांदप करता ते कळना म्हळ्यार हांव यूट्यूब पळोवन करचें ना कोणें सांगिल्लें पळोवन करचें सो आमगेले सायडाच म्हळ्यार ही एक्सपर्ट आमगेले कारणान ही एक्सपर्ट थँक्स टू यूट्यूब अँड यूट्यूबान यूथ ऑफ GSB फॉलो करता वय तसले तुमगे व्हिडिओ पळोव येतात थँक्यू अँड कॉंग्रॅच्युलेशन्स सो अभिनंदन थँक्यू धन्यवाद बँगलोर काशीमठान तो आमचे गेलेले खाण जेवण आमगेले खाण जेवण चलता आसा तशीची मस्त प्रख्यात जालेले नरसिंहाचार्य पंडित नरसिंहाचार्य म्हणून सांगताची कशें दिसता भट श्री गुरुभ्यो नमः श्रीमदानंद तीर्थ भगवत्पादाचार्य गुरुभ्यो नमो नमः आज शोभकृत संवत्सरांतू एक विशेष दिवस चातुर्मासा भितर एक संप्रदाय पद्धतीचे एक खाण जेवण इत्यादी करता हाका एक व्हडो यज्ञ म्हणून सांगून शास्त्र सांगता तशी म्हळ्यार मनुष्याने शरिरा भितर जाल्यार प्रति एक अंत भितर अग्नी आसा भगवद्गीते भितर गीताचार्य सांगता हांव तेगेले ते जटना भितर राबून पचन इत्यादि करचे खातीर अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनां देहमाश्रिता प्राणापान समायुक्त पचाम्यन्नम चतुर्विध अन्न हांव प्रत्येक मनशाने शरिरा भितर बसून हें पुरें हांव जीर्ण करता म्हूण सांगचें तें परमात्मा पडटना ती शक्ती आमगेल्या शरिरा भितर बसून हें जीर्ण करता म्हणून जाल्यार तें जीर्ण कशें खातीर करता आमगेलें देह सौश्ठव वाडचे खातीर जावन आमकां चांग आरोग्य मेळचे खातीर जावन तशींच आमगेले देहाचे एक प्रकृतीमय जावन आशिल्लें तेजस म्हणटात ते तेजस वृद्धी जावचे खातीर जावन चांग तागेले स्किन एक ताका भारी चंद रुपार येवका कसनय अनारोग्य आसतनाचे हार्मोन्स बॅलन्स इत्यादी जतन जायत नावे प्रति एक रक्ता विशयान जायत ताका ते काला मेळका जाल्यार मेळका म्हळ्या खातीर जावन ती अग्नीन क्रम प्रकार जावन तें बर्न करून उडोवचें तशी तो अग्नी आमगेल्या शरिरा भितर आसता हें पुरो पळयतना हाका दिश्टी कशें म्हळ्यार समराधनेचे तत्वाची हाका धर्मशास्त्र सांगता कशें म्हळ्यार वाजपेय यज्ञ म्हणून सांगलां हाका वाजपेय यज्ञ म्हळ्यार वाजी म्हळ्यार घोडो तशें करून प्रति एक यंत्राक नामे कशें एक आमगेले यंत्रां भितर आमी पळोवचें कशें म्हळ्यार तांचो हॉर्स पॉवर कशें म्हणून पळोवचें तशी मनुष्य जिवना भितर मनुष्य देहाक तागेले स्टॅमिनी कावंट करची स्टॅमिना कोण दिवची खाल्लेलो आहारान दिवची आहार तो बदलामण जावन रगत जावन मांस मज्जा इत्यादी जावन
ती शक्ती म्हळ्यार ती देहा भितर येवची, तें विल पवर जावन त्या मनशाक कन्वर्ट जावन येवचें. तशें आमी खाल्लेलो आहार आमगेले देहा भितर 48 दिवस 48 days आमगेला रपचें. वाजमिति अन्नम पातुमिच्छताम इति पेयः म्हूण संस्कृतान सांगचें. वाजम इति अन्नम खंयचेय आहार जो ताका वाजी म्हणून सांगताचे. तसं तें एक वाजपेय यज्ञ आजी आमगेले संप्रदायबद्ध जावन कोण कोणाक कसं एक प्रीत आसता, तांगेलें मन ना तांगेलें शरीर ताका इच्छूक जाता, ते काला येवचे वातावरणाक जावका जालें तसं आहार स्विकार करतना आमगेलें व्हड कर्तव्य येवय. तातूंय विशेष जावन आमगेल्या संप्रदायांत एक दृश्टांत सांगचे जाल्यार शेनवार आदले दिसू कुळिता रांदय करची क्रम आसा, घरा भितर जाता. कसल्याक म्हणून म्हळ्यार मस्त जाणां कोणाकय मना वचना की म्हणून दिसता. आमगेले मलगडले की तांणी निमगिलां ना, तांणी हांकां सांगिल्लें ना. असलें कम्युनिकेशन गॅप आमगेल्यान वाडता आसा. आमी फॅशनेबल जावन बर्गर नामे पिझ्झा म्हूण असले भितर आमी पिशी जावन विंगड आहारा कडेन वताच. आमगेलें म्हळ्यार कसं न्हय म्हळ्यार एक दाखोवत तसो न्हयची एक विशेष जावन आशिल्लो हो एक संप्रदाय पद्दती जेवण हाडला. मध्वाचार्य आमी पुराय मध्वाचार्य ह्या सान चेडूं मध्वाचार्य आशिल्लो. त्या वेळार तागेले मलगड भयणी चेडा पळयता आसा, तें चेडूं 1.5 वर्सां भितर वयल चेडूं रडता. ते सुकत घाललो आंगणा आशिल्लो कुळी तेदो काडटा आनी ते चेडा तोंडां घालता. तेन्ना चेडूं रडणी राबयता, आपास रडो सुरू करता, आपास येदो कुळीत घालता. अशी घालताची शेरगटल्यान कुळीत सण्ण चेडा खावयता. चेडाल पोट कसं जेवका कांय जायनी. तें चेडूं मध्वाचार्य ताजे फुडलो अवतार कोण म्हळ्यार भिमाल फुडलो अवतार मुख्य प्राणो. तशें करून हनुमंताक विशेष जावन कुळीत प्रिती. हनुमंताल उडका सावन आमी कुळीत त्या दिवसाक कोरका. तशीं जी तातूंत विशेष जावन कशी म्हळ्यार शनी दोश निवृत्ती इत्यादीक जावचे खातीर शुक्रारा लक्ष्मी प्राप्ती खातीर चेणू केल्यार शेनवाराक हो कुळीत करच्यो. कुळता सार करताची, कुळता उपकार करताची, कुळता कोद्देल करताची. हें पुराय संप्रदायबद्ध जावन आयिल्लें. तशें आमगे स्वाम्यान एक पण सांगचें आशिल्लें, देव म्हळ्यार कसलो म्हण. देव म्हळ्यार परमात्मा सर्व ओट्ट जावन आसले देवच. पत्रड अशी पत्रडा पान्न काडता गेले तातूंत कांय ना म्हूण ताजी ओट्ट आशिल्ली मसाल समीत पाल्लो इत्यादी करतले ताका सुट टेस्ट. तशें संप्रादन म्हळ्यार आमी पुरो जनान ओट्ट मेळना सुका, पुरो जनांनी वेवस्थीत जावना सुका. हांगा दुर्बळो सावकारो म्हळ्यार तसलें कसं न्हय एक तसलें एक भावना नातिलें. आमी पुराय समग्र एकची म्हळ्यार ते विचारान करतना हें एक संराधना, हें एक वाजपेय यज्ञ. वाजम इति अन्नम पातुमिच्छताम इति पेयः वाजपेयः म्हूण अशी वाजपेय यज्ञ. तशीं ताका फुडें पुराय सांगता आशिल्लेच. तशी विशेष जावन कसं म्हळ्यार जनाक कसन जावका ताका ताणें घेवन खावचें, ताणें करचें. हें पुराय पळयतना आज आमकां आमगेले जनाक एक विशेष जावन कोरका जालेलें फूड केलां. आमगेले होड्ड स्वाम्यान सुधींतीर स्वाम्याक आश्रम 1944 भितर मुलके देवस्थाना सुता जालेलें. त्या वेळाचेर सगळ्यांची असंख्य अंत देखून कोची एर्नाकुलम त्या भागात दाखून मंगळूर बंटवाळ पुत्तूर अशी मुडबिद्रे हे पुऱ्या भागात दाखून पुरे जनांनी येवन एकत्र जावन मेळटा सन. त्या काला 25,000 लोक चिरलो रे आमगेले मुलके देवस्थाना मगला येता उद्दाक. आत्ताच्या वरी यूज एंड थ्रो ग्लास ना, ते पुराय केळीपानां दोडणी कोरका. ताज नंतर पुराय केळीपानां चोळक्यां भितर दिवचें. आत्ताच्या वरी फ्रूट गिट्ट म्हूण ना, पुराय तातूंत कसन जाल्यार केळें इत्यादीक मेळचें, पानाक वांटुचें. असं एक सिस्टम त्या वेळाचेर आसतना केलो तांगेलें आयदन घेवन येताची. तांकां राखूड दिलें, ना तांकां तो पोव दिलो, गोड दिलें आनी तांकां जेवका जेला नारळ दिलो.
असल पुराय कोरनु तेत्ते जाग्यारी तन्ने रांदप कोरनु तेत्ते टूराच कोरून येताची 20-25 जण येताची नामे बैला गाडी राहिल्याची अशी पुराय आई लोकांनी त्या वेळार केल्लें म्हणून सांगून सुधींद्र स्वाम्यान केन्नाय तांगेले ते एक मातशें उडगास काडतना ते एक सांगचेशें उद्यावर शणीक सगळें स्टोर रूम दिलेलें त्या स्टोर रुमान तूं कशी म्हळ्यार सगळें एक तिकडच्यान केळ्यां घडाय लंबयलेलें आम इमॅजिन करता हाजी काला कामी पुराय जाणां खंय मेळटा हाजी जाय म्हळ्यार दूद जाय म्हळ्यार आमी नंदिनी की मिल्मा की वचून दूद घेवन येता त्या काला दूद दिवका जाल्यार घरा कडेन गाय असल्या मांद्रेवची एक कुडते दूद दिवका जाल्यार तागेल्या चड दूद ना घरा कडेन अन्यकडे दिवया म्हळ्यार तशें तूप जाल्यार तागेल्या लिमिटेड तूप आसूचें ते कालू त्या वेळाचेर असन एक समाधान की समृद्ध जावची कितें जावन कसन कोरका आमगेलो कोडयालच्यो कोडपी सिनेमा शेणै ताणें तें कॅटरिंगा म्हळ्यार पुराय राबून ते वेवस्था करून घेतली तशी हे हॉटेलवाल म्हळ्यार वरीची आज आमगेले खंयची बेंगलोरांत आत्ता म्हूण न्हय मैनाथ प्रभून एक नाम छाप धरलेलो तसले ते मैनाथ प्रभू चेडवां की नातरां पंदरां की जबाबदारी मेळ्ळ्या चंद्रुपान ताणें केल्या तसले ते वाजपेयी यज्ञ व्हड पुराय जनांक मानसीक संतोष तांगेले तोंडारी पळोवन सांगूं येता बाचा आचार म्हळ्यार निमगू काम म्हणना तशें करून तांणी एक संतोष भोगल्याची म्हणून म्हाका हे GSB युथॉक GSB समुदायान करतना सर्व वीक्षक वर्गांकय भारी छंद जाला तुमगेल्या गांवांत तसले कार्यक्रम करया आमी पुराय एकत्र जावन ओट्ट मेळच्याक एक कारणीभूत जालो तसलो एक सोहळो जालो अशींची आमगेलें पिया उलोसून नातिलें तशींच तांचो मादकत इत्यादीक कसलेंय नातिलें देवळां भितरूय आमी खावपा गेलेलें जेवण खाणाची कार्यक्रम केलेलो अत्यंत आयोजन केलेलो आयोजकांकय तशींच स्वाम्यालें आज्ञा म्हळ्यावरीची स्विकार केलेले हांगाचे वेवस्थापक समिती दयानंद पैजायत मोहिनी पैजायत तशींच नारायण शेणै हे पुराय वॉलंटियर्स कोर्स हे पुराय सक्सेस जावच्याक मूल कारण कशें म्हळ्यार वॉलंटियर्सांक आमी कृतज्ञता कितले दिल्यार पावना तांणी एक भारी संतोशार केला ताकाय कोणय खंयची कोण कसं म्हणून पळयना निजावन हांगा खुर्ची खातीर आयिल्ले रांदपी जाल्यार कोची दाखून येयल्याची एर्नाकुलमा दाखून येयल्याची नाना गांवां दाखून मंगळूर दाखून बंटवाळ दाखून हरिकंडेगे दाखून आनी पुराय येयल्याची तशी प्रत्येक गांवां दाखून येवन हांगा एक हो एक बेंगळूर नगरा भितर कार्यक्रम जाला खंडीत पुराय जाणांक एक संतोष केला पुराय जाणांक सुभाशय सांगता जाल्यार तसलें खंडीत आमगेलें कर्तव्य जाल्यार येद्राक व्हड दिसचें वॉलंटियर खाव एक सेवक समाज राबून हें काम केलें भारी एक धन्यता भाव शोभग्रस्त संवत्सर तांगेलें शोभन तांकां दिवो म्हूण सांगून देवाला मागून स्वाम्यालो देवालो अनुग्रह तांकां सर्वांकय मेळ्ळो आरोग्यवंत जावन आमगेलो समाज मुखार वता तशें असनीची फुड्ड आमगेलो वाडीक म्हणजे तुवें हाडची तसली परिस्थिती देवान पुन्हा दिवका म्हणून देवाला मागता कितले वेळा आमगेले कार्यक्रम जावचे कसं एक काम करचे ताचे एक इम्पॉर्टन्स जेव्हा महत्व आमकां गोतसना अशी गोतशील जनान आमकां अशी संगीत मस्त जनाक हाजे विशय समेत कळटा तशी भट म्हाका आमी हृदपूर्वक धन्यवाद सांगता सर धन्यवाद